Honorable members, the Honorable Deputy Speaker. Michael Lobo. Speaker sir, speaking on demand number 68, that is forest. Speaker sir, when we speak about forest, it is people from all over the world, that is foreign and Indian tourists also, come to Goa because we have the beautiful landscape of fields, and we talk about the hills and the forests. And this beautiful forest which are there in the state of Goa has been given to us by our forefathers, their forefathers. It has come from generations for so many hundreds and hundreds of years. Speaker sir, we need to protect all these forests which are there in the state of Goa. Speaker sir, Honorable Minister, who is a wildlife enthusiast, he moves around in all the forests in India. He goes international also. His posts on social media and especially on his page is all about forests, all about the tigers, all about wild animals. And Speaker sir, I would like to request him that you need to develop our sanctuary, that is our Bondla zoo म्हणटा तेका zoo उतरूच बंद करूंक जाय. हे zoo म्हणटा पळय ते बंद जाल्ले आहा. Internationally zoo म्हणना न्ही. So a small sanctuary in wildlife sanctuary in Bondla. आनी सायडीचो आनीक जागो एनक्लोज करपाचो आनी बरें फेन्सिंग घालपाचें CSR एक्टिविटीन म्हाका दिसता कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीन हे जे आहा सिंगापूर हो जो एनिमल पार्क आहा हो एनिमल पार्क डेवलप केल्लो आहा अंडर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमी आतां इतलीं वर्सां जालीं सेंट्रल फंडिंगाक रावता आमी. सेंट्रल फंड एवरी टायम CM सेज बजेट स्पिचीन आसता, मागीर मिनिस्टराचे हितून आसता, डिमांडाच्या टायमार आसता, बजेटरी एलोकेशनानूय केन्ना केन्ना पाटली घालता आनी म्हणटा सेंटराचे इतले पयशे जाल्यार आयज बसून येवंक ना. आनी हो आमचो जो बोंडला झू जो आहा, झू म्हणटा आमी ताका, हो एनिमल पार्क करचो, हो सँक्च्युरी करची आनी तितून एनक्लोजर्स जे आहा हे भरपूर व्हडले करचे. म्हणजे दीस शूड बी नियरली 10 स्क्वेअर किलोमिटर. जागो खूब आहा, फॉरेस्टाचो थिंगा जागो खूब आहा. आनी मिनिस्टर हू इज अ वायल्ड लायफ एन्थुजियास्ट, म्हाका दिसता 100% ही वील टेक अप दीस ऑन प्रायोरिटी अँड गिव अस इन द नेक्स्ट 3 years. म्हणजे हो टर्म सोंपच्या पयलीं आमकां हो एनिमल पार्क और एनिमल सँक्च्युरी, वायल्ड लायफ सँक्च्युरी बोंडला ही करून दिवपाचें काम मिनिस्टरान हातीन घेवचें अशें म्हाजें मागणें. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन प्रायवेट फॉरेस्ट, खुबशे आमचे लोकलांच्यो प्रॉपर्टी जे आदी प्रायवेट फॉरेस्टान नासल्यो तेन्ना कोण तरी हायकोर्टान गेलो, हायकोर्टान कितें हें घातलें, तेजेर इन्क्वायरी बसयली, थिंगासर रिटायर्ड जजीस बसयले, कोण बसयले आनी तेंच्यांनी खुबशे एकज एंड एकज ऑफ लँड जे प्लेन लँड आसले बसून, म्हणजे दोंगराचे सोकला जे कोणाची भाटां आसलीं, जे कोणाची थोड्यांची कांपावणांय आहा, ते कांपावणाचे भितर बसून प्रायवेट फॉरेस्ट पावल्ले आहा. म्हणजे हें काम खेचेर केल्लें आहा. हे सॅटलायट इमेज जी घेतली, हे सॅटलायट फोटोग्राफी घेतली, तेजेर अशें दाखयलें ग्रीन, म्हणजे श्राब्स जे वयर येयल्ले आसता. ह्या दिसांनी स्पीकर खुबशे श्राब्स येता, प्रॉपर्टीनी श्राब्स येता आनी ते श्राब्स ग्रीन दिसता. सॅटलायट इमेज घेत जाल्यार ते सगळे दोंगरूच कशे दिसतले. हे म्हाका दिसता मिनिस्टरान आनीक एक ऑथॉरिटी घालपाची, खऱ्यांनीच अशें जालां ओ ना तें पळोवपाचें, हें फायंडींग करपाची गरज आहा आनी हेचेर सारको रिपोर्ट कितें आहा तो तुमी हाडपाची गरज आहा आनी ह्या सभाघराक दिवपाची गरज आहा. म्हाका दिसता 2016 आमकां हे एश्युरन्स मेळ्ळें, एश्युरन्स ऑफ द हावस, वेन मिनिस्टर वॉज ऑन द अदर सायड एज अ मेंबर. तेणें हो प्रश्न केल्लो, आमीय प्रश्न केल्ले की
बाबा when the government will do a detailed study and give a detailed report on and Alina Saldana I think or Arlekar sir was the environment minister. तेणी रिप्लाय दिल्लो we will do it in 1 year's time म्हणजे आमकां एक वर्स दी आनी आमी हो टेबल कोत्ता म्हणून रिपोर्ट ह्या सभागृहांत आनी प्रत्येक मेंबरांचो आमी फीडबॅक घेतले प्रत्येक एरियान आमी आयडेंटिफाय करतले आनी हें जावंकूच ना आमकां एश्युरन्स दिले स्पीकर सर आनी हें कामूच जावंक ना ऑनरेबल मिनिस्टर हें खुबशे जाण जे खऱ्यांनी त्रासान पडलेले आहा हे प्रायवेट फॉरेस्टा खातीर खंय प्रायवेट फॉरेस्ट आहा थिंगा आसूंकूच जाय आय सपोर्ट दॅट बट जे कितें अशेंच लागलेलें आहा आनी लोकांची भाटां पिड्यार जाल्ली आहा तितून करेक्शन करपाचें मिनिस्टरान आयज म्हाका दिसता उतर दिवपाची गरज आहा स्पीकर सर हांव उलयतां की फाटल्या दिसांनी पयले आमी ह्या वर्साच जावंक ना देव जे फॉरेस्ट फायर्स जे जाल्ले कितलेशेच फायर फॉरेस्टांनी जाले एकच आनी एकच ऑफ जे ट्रीज मेले आनी भरपूर वस्तू हे जाल्यो फ्लोरा फॉना डिस्ट्रॉय जाले आनी म्हाका दिसता आमचे जो स्टाफ आहा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो जे गार्ड्स आहा हांकां फॉरेस्ट फायर ड्रील हे एक्सपेरिमेंट करपा खातीर तेणी कर्नाटका थोड्यांक तरी धाडपाची गरज आहा टू स्टडी दॅट कर्नाटकान भरपूर बरें प्रमाणान ते फायर व्हडलो फायर जाल्या उपरांत हाव टू डावज इट म्हणजे ते कशें क्लियर जावपाचें विदावट इवन वॉटर तेंचे कडेन बरें हें आहा म्हणजे दे हॅव दॅट एडवान्स टॅक्नॉलॉजी म्हणजे नॅचरल वे दे डू इट बट ती स्टडी करपा खातीर मिनिस्टरान आमच्या हिंगासून म्हणजे गोंयांसून ही टीम धाडची आनी ही टीम म्हाका दिसता थिंगासोर दुसरे स्टेटीन स्टडी करून येवपाची गरज आहा स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन ऑल द applications which our local people make to forest department or deputy collector or forest department to cut trees म्हणजे जे कितें डेंजरस ट्रीज आहा कोणाचे घराचेर आहा म्हणजे आय एम द एप्लिकंट एंड समबडी एल्स द ट्री बिलोंग्स टू समबडी एल्स एंड दे आर नॉट रेडी टू कट even after forest officer coming over there and he sees that it is quite a dangerous tree but he hesitates to give the report that it is likely to fall or the branch is likely to fall or something like that. So in that case, the tree remains there only and in the rains it falls and damages the house of the applicant who has made an application. अशे कितलेशेच केसी आमच्या गोंयांत जाल्ल्यो आहा आनी म्हाका दिसता हेचेर कितें तरी एक कायदो येवपाची गरज आहा की खऱ्यांनीच जे डेंजरस ट्री आहा जेन्ना डेप्युटी कलेक्टर आनी डेफिनेटली फॉरेस्ट ऑफिसर जो आहा तेका इन्स्ट्रक्शन वचपाची गरज आहा फ्रॉम द डिपार्टमेंट की हे इमिडिएटली हे क्लियर करून दिवपाचें म्हणजे दॅट ब्रांच ऑर दॅट ट्री शूड बी कट ऑन टायम बाउंड मॅनर म्हणजे हे लांबोत वचोंक जायना म्हणजे एक अहें आहा डेप्युटी कलेक्टरान आसूं हो फॉरेस्टान ही केस एक 6 months हो 1 year म्हणजे डेप्युटी कलेक्टरान 1 year केस चालूच आहा आनी झाड म्हणटा ते अजुनूय पडना म्हणटा ते हो येता ओपनंट येता न्ही म्हणटा झाड अजुनूय पडना स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन लाडली लक्ष्मी इतलेच वुमन एंड चायल्डान पत्तून येता एकूच हांव लाडली लक्ष्मीचेर उलोवपाक विसरलो लाडली लक्ष्मी खूब तेंप जालें हांव जाणा तुजो सब्जेक्ट न्हू तो यू हॅव टू रिलाय ऑन फायनान्स फ्रॉम द CM लाडली लक्ष्मीचे पयशे भुरगीं जालीं पूण अजुनूय मेळोंक ना म्हणजे काजार जाली भुरगीं जालीं 2 वर्सांनी भुरगीं जालीं पूण ते लाडली लक्ष्मीचे पयशे येवंक ना 19 म्हाका दिसता लास्ट दिल्ले आमी 19 or 20 3-4 वर्सां जालीं ते आदले पयशे आहा ते अजुनूय येवंक ना स्पीकर सर आनीक एक मिनिस्टराचे नदरेक हाडटा ऑन टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचेर उलयतना हो व्हडलो बरो सब्जेक्ट आहा जेन्ना आमची एरिया कलांगूट कांदोलीम आरपोरा ही नागवाई एरिया आमी अंडर प्लॅनिंग हाडली आनी आमी बरो प्लॅन तयार केलो विथ द पार्टिसिपेशन ऑफ कांदोली पंचायत आरपोरा नागवा पंचायत आमचे लायक मायंडेड पीपल इवन कलांगूट पंचायत इन 2017-18 आनी हो बरो प्लॅन तयार केलो आनी ह्या प्लॅनाचेर आमी सिन्स इट इज अ कोस्टल बेल्ट वीच अ लॉट ऑफ ट्युरिस्ट कम वी रिक्वायर अ लॉट ऑफ हॉटेल्स वी रिक्वायर हायर FAR अशें आमी थोड्या हॉटेलांक हायर FAR दिलो बरे प्रोजेक्ट हिंगा करपा खातीर म्हणजे पार्क्स आसूं हे सगल्यो वस्तू आमी तयार केल्यो
आनी मोदेकात दॅट वेंट इन टू कोर्ट. तेजे उपरांत खुबशे ताका ह्यात सभागृहान तेजे बील येवपाक आसलें आनी खुबशे वस्तू जाल्यो. पूण फायनली पीपल हू हॅव ऑलरेडी बिल्ड ऑर पीपल हू आर ऑलरेडी बिल्डींग, हांव उलयतां जे आमी कमिटमेंट दिल्ले आहा, सरकारान कमिटमेंट दिलें आनी प्लॅन पास करून दिलो, ते त्रासान पडोंक जायना स्पीकर सर. ऑनरेबल मिनिस्टरान तेचेरूय आमकां आयज सांगपाची गरज आहा की दोज प्रोजेक्ट्स which our local people started to build, or some people who have come from outside the state to come and build a hotel, they have started their projects and their projects are halfway. Some there are topographical errors on the ODP plan, म्हणजे जो प्लॅन आसलो तेजेर थोडे एरर्सूय जाला, कितें पॉन्ड्स आहा पळय ते बाय मिस्टेक इट हॅज बिकम सेटलमेंट, ते करेक्शन करून दिवपाची स्पीकर सर गरज आहा. स्पीकर सर, हांव 2 मिनटांनी सोंपयतां. खाली म्हाजो एकूच रिक्वेस्ट आहा सभागृहान की पयरूच आमी उलयल्ले आहा वायनाडाचेर आनी ऑनरेबल मिनिस्टर इज अवेर, आनी बेश्टे ह्या दिसांनी कितलेश्योच मॅसेजी भोंवता ऑन सोशल मिडिया दॅट वी आर गोईंग टू फिनीश द फॉरेस्ट, वेदर वी आर गोईंग टू फिनीश द हिल्स आनी हे आनी ते. आयज मिनिस्टर म्हाका दिसता रिप्लाय दितलो. But we have to give a commitment also to the people of Goa that we are here to protect these hills, we are here to protect this forest, and we are here to see that all these green patches of our of the hills which are there will always remain as green. This is why the foreign tourists and the Indian tourists come to Goa, and we as Goans are very, very proud of them. आनी TCPन इतलेसच उलयता हांव की एक्जिस्टींग घरां जीं आहा, आमचे आदी भाऊसाहेब बांदोडकरान जो हें हाडलेलो मुणकार कायदो, ते धाकटुले आसलीं, आतां तेच लोकांनी व्हडलीं बांदल्या, ताका सेटबॅक ना. बट समटायम्स वेन दे गो फॉर लोन दे डोंट गेट द लोन. सो ही पासींग करून दिवपाची गरज आहा. ही सेटलमेंट झोनान आहा, हेचो सेटबॅक रिलॅक्स करपाची गरज आहा. आनी हे सेटबॅक रिलॅक्स करून जर कोण फायली घालता जाल्यार ते टावन प्लॅनिंग बोर्डान पास करून दिवपाक जाय. हें लोकल लोकांचें काम. लोकल लोकांच्या कामा खातीर आनीक फुडें दुसरो प्लॅन येतलो, आनी कितें येतलें, हायर FAR येतली, अशें रावंक जायना. लोकल लोक जेन्ना फायली घालता तेंची इमिडिएटली रिलॅक्सेशन ऑफ सेटबॅक करून ही फायल दिवपाची गरज आहा. म्हणजे दे डोंट हॅव सेटबॅक. हांव न्यू फायलीचें उलयना स्पीकर सर, हांव उलयतां ओल्ड फायल, ओल्ड हावस जे ऑलरेडी एक्जिस्टींग आनी ताका सेटबॅक ना, आनी जर तर एप्रूव जालें जाल्यार ताका खंय तरी बँक लोन मेळटलो वो आनी कितें जातलें, अशें करून दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, थँक्यू स्पीकर सर. Alice Lawrence. Speakers, I rise to support the demands today listed before the House. Town planning as as an elected representative, I would like to bring to the notice of the Honourable Minister that ji Kurtori amche constituency change of zone vizatati. I think you should avoid hills and avoid low-lying fields for the first thing. And I would request you, wherever environment mastra our village, our constituency is not a commercial constituency. I think hotel nahi, think hotel project nahi. Somehow we have kept it. So I would request the minister to just see that you don't do massive take into consideration the topography of the state, of the village, of the constituency. When you say town planning, I think 16 BJ applications, some people have have paid charges, fees, when you do changing of zone. So I think you should refund those money, because some people have not got their money back. Illegal filling pots in Khazan and agriculture land, that should be stopped. Under no circumstances, low-lying Khazan land, agriculture land, you should have any filling done. If you can bring a law to stop such type of activity, we would well appreciate it. Regularization of housing mutasana. When you have regularized all houses, whatever houses you have regularized, migrant, there are people who have constructed houses, in the sense that from Portuguese times, there was no town planning rules, there was nothing. There was survey planner goraha, there was license now.
फाल्यां कोण तेजी केस घालता, कितें केस घालता, सेयींग दॅट तुगे लायसन्स ना आनी कितें ना म्हूण. देर आर लॉट ऑफ हावजीस आनी ती मागीर रिपेरूय केलें, सर्वे प्लॅनार आहाय ती रिपेर केलें. ऑल दीस टायप ऑफ हावजीस आय थिंक यू शूड रेग्युलरायज दॅम. जे सर्वे प्लॅनार आहा, जे गॉर यू कॅन मेक आउट मेनी इयर्स बांदलो आहा, ट्राय एंड सी वेदर यू कॅन रेग्युलरायज इट, बिकॉज दॅट वील हेल्प द पीपल. आनी ज्यो कोण केस घाता एकमुखाचेर जावं कोणू ताका हें जाता, प्रॉब्लम जाता, सडनली somebody asks records of 1950s and 1930s, there was no regional, there was no town planning, there was no PWD approval घेताले. Not everybody had the approvals. So I would request, come with something which will help all this. Whereas, and when it comes to municipal administration, I would like to tell the Honorable Minister that Sanshado issue पडे हा, आमगे थिंग जाय जावं उलयता, हिंगाय कोण एकदां हावजान उल्लेख केलो, somebody did it म्हणून Sanshado. I would just like to bring to clarify, आमगे पडे हा each and every assembly आमी question घातलें. Each and every assembly from 2007 to 2024, I have been putting questions, calling attentions for Sanshado. Sanshado issue, right from Mr. Digamar Kamath, when he was the chief minister, the short pant gun Sanshado gelo, upon Sanshado clean katmo. From that time, we have supported him. Vijay Sardesai gelo. Vijay Sardesai thar gelo, hingelo, thar ko Sanshado poil gelo. Minister Zalakaina. I think he was with the present dispensation. Tenna gelo. We have always time and again supported him. And oile amche allegation जाताले. आम allegation जाताले की high powered committee meeting तिगोयचा member पयशे घेताय म्हण. सदां उलयताय. आमचे कोण उलयताय? हावजांत जावं भायर खुर्तोरी सांगो भोंवताले की Sanshado हांव क्लियर करना, आमी क्लियर केलो म्हण, आपूण क्लियर केलो म्हण, आपूण हायकोर्टाक गेलो आनी क्लियर केलो म्हण. हांव तेका विचारूं सोदता, हांव जावं विचारूं सोदिता बाबा तुमी कोणे पयशे हायले ते why don't you ask the High Court to check into the antecedents of those people also who have robbed the money. So we have been constantly for ekan ek assembly calling attention down जावं लिचडाचेर जावं सगळे इश्यूचेर Sanshado continuously आम घेताय टोटल. Sanshado म्हणतो क्लीन जावपा जायो, Sanshado म्हणतो चेंज जावपा. Fortunately, I want to praise the government during my tenure. Itu आमदार जावन गेले कुर्तोरे. In my tenure, that Sanshado is going to be cleared. But I'm not happy with it, in the sense that we always want something better. Present garbage येता मडगांवसान ती जायना, ती सारकी segregate जायना, नाय म्हूण ती सारकें जायना. I know you have shifted some of the present garbage to Kurshare, but see that something comes there, or you stop that plant and shift it somewhere else, which is creating such an eyesore for us. So much of problem. The groundwater is getting depleted. The groundwater is getting polluted with all sorts of things that are going in the groundwater. Speaker sir, even mercury and so many things. We have got lead, we have got everything going into the water of the wells of Raya and almost Kurtoni and surrounding housing board areas, including the surrounding areas, like part of Fatorda. Speaker sir, I would request Honorable Minister to give us a clear-cut assurance when he is going to clear the Sanshado. This time also we had a fire. Even this year we had a fire that was taking place. This time, so I would request the Minister to take steps and see that that no cases of fire takes place. Because sir, high-powered committee chair, I think we have not had I think we have been blamed for not having a proper meeting. I would request the Honorable Chief Minister and the Minister to finish, like Vijay is on record saying that next high-powered meeting we will settle all the issues. I think we should once and for all clear what is there on the high-powered committee meeting. Margaon Sanshado pare ha tijer 50 crores almost, Murmugaon municipality chair, consolidated tax of coal companies, I think has been from operation it is due to the municipality. Please see that you get it. Unsafe building achir, please see that you recover. Unsafe building achir, steps to be initiated at the earliest for unsafe buildings. Because sir, women and child achir, Grah Aadhar beneficiaries have not received the message. Zaijanage installment Paulona. Enhancing of Grah Aadhar. See if you can enhance Grah Aadhar because it is a need of our.
There are a lot of people who come, who are Paulana. Enhancing of Grahadar. See if you can enhance Grahadar because it is a need of hour. There are a lot of people who come, who are genuinely in need of. Try and see if you can segregate who requires it more and try to give them in the first phase. Regular and time-bound reimbursement of Grahadar. See that, all these issues are settled of reimbursement. There are backlogs. There are some people who have not been, who are, wishing, coming to us. They come to us, see if you can give it earlier. Try and see if you can settle. Impact assessment survey category. They have not received their areas. Please see that they receive it. Not all pending Ladli Lakshmi applications of unmarried category have been sanctioned. There are a lot pending. See whether you can clear it. I know you're doing it year-wise. See if you can give it more. Ladli Lakshmi applicants who have applied after completing the age of 18, submitted marriage certificate, Thuriyasana tenge application pending hai. See that you clear them. Ladli Lakshmi applications who have, completed 18 years, they are pending since January 2023. Why don't you see whether you can, pay their dues and, clear some more applications. Grahadar applications whose surveys are conducted, forwarded to the department, are pending. Why don't you see that you clear those Grahadar? There are Jailand Geldalaik, but Jailand thinking application amendment. Delay in sanctioning Mamta applications. Mamta applications, there is a delay. See that, it is for a girl child. Speaker, sir, I have hardly spoken 5 minutes. Upgradation of Anganwadi centers. Anganwadi centers have to be upgraded. What about the salary to the Anganwadi workers? They are not getting proper, furniture na, walls are having problems. Why don't you, they don't have toys, they don't have so many things. See that you, give them something. See that, these small things, issue which matters the most, you give them. Because in the inflation data, what about the salary to them? See that you increase their salary. Some of them are hardly getting barely salaries of 10,000 rupees. Field assistants pade hai in Directorate of Women and Child. They have, working on contract. There are some posts. There are some posts which are vacant. See if you can help them. See if you can give them a better facility for them. There is a payment of Babja and Race Kala. Avda Vegas, she's running an NGO. Her fees have been pending there. I have raised it before in the assembly and I have written to the Honorable Minister. Still there is no sign. I would expect the Minister to reply to what has been raised here. Forestachi Ulaitasrana, I would just like to bring to the notice of the Minister. We have asked for felling of trees, reduction of fees. I have been continuously following up this matter. Till today, for the last, 2 months, continuously I have been following up. Felling of trees, not for commercial use, but for buildings now, only for people who are doing garako kon zad katota, batang kon zad katota, bogle gara side in. Tenka, small users, small end users and galpak, tenge fees reduce kurpa, felling of trees, we had asked for reduction because it was raised to a very high level. So, Honorable Minister, I would like him to tell me what has happened regarding that, because at least give them justice to the poor person. Permission deny. So, both the things are not going well. Because, sir, National National Tiger Conservation, I think recommendations from the authority is there. So, I would request the Minister that go, I think you also love tigers, you also love animals. Please see that we have, I'll finish. Forest fires, I just want to, tigers and issue, just, come with something that will protect nature. That will be a blessing for you. Speaker, sir, forest fires and there have been a lot of issues of forest fires that we have to take care and see that these fires are avoided. How are they starting? I think the forest department, every year there are fires. How are they happening? Why? As it is, we have allegations here that, trees have been cut by humans. Why should trees be lost because of fire? So why don't something be done?
have some arrangement, whatever, I don't know. Here there is no question of saving money, Speaker sir. I think we should see that our fires, our forests are protected. And in last, if not the least, town planning at Julai Tasrona. I think the minister should, on the town planning thing, I think he should, last, end of the day, I have always demanded in the house, wherever there are natural waterways, wherever there are hills. I was just looking, last time went to, when I was in Mumbai, there was a businessman, very old man, who told me what was Bombay before. He said, 50 years back, 80 years back, what was Bombay? Hing म्हणाला काय नाहलेलें, हिंग फक्त उदो आहलेलें, हिंग फक्त हें आहलेलें, not even cattle used to go. It was mangrove land, almost mangroves were there. आज म्हणाला सगळ्या बिल्डिंग येयले. आज म्हणाला, no doubt people, I asked him, were people not fighting for it? Yes, he said people were still fighting. But successive government and change केले. I want from the Honorable Minister one law, whatever it is, that some land like hills, like natural waterways, some land where it is marshy, where water is getting logged, to be retained for non-development zone. Tentani construction munte yopago zaina. Such a legislation that even successive government cannot change it. There should be a full laid, well set out plan for protection of environment. Now, we have had Wayanad, we had so many issues. We are here that there is so much so much people are saying. So I would request the minister today to come with some things which will protect the environment, protect the state, and see that we don't have such type of situation. Thank you, Speaker. Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grants moved today. Speaker, sir, regional plan 1986 and 2011 zero. And there are 3 points common already. A plan goes on. Growing the economy, preserving Goa's beautiful environment, and promoting agriculture. These 3 principles plan केल्ले आनी ते प्रमाणे आमगेलें डेव्हलपमेंट चलतालें आनी गोंयांत जायतो लोक भायर येतालो आनी गोंयांत रावपाकय सोदतालो. स्पिकर सर, आतां कितें जालां, आतां जायते आमचें एमेंडमेंट जालें, सेक्शन जालें, जायतें लँड आमचें चेंज जायता. स्पिकर सर, 2002 हांव एसेंब्ली येवपासान जायतीं हांवें LQ काडलें. 16B काडलां, 17(2) काडलां, 39A काडलां. तेजे म्हाका जायते एप्लिकेशन्स मेळ्ळे, कोण कोण एप्लाय केलां झोन चेंज करपाक, आनी तितून म्हगे कॉन्स्टिट्युएन्सीकूय जायते झोन चेंज करपाक तें एप्लाय केल्ले, जावं चिंचणी, ड्रामापूर, मागीर देवस्वा. तेजे भाशेन स्पिकर सर, सांजे DRL. स्पिकर सर, सांजे DRL सदांच चड बोवाड जाता. जायते थिंगा लोकांक कोणासोणाय ते झोन चेंज जाल्ले प्लॅनाचेर. स्पिकर सर, एक सर्वे नंबर सांगता तुका. सर्वे नंबर 18/1 हो इंडस्ट्रियल झोन आहलो आनी ते इंडस्ट्रियल झोन रिजनल प्लॅन 2021 करतात न्हू, लोकांनी प्रपोज केलें स्पोर्ट्स एकेडमी म्हणून. सडनली तितले 1,23,475 स्क्वेअर मिटर आहली. तितली सडनली 60,000 प्लस सेटलमेंट जाल्ली उरली इंडस्ट्रियल उरली. आनी हांवें पासून क्वेश्चन घायल्लें आन्सर LQ नंबर 29 and 10th August 2023. तेजे रिप्लाय मेळ्ळो म्हाका. हांवें विचारलें डिटेल्स ऑफ एप्लिकंट एप्लायड फॉर चेंज ऑफ झोन फ्रॉम इंडस्ट्रियल टू सेटलमेंट. नील म्हणलो. म्हणजे कोणें एप्लाय कोनासतना झोन चेंज जाली आनी आतां थिंगा व्हडलें बांगलो, व्हडलें कन्स्ट्रक्शन चलता थिंगा आनी लोकूय थिंगा जायते ओपोज करता. स्पिकर, तेजे फाटल्यान एक लास्ट डिसेंबर 2022 हांवें एक इश्यू जाल्लो व्हडलो. सर्वे नंबर 260/1 हिंगा सडनली JCB येयले, दोंगर कातोरपाक लागले आनी लोक एकठांय जालो आनी लोकांक थिंगा हाडयले. TCP ऑफिशल्स येयले, 2-3 दीस गेले आनी ऑलमोस्ट दोंगर काटूय केल्लो. आनी तें इश्यू हांवें एसेंब्ली पासून रेज केल्लो आनी तें हिल कार्टींग परमिशन दिनाक म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केल्लें आनी एश्युरन्स म्हणलें आयज पासून सद्या तें बंद आहा. स्पिकर सर, तेजे भाशेन ते सायडीनूय आनी एक प्रॉपर्टी आहली.
229/5, तेजे मातशें मुखार. ती ऑलमोस्ट 15,600 प्रॉपर्टी ती. आनी ते प्रॉपर्टी कोण सेकंड ओनरान घेता आसतना 3 पार्ट करून घेयले, A, B, C, 5,000 प्लस करून. स्पीकर सर, ती प्रॉपर्टी गेलो म्हणटरीच मायकेल आसलो लायक 18 आनी 19 फेब्रुवारी एक व्हडलो इश्यू जालो ते प्रॉपर्टी. आनी थिंग अशें इश्यू जालो की ते म्हणजे ती देवा पासून यूज केलो. जायते लोक आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजा देव मानताय, पूण ते प्रॉपर्टी ताका यूज केलो. थिंगा एक्सेस नासतना प्लॉट डिवायड करनासतना ती आख्खी नो डेवलपमेंट स्लोप आहलो थिंगा यूज केलो. लोकांक कितें ह्या छत्रपती शिवाजी महाराजा वाडयताय म्हूण एक्चुअल इश्यू आहलो थिंगा प्लॉट कोताय म्हूण. थिंगा JCB येयल्यो आनी थिंग काम स्टार्ट जाल्लें आनी ट्रक येयल्या थिंग रस्तो आसना. लोकांक रस्तो आडायलो आनी JCB कलेक्टरा डिप्युटी कलेक्टरा रिक्वेस्ट केलें ती काड म्हूण. पूण जेन्ना तेजे फाटल्यान जायती प्रेस कॉन्फरन्स जाली त्या ओनरान गेली सोगट्यान केलें आमी थिंगा कांयच डेवलपमेंट कोनाय, आमी थिंगा एक पासून प्लॉट करपा नाय, कांयच करपा नाय म्हूण. आनी कोण रस्त्याची NOC आहा म्हूण. स्पीकर सर, हांव आयज रिकॉर्डार दवरपा सोदतां. आनी तो असो इश्यू जालो आख्खे सांजे जे अरेला नांव आख्खे संवसारा जाल्लें कितें हें डिवायड कोताय म्हण लोकां रिलिजियसाचेर. आनी लोकां थिंगा लास्ट लाठी चार्ज पासून जाली, आयज पासून ते इंजर्ड आहाय. ते फकत थिंग जोगटाले ते जमनीक लागून, कित्याक असले इश्यू जायत जाले थिंगा. येतात रस्ते कोतात, रोखडे डेवलप करतात, फिलिंग कोतात म्हणून. स्पीकर सर, आयज हांव रिकॉर्डार दवरपा सोदितां. ते प्लॉट ताका हांव म्हणटाले थिंगा एक पासून प्लॉट करपा न्हय, थिंगा हात पासून लावपा न्हय एज पर RTIचेर. सर्वे डिपार्टमेंटासून म्हाका प्लॅन मेळ्ळो. हे तिनूय प्लॉट ऑलमोस्ट मोर दॅन 45 प्लॉट्स केलो हांवें आनी तो प्लॅन थिंग लायलो. आनी ह्या प्लॉटांकूच 2 सर्वे डील जालो हांवें. 231 स्क्वेअर मिटर, 231 स्क्वेअर मिटर. प्लॉट नंबर 32 आनी प्लॉट नंबर 24. प्लॉट नंबर 24. सो हो एक प्रूफ आहा. हांव टेबलार दवरतां हे सोगटे प्लॉट केल्ले आनी ह्या प्लॉटार रस्तो ना म्हूण छत्रपती शिवाजीकूय यूज केलो थिंगा. ते फकत रस्तो करपाक. स्पीकर सर, रस्तो आहा म्हूण तेमी एक हें दिलें, एप्लिकेशन दिलें, एफिडेवीट दिल्या. ते कोण ओनरान हें दिलें म्हूण रस्तो दिवपा NOC. स्पीकर सर, ती NOC मुकोडे आहा ती ओनरान दिवना, ते टॅनंटान एकट्यान दिल्ली. एकट्यानी दिल्ली, तेगे नो ऑब्जेक्शन म्हणून. आनी टॅनंटींत आनीकय आहाय. स्पीकर सर, ती एफिडेवीट पासून चोवपाक गेल्यार ह्यो स्टॅम्प पेपर आहा ते 2011 दिलें. 2011 स्टॅम्प पेपर आनी सायन केलो केन्ना 2023. इतलीं वर्सां हांवें पेपर स्टॅम्प पेपर सांबाळून दवरले आसता. हांव नोका कितकोन जालें तें ही हांव दवरतां. ती त्या वचना तीन. स्पीकर सर, आयज असले प्लॉट डेवलप जावपाक वयताय. शेतां घेताय, दोंगर घेताय, नो स्लोप झोनार घेताय. कित्याक एक घडी तांकां बॅकींग आसता या केन्नाय जाल्यार झोन चेंज जातलो म्हणून. आनी सेक्शन येताय 16B, 17 to 39 ही सगळी तेजे एडवांटेज घेवपा सोदताय. स्पीकर सर, हो नो डेवलपमेंट स्लोप आहा. हांव मागता आज एश्युरन्स मागता आमचे TCP मिनिस्टरा लागीं हो झोन चेंज जावपा ना म्हूण. असले झोन जावपा शिरपण कित्याक रस्तो ना आनी हे थिंगा इलिगली करपा लोकां मदें फुटी घालल्या. असले तूं एनकरेज करपा ना म्हूण. हे म्हजो एक पयलो डिमांड की हो झोन हो प्रॉपर्टी आहा ती तेजो झोन चेंज जावपा ना. कित्याक हिंगा लोकां जायते मिसगायड केला आनी लोकां मदें फुटी गेल्ली आहा. हांव मागतां, परत मागतां, हो झोन कसो चेंज जावपाक दिनाका. स्पीकर सर, जेन्ना आमी गोंयची उलयता आसतना देर इज हेवी रायज इन construction activities which are in the area, it is an area of concern. Speaker sir, LUQ number 80, dated 23 July, TCP earned technical clearance fee of rupees 2.31 crores in 2023-24
compared to 83 lakhs in 2022-23. And controversial 17-2 receipts are 26.50 crores. So Zayat construction वाढलो a feature quarter and construction activity Zayat जाता म्हणून. Speaker of Judge Section 17.2 in March 2023 आयिल्लें तेन्ना जायतीं एप्लिकेशन गेलें लोक गेलो थिंगा चेंज करपाक आनी एक चेंज करपाक जायतीं जालेंय आसतलीं कित्याक म्हाका हेजे LUQ number 55 dated 18 July 2024 हेजे रिप्लाय मेळटे भाशेन 1074 एप्लिकेशन येयल्लीं under 17.2 from the period of 27 March 2023 to 1st July 2024, 15 months. While 234 applications were made under 39A from April 2024 to June 2024, 3 months. Of this 1,074 applications, 260 cases have been approved under 17.2 for making correction in RP 2021. Speaker, sir, this zone change the settlement, the status of orchard, paddy field, no development slopes. Speaker, sir, 20 application under 17.2, equiparting on the same day, 27 March 2023, for correction from orchard to settlement were made. And surprisingly, some of more applications by different made, but same address were also made. Speaker, sir, Zayat Kodin, Ashzada, real estate developers are purchase non-development land. They are going to get zone change. Higher rate in my ink. Example, as per Goa Foundation website, one instance of zone changes Anjuna. The purchaser property was purchased in December for 74 lakhs and resold in June after change after zone change to 6.8 crores. So she was any property matter. Asagaon, it was sold for 60 crores. Speaker, sir, also change Zayatla, Wakacho Amte File, so I get my change. Speaker, sir, amendment, I thought application under 39 AHA, Azunta process start Zalna, and file move Zalna. So I marked the UAE, Ejetu Zal Zalari, and Zayat area change. Speaker, sir, now Sarpanjal 2021 of plan got the regional plan of Sarpanjal Ambili village. And then no process chalu allo village ani. And then Zayat argument is that Zayat dispute that finally a plan kon dille. At that time I just loka te samjain alne FIR moda kitne zone moda kitne settlement in. And to be astana plan final kelle. Speaker sir at garaza at loka samjata settlement kitne FIR moda kitne no development zone moda kitne so I samjata magta I saw plan potto korpacho garaza. So new regional plan korpaze. This section amendment be killed this namche going uttam. So magta major second demand or new regional plan start korpaze. Speaker sir, demand number 68 forest. So Bondla Zoo. So Speaker sir, last assembly I request Kellen to provide attention and upgrade the prestigious Bondla Zoo. So Honorable Minister had assured me to upgrade it, and I'm happy to note that as per the reply to my question number 45 on 8 July, 32 works with respect to renovation, maintenance of Bondla Zoo are at various stages of completion, costing almost 9.5 crores, out of which 18 are completed. I compliment the Honorable Minister for taking up this work, which will bring smile on faces of visitors, which also regain the lost glory of our childhood favorite place, Bondla Zoo. Speaker sir, forest cover, as per reply LQ number 48 on 25th July 2024, the recent India State of Forest Report, total forest cover of the state of Goa is 2,244.21 square meter. There is an increase of forest cover of Goa in last 5 years as per India State of Forest Report of the years 2017, 2019 and 2021. Out of this cover, government-owned forest is 1,225.12 square meters.
kilometers. Notified private owned forest is 50.66 square kilometers. Also area under mangroves in the state is 27 square kilometers, and the mangroves cover has increased by 1 square kilometers over the 2019 assessment done by Forest Survey of India. I seek a clarification, Honorable Minister, on private forest issue. LEQ number 48 mentioned in the state that private owned forest is 50.66 square kilometers. While on the same day, another question, LEQ number 43 stated that private forest is 6.64 square kilometers only. The earlier report stated that private forest was 65 square kilometers. Where has the 10 square kilometers disappeared? Speaker, sir, compensatory afforestation, Vijayan detail, there is a shortfall of 1,15,959 shortfall, which is almost 60% of actual target. Speaker, sir, events. The annual bird festival organized by Forest Department is to be praised, but there is a need for more workshop, and also recorded session of this bird festival workshop and were conducted by experts should be shared online. Speaker, sir, Goa Forest Development Corporation. The Goa Forest Development Corporation, headed under chairmanship of Honorable MLA Dr. Divya Rani, is working on improvement the cashew production in the state. This year we saw a dip in cashew production as a whole, and with uncertain weather conditions, this problem is going to reoccur. The area under cashew cultivation, which is usually on orchard land, is the first casualty in the land development race, which is happening in Goa. And hence, DFDC corporation should be proactive. I would like to know how much area was handled under the two schemes of corporation: regeneration of cashew plantation and pruning and maintenance of cashew plantation. Speaker, sir, demand number 58, Women and Child Development. Speaker, sir, Goa State Women Commission, the security and protection of our sisters and mothers is primary duty of all of us. The Goa State Commission for Women is a mechanism to ensure safety of women at many places. Speaker, sir, the Commission should take suo motu action in certain cases, but no such cases have been taken up. The reply to my question 1B, dated 18 July 2024, revealed that there were 1,308 calls received by Women Helpline set up by the department from 26 August 2023 till March 2024. But during the same period, number of complaints registered are not more than 100. How this helpline effective? After the call is made on helpline, why the complaint is not registered and handled? Speaker, sir, it is also seen that domestic violence is on the rise, and hence there is a need of counseling and monitoring such matters. Fund provided to the Commission is rupees 20 lakhs, which is not adequate. Speaker, sir, Goa State Child Protection Commission. This is also equally important commission under the department, which is now without a chairman. I request the Honorable Minister to appoint suitable person as the chairman of the commission at the earliest. Speaker, sir, as per the reply to my question 56, dated 8 February 2024, one of the members of State Child Protection Commission was appointed as one of the 3 authorized signatories, was not cooperating with the commission, and hence stalled all the financial matter, creating severe difficulties in the functioning of the commission as reported in the minutes of the meeting provided to me. Such persons should not be appointed in the commission. Speaker, sir, Anganwadis plays a vital role in ensuring healthy and overall growth of child and mother. But Speaker, sir, Anganwadis are neglected, and often the staff is used for other work. Their payment is also less, and thus they cannot support their families with such income. There are 1,220 Anganwadis functioning in the state as per the LEQ of my 54, dated 8 February 2024. Speaker, in my constituency that itself has 30 Anganwadis, but not a single one is in its own premise. Hence, either vacant Goa Primary School or
private residents are rented to run Anganwadis. So, Speaker sir, the state of such Anganwadi is not good. Speaker sir, I also want to know how many this Anganwadis operating GPS need repair and whether PWD has taken this work on priority. Thank you, sir. Alton Costa. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed today in the House. Speaker sir, demand number 54. Speaker sir, today when we speak about TCP, Speaker sir, TCP is a very important department pertaining to Goa. As MLA, sir, Speaker sir, it is not only a birthright to save Goa, but also to preserve Goa. The golden amgelia natural beauty, itli going to preserve it for our future generation. Speaker sir, this department is not only TCP. Once TCP comes into the picture, it correlates with all other departments like PWD, electricity, health, education, industries. Why I'm saying is that once you approve a building, all these departments come into picture. I think rost is a road is a electricity is a sogl is but we have to see the carrying capacities. Because sir, kizala aaj gaon ni board jata because of TCP's issues, jo amendments whatever clauses are. So I think so we have to be very careful with this department. Because sir, it is only not TCP, Investment Promotion Board, apan separate ek tayar kelo. There also it is a single window, tenka magdista approval metai. So both this department, the Minister for Industries and the TCP Minister, I think so there are two different or parallel lines, but both these departments are correlated because all these other issues like water, electricity come into picture. And when it comes in our villages, Maksa Amgeli Gaunkarali board gata. Speaker sir, Amata ek muddam ek wo sang pasota. Amgela honorable memberan Baba Vijay and Sangile. He must have bought that 16B in a good intention. Intention in the sense regional panachayat ke issues alle, kitri problems alle, overlook alle, they change korpak, which was as settlement, then it was in orchard or agriculture. To change that, he had bought 16B, what he has admitted also, Baba Vijayan. And he had done only 32 cases. Case kello. But after that, 2019, mid of 2019 till 2022, more than 7,400 cases has been done. Almost lakhs of square meters, touching crores of square meter of land has been converted. Speaker sir, आता जेन्ना उलयता आसतना विजयानी सांगले आपण एक बरें मुद्द्यान ते हाडले. Out of 32, 22 were as the institutional or religious conversions were done, changes were done. But after that, ते कोण कित केले तेजे रोलोपना honorable chief minister देव बर करूं म्हणटा, he has cancelled that 16B. Speaker sir, आता what we have seen, what has happened in Kerala, and it is very sad. We are with them. तुवें आपणायलो योगदान दिला स्पीकरान आतां कितें सांगपा तें सांगलां. Speaker sir, म्हगेल्या मतदार सांगा म्हाका दिसता because of this 16B, म्हाका सदां there are many cases which have been converted. अजून त्यो जाल लोकांनी थिंगा घर बांदलें. Komuldat land also has been converted under that this 16B. So म्हाका दिसता सरकारान आतां सारकें all these applications which had come, I'm talking about Kepe as well as Goa, ती तुवें आतां बंद केली, मिनिस्टरान बंद केली. तांकां सगळ्यांक नोटीस धाड आनी तांकां सांग बाबा युअर लँड इज ऑन ओरिजिनल कितको ऑर्चर्ड आहा एग्रीकल्चर म्हूण सांग. गांवकार वाड्यार हांव तुका ऑलमोस्ट 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन केल्ली, थिंग प्लॉट केन्न लोकांनी घर बांदलें, तांकां खबरलें न्हय, ते आतां तांकां हावज नंबर मागूंक वयताय आनी म्युन्सिपालिटी तुगे मागीर कितें नंबर दिता कितें कोता. बट सी दॅट you send your department, make them aware this land is natural, original कितें आहलें, ऑर्चर्ड आहलें, एग्रीकल्चर आहा म्हूण सांग. तांकां स्वता आमी पयशे पळय कोण पयशे घेवन गेलो तेज्यान उलयना तुका. कोण म्हणटालो आमगे एलेक्स बाब तांकां तुवें पयशे दिले ते फॉर 16B, they have paid official fees. You please return to them so they will come to know that this land is to its original state, whatever it is. बाकी पयशे दिले ते मेळपा न्हय म्हाका दिसना, बट ते तुगे ऑफिशियल दिले ते तरी दी. ते दिले जाल्यार तांकां कळटलें की ही जमीन तांगे पोतून एग्रीकल्चर ऑर्चर्ड आहा म्हूण. सो मेक इट शुअर दॅट यू गिव दॅट मनी बॅक. इट इज इन लॅक्स ऑफ, आय डोंट नो, इन क्रोज ऑफ रुपीज, बिकॉज अनऑफिशियल क्रोजान जाले. सो तुगे लॅक्स तरी आसपाकूच जाय. सो जस्ट गिव दीस मनी बॅक टू दॅम. स्पीकर सर,
आतां ते 49 आनी एक ते जेन्ना विजय बाब आशिल्लो फॉर एग्रीकल्चर जोमिनो हिंगा बाबा ताणें एक क्लॉज हाडलो and under that clause I think so the department have to issue NOCs to do a registration of sale deed. आतां म्हगेले केपेंच्या मतदार सांगता हांव आतां जायत्यो प्रॉपर्टीज ऑर्चर्ड आहाय एग्रीकल्चर आहाय त्यो हे सेल डिडा NOC दिन इंकूत आहाय मुकोडे थोड्यो कॉपीज आय हॅव इट आय हॅव ऑलमोस्ट 16-17 कॉपीज विथ मी NOC इंचाल जाल्यार म्हाका तुवें आन्सर दिला तुगे डिपार्टमेंटान कांय दिला म्हूण बट आय हॅव लेटर्स आय हॅव दीस कॉपीज which are it is clearly mentioned है orchard and cultivable land zone म्हणा but तुम्ही NOC हें दिल्या सब डिविजन बीन कांय ना सो जस्ट सी मेक इट एंड रिवर्ट इट बॅक सगळ्यांक डिपार्टमेंटान धाड सगळे एका इवन रेव्हेन्यूक आनी हे सगळे सेल डीड्स कॅन्सील करून घे अदरवायज नेक्स्ट असेंब्ली हांव बोवाळ मारतलो बट यू हॅविंग एम्पल ऑफ टायम सी दॅट इट गोज टू इट्स ओरिजिनल वॉट एवर लँड यूज स्पीकर सर this thing is very serious. हांव मुद्दाम सांगता because I am also affected with it. One highway main आमगेले highway मडगांव from in Paji Font start आता Tato restaurant आ things on Kadambagala road winding गेले many years back. And the road widening was done only one-sided. Eco-sided road winding केले highway the main NH17 highway केली. The center line of that highway has shifted because it was widened on one side. So Ata, you have to, even then when those games were there in the stadium, Amgal Vijay Babna, he had requested me, my property was there. And due to some political interference, opposite of Tegaloy friend, Amu Olkota, Tege Duri Mulopana Mulpala Elton to Giatino, Mase road Vado Mulpala. Ata road Ahato, ek side in center line already Alola. So Mangsa department to department insta Kurba, then original road, Je highway road alle, before widening, you make it sure that you put it on the plane. Showing the original road which was there on the survey plan because one side it is developed so the center line is shifted so when you hal loga building illegal jatuli but department p that ki tela ek side no road winding kela so make sure you put it on the record means in the regional plan or your ODP saying that which side the road has been developed original at next to get develop kota road winding kota it has to be the other side not the other center of the existing road so please make it sure that this thing has to be done. स्पीकर सर जेन्ना TCP उलयता हांव म्हगेल्या मतदारसंघांत जायते काप जरा मोठे वायलेशन ऑफ योर TCP एक्ट्स हॅव बीन डन सो मातशें सी टू इट आय गिव यू इन पर्सन वॉट एवर डिटेल्स मेक इट शुअर दॅट इट इज मेंटेन नाल्यार तें सारकें मागीर वायनाडा भशेन जातलें इट्स क्लिफ उडयला दोंगर उडयले रॉक्स उडयले आनी थिंगा आपण बांदिलां जस्ट सी इट इज मेंटेन स्पीकर सर वेन वी टॉक अबाउट डिमांड नंबर 55 स्पीकर सर केपें उलयता हांव म्हगेले केपें मतदारसंघांत म्हाका एक म्युन्सिपालिटी आहा दॅट ऑफ लॉट ऑफ इश्यूज मेन म्हळ्यार ते स्टाफ इतले वर्सांचे स्टाफ आहा ते रेग्युलायज जायना ते बाबडे गार्बेज कलेक्शन लेबर्स आहाय कितले वर्सां जाले ते तशे आहाय सी दॅट इट यू रेग्युलायज देम तेंगे मातशें तेंकां दी एक हक दी तेंकां ते मेन काम ते कोताय तुगे ऑफिसान बसोन ते कोताय म्हूण तूं बट हें सारकें नाका काम हे स्टाफ कोता सी दॅट यू तेंकां रेग्युलायज कर स्पीकर सर आमगेले म्युन्सिपल बिल्डींग आहा चीफ मिनिस्टर ना हिंगा चीफ मिनिस्टर आहलो इनॉग्रेशनाक ते कितू तेंप तेच दवरपाचें मिनिस्टर मातशें म्हाका आज हेजो आन्सर जायो तूं केपें म्युन्सिपल बिल्डींग आतां तें ऑपरेशनल केदोन कोता केदोन इन यूज कोता मातशें म्हाका आन्सर दी स्पीकर सर हें बिल्डींग जें मोठो आसना सुभाष बाबा मिनिस्टर आहा ताका चड खबर आहा थिंगा फीश आनी वेजिटेबल मार्केट म्हूण आसलें दॅट प्लेस वीच वॉज दे ओरिजिनली दे डेमॉलिश्ड इट आनी नांव घायलें फीश एंड वेजिटेबल बिल्डींग मार्केट म्हूण बट थिंगा व्हड बिल्डींग जालां आनी आतां ती जमीन आहा ती बाब सुभाषा तेंगेली बँकाची केपें अर्बन तेंगे बँकाची जमीन आहा तांकां आतां वी डोंट हॅव अ मार्केट प्लेस सी टू दॅट वी एक्वायर गिव अस सम लँड फॉर दॅट ना तुगे एक्वायर कोना रे हांव बिनाका तुगे कोना सो एक जमीन चोय कित्याक तांकां हाल्यां तें धाडत जाल्यार दे ऑल्सो वॉन्ट टू डेवलप दॅट लँड सो यू मेक शुअर दॅट वी हॅव लँड संडे बाजार जाता तें मॅस जाता थिंगा कोणा ट्रॅफिकाक वचो मेळना बट पीपल हॅव टू बाय देर पीपल कम देर बट द होल ट्रॅफिक रोड इज ब्लॉक सी दॅट वी हॅव वन गूड प्लेस फॉर फीश वेजिटेबल हेंकां स्पीकर सर हांव फंड दो इट इज विथ BJPची म्युन्सिपालिटी BJP बारा आहाय ते सगळे कावन्सिलर आहाय ते मुज हातीन आमकां 5 आहाय बाकीचे 8 तेंको आहाय बट हे म्युन्सिपालिटी फंड दिवपाक गरज आहा
म्हाका दिसता जायत फंड टँक ना. म्हाका थोडे कावन्सिलर सांगताले सी टू दॅट केपें म्युन्सिपालिटी हॅज सफिशंट फंड्स ना कितें डेवलप करपा जाय म्हणटाय ते फंड्स ना. स्पीकर सर केपें व्हडलो प्रॉब्लम म्हणटा STPचो सुवेज इन जी बिल्डिंगां आहाय थिंगा ओवरफ्लो जायताय आनी केन्ना कोणें कंप्लेन केल्या हेल्थ डिपार्टमेंटा बिल्डिंगवाल्यान दादार कोता तेंगे ते लायट उदक काट कोता म्हणटा. बट वी हॅव टू फायंड अ सोल्युशन. स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टर म्हाका दिसपा जाय की एक STP आमकां एक प्लांट केप्यां जायो वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाजाल्यार हेल्थ इश्यूज जाताय. डेंग्यू गेल्या त्या वर्सा एक बायल मेल्ली डेंग्यूजान केपें टावनाकूच व्हेरी क्लोज 200 meters फ्रॉम द मेन मार्केट. सो हे इश्यू जावपा नाकाय. जस्ट सी स्पीकर सर मिनिस्टरान म्हाका सांग की प्लांटाची आमकां सुविधा करपा जाय इन केपें वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सारको रिक्वायर्ड एट दीस टायम. स्पीकर सर जेन्ना हांव डिमांड नंबर 68 उलयता आसतना आमकां मेजर प्रॉब्लम आहा म्हणटा तो तुगेलो फॉरेस्टाचो इश्यू आहा म्हणटा आमगेले ST भावांक जे फॉरेस्ट इश्यू जाय तांकां लास्ट टायम डिमांडार उलयल्लो हे जे तुगेले RFOs वो कोण आहाय ते कितें कोताय हे आमगे ST भाव जे थोडे ड्युरींग द सिजन पावसाच्या तेंपार तर तेंगेल्यो मिरसांग्यो आनी बाकी क्युकंबर वो बाकीचे जे सिजनल वेजिटेबल आहाय ती रोयताय ते तुगे डिपार्टमेंटान तुगे गार्ड बीड आहाय ते काडटाय. मिनिस्टर मातशें आयक व्हेरी इम्पॉर्टंट जस्ट इंस्ट्रक्ट ऑल योर दिस डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक ते लोकांक हें सांबाळोले ST लोकांक सांबाळो म्हण आज दोंगर आनी झाडां आहाय. समज तुमी तांकां भायर उडयताय आनी रोवपा तर दिनाय जाल्यार म्हाका दिसता इट इज व्हेरी बॅड. कित्याक ते त्रास काडून रोयताय तुगे मनीस आहा ते काडटाय आनी उडयताय. जस्ट सी दॅट इट डजंट हॅपन. स्पीकर सर आमकां केप्यांक पयर चीफ मिनिस्टरान फोटो हाडून दाखयल्लो. आतां रानांतू सोड गांवांकूय लेपर्डां आनी हे गोयरेडे म्हणटाय ते पावले. विदीन 1 kilometer हे गोयरेडे आतां केप्यां बाजारांकूय पावले. सो म्हाका दिसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान नोंद घेवपाचें. आनी चीफ मिनिस्टरान म्हाका दिसता नोटेड म्हणलें आनी ही वील टेक एक्शन. आतां 3 दीस जाले म्हाका दिसता एक फॉरेस्ट ऑफिशियल ते थिंग वाड्यार येयलो ना खंय. सो वॉट एवर एश्युरन्स स्पीकर सर असेंब्ली आमी कितें डिस्कस कोताय आनी जेन्ना असेंब्लीन डिस्कस जाता एंड वेन द मिनिस्टर रिप्लायज एंड सेज नोटेड वॉट एवर एक्शन हॅज टू बी व्हेरी प्रॉम्प्ट. एक्शनूच जायना सगळें नोटेड म्हणटाय बरयताय वयताय कांय जायना. 3 दीस जाले कोण फॉरेस्ट ऑफिसर येयलो ना खंय थिंगा. म्हाका सुद्दां आतां आज फॉरेस्ट मिनिस्टराक सांगता हांव मातशें हे डिपार्टमेंटा तुगेले सारके जाग्यार घालण्याक उठाय न्हिदलो आहाय जाल्यार आनी कितें हाल जर एक इन्सिडंट जालो कोणाकूय मारलो कोणाकूय मेलो जाल्यार म्हाका सुद्दां हाल हें तुमी घेवन तुमच्या आंगार घेवपा पडलें. स्पीकर सर हे जे आमगेले केप्यांक तो एक जिवण्या बीन दवरपाचो तेजें नांव म्हणून हांव तो सदां म्हणटा ताका पेमेंट सम 12 or 14,000 कितें मेळटा आनी इट इज अ व्हेरी रिस्की जॉब. म्हाका सुद्दां हांकां तुमी मातसो एटलीस्ट मिनिमम 25-30,000 तरी हो करपा जायो. मिनिस्टर मातशें हांकां मातशें वाडय पेमेंट कित्याक हे जिवाण्या बीन धोताय तांकां ते रिस्क घेवन ते बाबडे वचोन रातीको कितल्यांकूय पळय ते तुगे ते काम कोताय. बट तांकां पगार मेळटो म्हाका सुद्दां सारको उणें मातशें हें तूं तांकां वाडय. स्पीकर सर एक रस्तो आहा तुका 2 वर्सां जालीं आतां सांगता एक सावरिको म्हणटा यू हॅड प्रॉमीस मी लास्ट टायम यू वील टेल यू ऑफिशियल मिनिस्टर मातशें तुगे आतां हिंगा RFO सांग तो सावरिको म्हूण एक बारशें रस्तो आहा प्लीज सी दॅट इट इज बीन टार्ड येतलोच एक 100 meter आहा तो मातशें सांग तें इंस्ट्रक्शन ती NOC हाडटा कोता आनी तें तुगे तें ऑनलायन घात म्हळ्यार म्हाका सुद्दां आनी 5 वर्सां तरी वयतलीं कित्याक तुगे तें पोर्टलाचेर अपलोड जायना तें. सो मातशें सांग तेंकां एक NOC दी आनी रोस एक्जिस्टींग आहा ओन्ली इट वील बी टार्ड. सो मातशें कोर एन उडय सारकें व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर डिमांड नंबर 58 जेन्ना सगळे उलयले गर्ल चायल्ड वी हॅव टू सी दॅट गर्ल चायल्ड हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. जायत्यो बायलांचे चोड्यांचे अत्याचार जाता इट हॅज टू बी टेकन इंटू अकावंट. सरकार म्हाका दिसता हॅज टू बी व्हेरी सिरियस विथ ऑल दीस इश्यूज. जेन्ना स्पीकर सर आमी लाडली लक्ष्मीचे उलयताय म्हाका आन्सर मेळ्ळे ते प्रमाणे 114 एप्लिकेशन्स आर पेंडींग इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी तुवें म्हाका लास्ट टायम प्रॉमीस केल्लें दॅट यू वील क्लियर इट. आय डोंट नो इफ यू हॅव नॉट गॉट फायनान्स बट प्लीज सी दॅट ऑल दीस लाडली लक्ष्मी आमगे कोण मायकल बाबान सांगिल्लें तेंगे काजू जावन भुरगीं जालीं म्हूण बट आजून ते 1 लाख मेळना. सो एटलीस्ट भुरग्यांक कित्याकूय बाती जाता ते कित्याकूय ते पयशे घालपा तरी तूं दी तांकां ना बड्डे सेलिब्रेट करून दिया तांकां त्या पयशांची. सो मातशें
the 114 applications in Kepe. Please so that it has been done. Speaker sir, जेन्ना अंगणवाडीचे उलयता, अंगणवाडी म्हगेलो 41 अंगणवाडी जाय, and I thank you one अंगणवाडी काल नुकून पयर आमी इनॉग्रेट केल्या. It was built in 1980, so we have just renovated one. But there are almost 21 अंगणवाडीज which are on rental basis. आनी तांकां म्हाका स्वता कोण काम करता तांकां 4,000 2,000 कितें पगार मेळटा. ते कोण हेल्पर वो कोण येता तांकां ते मातशे पगार वाडय. सरकाराक गेलो आमदारां पगार वाडयताय, आज ZP वाडयताय तुमी मागीर आतां सरपंचा पंचां सगळ्यांक वाडयताय. तांकां काम करता तांकां वाडय. आमदारां वाडयनाका म्हण जाल्यार तूं वाडयले पगार न्हू कितें अलावन्स वाडयले आसले. बट तूं तांकांय वाडय. हे जर काम कोताय न्हू. आनी अंगणवाडी इज द बेजीक भुरग्यां पयलीं थिंगा ओन लोक दाखयता एड्युकेशन बेजीक थिंग मेळटा वॉट एवर इट इज. बट एक काम कोता मनशांक वाडय. बाकीचें वाडयताय तें बरें आहा, हेंवूय वाडय. आमगेले गृह आधाराचे एप्लिकेशन्स ऑलमोस्ट 291 पेंडींग आहाय. स्पीकर सर, लास्ट 2 वर्सांक जायत्यो वस्तू हे तांकां सम इश्यूज आहा दे यू आर नॉट पेईंग देम. ते मातशें सॉर्ट आउट कर, तेंवूय काबार कर. थँक यू स्पीकर. Kalpa Munkar. Speaker sir, I rise to support the demands listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 58, first of all, I would like to thank Honorable Minister for Women and Child Development for being very prompt to act on my LEQ, which was taken for discussion on 18 July, for providing me with the list of pending cases of Grah Aadhar and Ladli Lakshmi in Murmagaon constituency, along with the details of compliance which the applicants need to comply with to start getting the financial benefit. तेजे लागून सगळ्यांक पयलीं हांव आमच्या मंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे Speaker sir, I request the Honorable Minister to sanction all the pending application under the Grah Aadhar and Ladli Lakshmi which are verified as per the scheme. ही आतां जी पेंडींग उरलेली आसा न्ही हेंचे सगळे व्हेरिफिकेशन जाल्यार तेंची मात जाता तितले बेगिना मातशें सँक्शन करून दिया. ऑल्सो टू क्लियर केसीस मार्क टू कमिटी वन्स फॉर ऑल एज सम ऑफ दीस आर पेंडींग फॉर मोर देन 5 years ड्यू टू वॉन्ट ऑफ सम डॉक्युमेंट स्पेशली द मॅरेज सर्टिफिकेट. हे सगळे डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केलेले आसा, मातशे कमिटीनसून क्लियर करून दिवची इतलोच हांव आमचे मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता. आनी म्हाजे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीची हे ज्यो कमिटी कडेन जे पेंडींग केसीस आसा ती मातशी क्लियर करून दिवची म्हणून. Honorable Speaker, I would also request the Minister, there are about 50 field assistants who are appointed on contract basis in the year 2016 under Director of Women and Child Development and placed at various CDPO offices are demanding regularization of their service. It has been 8 years now that they are not in service. So I request the Honorable Minister to kindly help this field assistant and regularize their services. Speaker sir, परत एकदा हांव सांगपाक सोदता, लास्ट टायम हांव उलयलेलो आमच्या मिनिस्टराक की गृह आधार एप्लिकेटर आनी बेनिफिशरी जी आसता पळय तांकां डेली ट्रॅवल करचें पडटा आमकां पेंजीम टू जेल ऑफीस नाजाल्यार वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटान. जे रिमार्क रेज केल्लेले आसता पळय फॉर द्या जेन्ना तेंची खंय तरी स्किमींग कितें अडचण येता तेन्ना जाल्यार तांकां ट्रिपी मारची पडटा. ती एकदां दोनदां गेले सुद्दां जाल्यार पणजे तेंची कामां जायना. सो तेजे लागून एक रिक्वेस्ट आसलेलो मिनिस्टरा कडेन दॅट आमचे ICDS जी ऑफीस आसा पळय तालुका लेवल आमचे मुर्मुगांव तालुका लेवलाचेर जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता सगळे एप्लिकंट आनी बेनिफिशराक हेजो मॅक्सिमम फायदो जातलो. कित्याक तांकां पणजे नांव वयता ते आपल्या मुर्मुगांव तालुका भितर तांकां सगळ्यांक हेजो बेनिफीट मेळटलो. स्पीकर सर, सगळ्यांनी हांगा उलयलेले आसा अंगणवाडीचे बाबतींत जे अंगणवाडी वर्कर्स आसा आनी अंगणवाडी हेल्पर्स आसा. सो आयज आमी सगळे जाण जाणा जे तांकां अंगणवाडी वर्कर्स आसा तांकां ऑनरेरियम जो मेळटा तो 10,000 आनी जे हेल्पर आसा तांकां 6,000. तांकां तेजो कसलोच बाकीचो बेनिफीट मेळना जसो ESI PF बाकीचे आसा ते. सो हांव मागता खरोच कमी आसा जो तांकां हो बेनिफीट मेळटा तो वाडोवचो म्हणून तेंचो हेल्पराचो वाडोवचो आनी प्लस आमच्या वर्कर्सांचो वाडोवचो आनी प्लस तांकां बाकीची जी बेनिफिट्स आसा ESI PF हेवूय तांकां खंय तरी बेनिफीट मेळचे म्हणून हांव डिमांड करता. त्याच प्रमाणे आमचे खुबशे स्कुलां आसा, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशीं स्कुलां आसा जी गव्हर्मेंट स्कुलां आसा जी खंय तरी बंद पडलेली आसा. थोडी क्लासरूम आसा थंयसर भुरगींच ना, वेकंट आसा.
सो ही खुबशी अंगणवाडी जी आसा जी बॅड शेपान आसा एक धाकट्या धाकट्या रुमांनी घेता भाड्याच्या रुमांनी इल्लोसो रुमांनी ते ह्यो जर स्कुलाचे रूम जर आमी युटिलायज करूंक शकले जाल्यार हांव मागता मिनिस्टरा कडेन ती अंगणवाडी आसा ती ह्या स्कुलाच्या रुमांनी आमी शिफ्ट करूंक शकतले म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 54 टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. स्पीकर सर, आयज आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांव तालुक्यात एकूच इश्यू आसा आनी हो जेन्युअन इश्यू आसा. स्पीकर सर, तुमकां खबर आसा कित्याक तुमी चेअरमॅन आसात ते आमच्या मुर्मुगांव PDAचे. जो इश्यू म्हणटा तो आमकां NOC जी आमकां नेवीनसून घेवची पडटा आनी हे नेवीचे NOCक लागून ही आख्खी आमचे मुर्मुगांव प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीच्या अंडर जितली एरिया येता तांकां सगळ्यांक ही आमकां NOC घेवची पडटा आनी जी NOCक आमी एप्लाय करता ताका ऑलमोस्ट 1 वर्स 2 वर्स 3 वर्सां अशें लायता. हे बेगिना मेळना. जो घर बांदपाक सोदता ताका बावड्याक घर बांदपाकूच मेळना कित्याक NOCक लागून आनी कंपल्सरी केला जे पर्यंत NOC मेळना ते पर्यंत आमचे मुर्मुगांव PDA ताका परमिशनूय दिवंक शकना. ही आयज जी कंपल्सरी जाल्लेली आसा पळय ताज्या लागून खुबशे लोकांक त्रास जावपाक लागले आसा. लोक खरेंच त्रासान आसा. सो हांव मागता हेजेर मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे जी ऑलरेडी परमिशनां दिल्लेली ग्रावंड+1 आनी थोड्यांनी कितें जालें ग्रावंड फ्लोरूच बांदलो. फर्स्ट फ्लोर बांदूं ना कित्याक तेंचे कडेन पयशे नासले त्या टायमाचेर. आतां जर बांदपाक वयता जाल्यार तांकां नेवीची NOC मागपाक लायता. अरे आतां तेंच्यांनी ऑलरेडी जे सँक्शन जाला ताका सुद्दां NOC मागपाक लागलेले आसा. म्हणून अशे लोकांक थंयसर त्रास जावपाक लागलेले आसा आनी तेज्या लागून खुबशीं घरांची जी PDAनसून कंप्लिशन सर्टिफिकेट दिवपाची उरल्या ती तेंच्यांनी दिलेली ना. तेजेर लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर TCP तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता कित्याक हो जो NOCचो इश्यू आसा जो आमचो स्पेशली नेवीचे NOCक लागून जो मुर्मुगांव तालुक्याक लागता पळय हो खंय तरी सुटकारो करून दिवचो कित्याक आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांवच्या तालुक्याचे लोक खरेंच त्रासान आसा ह्या NOCक लागून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 55 म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेशन. परत एकदा हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता मिनिस्टर आमचे जे मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा जे सड्याचेर न्यू बांदलेले आतां 2.5 वर्सां जाली बांदून तेजें इनॉग्रेशनूय जालें 2.5 वर्सां. आतां ते 3दा तरी म्हाका दिसता ती ऑफिसां ऑक्शन केली बट म्हाका दिसता अजून पर्यंत थोड्यांनी एग्रीमेंट सायन केले MMC कडेन म्हणून तेंच्यांनी डेपोजीट केले 1 लाख रुपया बट तांकां ती शॉपां अजून पर्यंत स्टार्ट करपाक मेळना. 1 वर्स जालें ते इंट्रस्ट आसा तो तेंचो लॉस जावपाक लागलो आसा. 1 लाख डेपोजीट करून दवरलेले आसा बट अजून पर्यंत मेळोना. लास्ट टायमी तो इश्यू घातलेलो कित्याक वॉटर कनेक्शनाक लागून ते CMन सांगला करून दिता म्हणून. त्याच प्रमाणे ह्याच ऑफिसांनी हांव मागता मिनिस्टरा कडेन जे आमचे डिजेबल जे दिव्यांग लोक आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशे अशे आसा तांकां खंय तरी मार्केट कॉम्प्लेक्सान 1-2-3 आमकां एक ऑफिस तांकां ते शॉप दिवचे जे आपले ते स्वताचे आपल्या पांयाचेर उबे रावंक शकता. सो मार्केट कॉम्प्लेक्स जो आसा तो अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या अंडर येता म्हणून हांवें लास्ट टायम आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टराकूय सांगलेले हे आमचे ते दिव्यांग भुरग्यांक लागून हांगा एक रिकमेंडेशन करा म्हणून 1-2-3 जी थंयसर शॉपां आसा ती आमच्या दिव्यांग भुरग्यांक दिवची म्हणून. त्याच प्रमाणे थोडी शॉपां आसा ती आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप आनी महिला मंडळाक दिवची कित्याक तेंच्यांनी स्वता आपल्याचे जे प्रॉडक्ट्स आसा पळय ते शॉपांनी थंयसर दवरून ह्या मार्केट कॉम्प्लेक्सान दवरून आपल्याचे स्वताचो वेवसाय करूंक शकता. स्पीकर सर, हो खुबसो इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. आमच्या मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्लेले सुद्दां कितें हे बेगीनच्या बेगीन आपूण जाग्यार घालतलो म्हणून. मुर्मुगांव मुन्सिपालिटीन आयज आमचे 72 डेली वेजीस लेबरर्स आसा हांकां ऑलमोस्ट सर 15 वर्सां जालीं. 15 वर्सां जालीं बावडे ते काम करता आनी तेंची जी सॅलरी आसा ती फक्त 16,000 रुपया आसा पर मंथ आफ्टर डिडक्टींग दी PF आनी ESI. आनी इतले ते काम करता आनी तेंची फॅमिली जी आसा ती व्हडली फॅमिली हे लोक तांकां ते 16,000 म्हणटा ते टोटली कशे ते पयशे तांकां पावना. खूब त्रास जाता आनी जे हिस्पान ते काम करता आयज आमचो आख्खो वास्को सिटी क्लीन दवरपाक लागून जे ते सगळी आमची डटी कंडिशनान जशें काम करता म्हळ्यार क्लिनींग ऑफ गार्बेज सिरवेज फिश एंड वेजिटेबल वेस्ट एक्सेट्रा अशे खुबशे म्हळ्यार गटरान देंवोन काम करप सगळे हे काडप म्हळ्यार इतली मेहनत करून हे लोक जर तांकां 16,000 पगार मेळटा आनी 15 वर्सां जाले अजून पर्यंत तांकां आमी अजून पर्यंत तांकां रेगुलरायज करूंक शकना. ऑलरेडी मिनिस्टर तुमी आमकां एश्युरन्स दिले प्लीज आमचे मुर्मुगांव मुन्सिपल कावन्सिलाचे जे 72 डेली वेजीस लेबर तांकां कन्फर्म करचे कित्याक ऑलरेडी पेंजीम कॉर्पोरेशनान ऑलरेडी तेंचे लेबर असले डेली वेजीस ते कन्फर्म जाल्लेले आसा रेगुलरायज जाल्लेले आसा. तशेंच आमचे मातशे मुर्मुगांव मुन्सिपल कावन्सिलाचे 72 डेली वेजीस लेबरान कन्फर्म करचे. स्पीकर सर, तसोच आमच्या सड्याचेर मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा. खरो तो प्लांट आसा तो तितलो म्हणल्यार तो आमकां ते गार्बेज
ट्रिटूच करपाक पावना आमी थंयसर. इतलो डम जावन पडलेलो आसा गार्बेजीचो थंयसर, जे आमचे सेग्रिगेशन आसा तें सारकें जायना, कांयच ना. सो आमकां खरोच गरज आसा, कित्याक ते गार्बेजीक लागून आख्ख्या आमच्या सड्याच्या लोकांक तेजो वास घेवचो पडटा. आनी जसो वारो मारलो काय सगळ्यांच्या लोकांच्या घरांनी तो इतलो सारको बॅड वास वयता. लोक खूब थंयसर त्रासान आसा. खूब लोक येवन कंप्लेनी करता कित्याक ट्रिटमेंट प्लांटाक लागून. सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टरा कडेन, जसो की आमकां एक न्यू मॉडर्नायज प्लांट दिवचो, ट्रिटमेंट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, जसो की सालिगांव आसा, आमचे कुरचरे बाब निलेशान थंयसर स्टार्ट केलेलो आसा, असो एक आमकां एक ट्रिटमेंट प्लांट थंयसर दिवचो. कित्याक लागून थंयसरलो जो इश्यूज आसा तो एकदां आमी सेटल करूंक शकतले. स्पीकर सर, speaking on demand number 68, forest. Now, there is demand for the people from Murmagaon Taluka for setting up a new range forest office in Murmagaon Taluka. Amka speaker sir, थंयसर range forest office ना मुर्मगांवान. जर कसले इश्यू फॉरेस्टाच्या बद्दल, ट्रीच्या बद्दल रिलेटेड इश्यू आसा जाल्यार आमकां मडगांव वयचें पडटा. स्पीकर सर, मुर्मगांव consists of about 44.00 hectare private forest as identified. आनी इतले आसून सुद्दां आमकां एवरी टायम मडगांव वयचें पडटा. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन बेगीनचे बेगीन आमकां एक न्यू रेंज फॉरेस्ट ऑफिस मुर्मगांव तालुकाक लागून दिवचें म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन वन मोर, आमच्या एक सड्याचेर एक फेमस जपनीज गार्डन आसा एट हेडलँड सडा. इज लुजींग इज ग्लोरी, वीच इज वॉज वन खूब फेमस आसलेले आमचे जपनीज गार्डन. म्हणजे कितलेशे लोक येताले. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अंडर ते हे आमचे गार्डन आसा ते घेवचे. आनी थंयसर कित्याक ते फूल फॉरेस्टूच भशेन आसा गार्डन, तेज्या लागून ते थंयसर आमचे बेगीनच्या बेगीन बरें. स्पीकर सर, लास्ट पॉयंट उलयतना हांव मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता की आमच्या मुर्मगांवान एक लोक खुबशे भयान रावपाक लागलेले आसा. कितें एक असो इश्यू जाल्लो आसा, कितें आमची जी सड्या वरसून जे हर्बर आमी वयता, जो रोड आमचो आसा थंयसर कितले तेजे सायडीक खूब व्हडलीं व्हडलीं झाडां आसा आनी ते झाडाक मार्कींग केल्लेलें आसा. आनी हे मार्कींग केल्ल्या कारणान थंयसर लोकांचे भितर भंय जाला की झाडां मारपाक सोदता काय म्हणून. सो तेज्या लागून म्हाका चीफ मिनिस्टरान म्हटलेलें की हेजे भितर फायंड आवट कर. सो ही जी मार्कींग केल्ली आसा ती PWDन केल्लेली आसा. आनी ही फायल धाडलेली आसा तुमकां सर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक. हांव तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता ऑन बिहाफ ऑफ ऑल मुर्मगांव की 340 झाडां आयडेंटिफाय केल्लेली आसा. आनी हो एक्सटेंशन ऑफ रोडाक लागून हो रोड थंयसर एक्सटेंशन करपाची गरजूच ना, कित्याक आमचो न्यू रोड ऑलरेडी जाल्लो आसा, जो फ्लायओवर जाल्लो आसा. हो रोड जो आसा तो आमचो ट्रेडिशनल जे हर्बल लोक वयताले तेंच्या लागून आसलेलो. कित्याक पयलीं हो रोड एक्सटेंशन कित्याक करपाक सोदतालो, कित्याक ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून. आतां ट्रान्सपोर्टेशनाक रस्तो ऑलरेडी आमचो जाल्लो आसा. सो ही 340 झाडां प्रोटेक्ट करपा लागून जी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांनी फायल येयली आसा. सर, हांव तुमकां इतलेंच रिक्वेस्ट करता, कायंडली ही स्टॉप कर, कित्याक ही खरीच ही झाडां थंयसरली अननेसेसरी मारपाची गरज ना. इतलें सांगून हांव स्पीकर सर तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. Prem Shed. Sir, I rise here to support the demands listed in today's list and oppose the cut motions. Speaking on demand number 58, Speaker sir, आमच्या गोंय सरकाराचे महिला व बाल विकास मंत्रालय जे बरे तरेन काम करता आनी वुमेन एम्पावरमेंट हे जे करीत आसा त्या बद्दल हांव आमचे माननीय मंत्री श्री विश्वजीत राणे तशेंच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे हांव आभार मानता. स्पीकर सर, ह्या मंत्रालयाच्या द्वारे आयज जे प्रोटेक्शन आमच्या बायलांक मेळटा, ज्यो एट्रोसिटीज जाता, जे क्रायम जाता, तेज्या अगेन्स्ट जे प्रोटेक्शन मेळटा त्या बद्दल हांव खरोखरच आमच्या सरकाराचे आभार मानता. तशेंच जे आमच्या भुरग्यां खातीर जे काम करीत आहा आमचें सरकार, तेका लागूनय आमच्या सरकाराची तोखणाय करून दिसता. स्पीकर सर, इंटिग्रेटेड चायल्ड डेव्हलपमेंट सर्वीस स्कीम जी आमच्या केंद्र सरकाराच्या मदतीन 60-40 अशी रेशिओन जी स्कीम चलता आनी तेज्या अंडर खुबश्यो बालवाडी आमच्या गोंयांत जवळ जवळ 1262 बालवाडीज आसात. आनी ह्यो बालवाडी वेगवेगळ्या भाशेन ज्यो प्रिमायसीस आसा त्यो थोड्याच्यो आपल्या भाडेपट्टीचेर चलता, थोड्याच्यो पयलीं बांदलेल्यो आसा, सरकारानूय थोड्यांक बांदून दिल्ल्यो आसा. अशा तरेन ज्यो बालवाडी चालू आसा हांव मान्य मंत्र्यांच्या निदर्शनाक हाडपाक सोदतां. स्पीकर सर, ह्यो बालवाडी कायम स्वरुपी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान बांदून दिवच्यो, बारीक काय आसना त्यो, पण त्यो स्वताच्यो अश्यो ताका एक प्रिमायसीस आसा
ही खूब गरजेची गोष्ट आहा स्पिकर सर. म्हणून हांव मागता सरकारा कडेन की ह्यो बालवाडीच्यो प्रिमायसीस आहा त्यो वेवस्थीत अश्यो बांदून दिवच्यो. स्पिकर सर, बालवाडीन काम करणारे जे कर्मचारी आसा ते बालवाडी अंगणवाडी वर्कर आसूं किंवा ते हेल्पर आसूं, आयज ते इतलें काम करीत आहा स्पिकर सर, सगळें रिकॉर्ड दवरपाचें सुद्दां काम ह्या मंत्रालयाचें जे ह्युमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट जें आसा ह्या मंत्रालयाच्यो सगळ्यो स्किमी प्रमोट करपाचें प्रोपगेट करपाचें काम आमचे हे अंगणवाडी वर्कर हेल्पर करीत आसा. अंडर दीस ICDS जे आमचे हे काम करणारे कर्मचारी आहा तेंचे स्पिकर सर सॅलरी खूबच कमी आसा. हांव मान्य मंत्र्यांक सांगपाक सोदतां की हो सॅलरी रिविजन खंय तरी जावपाक जाय आनी तांकां एक तर जे प्रोटेक्शन मेळपाक जाय स्पिकर सर, की तांकां ही सर्वीस केल्या नंतर जे तेंचे आफ्टर रिटायरमेंट जी ताका रिटायरमेंट स्कीम जी आसा ह्या स्किमीन 5 लाख रुपया अंगणवाडी वर्कर आनी 3 लाख रुपया अंगणवाडी हेल्पर हांकां जे रिटायरमेंट जाल्या नंतर जे मानधन दवरलेलें आसा ते खंय तरी वाडोवपाची गरज आहा स्पिकर सर. आयज जी म्हारगाय वाडलेली आहा त्या प्रमाणे जर पळयलें जाल्यार हे पयशे खूब कमी आहा स्पिकर सर. हांव सांगपाक सोदतां सरकाराक की हे जे मानधन आसा ते वाडोवपाचें स्पिकर सर. तशेंच स्पिकर सर, हांव आमच्या सरकाराचे परत एकदां आभार मानतां जेंच्यांनी मोठ्या दिमागान आनी करेजियस डिसिजन करून जे लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधार ह्यो ज्यो स्कीम आहा ह्यो चालू दवरलेले. काही लोक आमचे विरोधक जे आसले ते पयलीं उलयताले की हे इलेक्शन स्टंट, पण 2012 जेन्ना ह्यो स्किमी चालू जाल्यो आनी आयज 2024 म्हणजे 12 वर्सां सतत आमच्या सरकारान ह्या स्किमीक अपग्रेड केले, पयशेय वाडयले. म्हणून हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करतां. विरोधकांनी जे सांगलेलें की ही 2 वर्सां चलतली आनी मागीर बंद पडटली, पण ज्यो स्किमी आयज चालू दवरलेल्यो आहा लोकांच्या कल्याणासाठी ह्यो स्किमी खरोखरच आमच्या गोरगरीब लोकां खातीर ह्यो बरे फायदेशीर आहा स्पिकर सर. हांव सांगपाक सोदतां मान्य मंत्र्यांक की जे लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधार जे प्रलंबीत अर्ज आसा हे थकबाकी आसलेले अर्ज त्वरीत तेंच्यांनी निकालाक काडचे आनी तांकां बेगींतल्या बेगीन हेजो लाभ दिवचो स्पिकर सर. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 68 उलयता आसतना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे डिमांड्स आसा ते हांव सांगपाक सोदतां स्पिकर सर, आमचो मतदारसंघ हो एक शेती प्रधान प्रांत आसा आनी ज्या जाग्याचेर सलायन वॉटर शेतांनी भितर सरता थंयसर मॅनग्रोव्स जे आसा, जी बांदार आसता, जे बांद प्रोटेक्ट करपाक लायिल्ले आसता ती मॅनग्रोव्स शेतांत येता. त्या टायमार हांव सांगपाक सोदतां स्पिकर सर, जी मॅनग्रोव्स शेतांत येवन आमची शेतां पिड्यार करता त्या मॅनग्रोव्स डिस्ट्रॉय करपाक लागून किंवा ती नश्ट जावपाक जाय किंवा ती जावंक जायना थंयसर, म्हणून एक कायदो करचो जेणे करून आमची शेतां पिड्यार जावंक जायना असो एक रिक्वेस्ट स्पिकर सर हांव करपाक सोदतां. थँक्यू स्पिकर सर. Daji Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यात पयलीं आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे देव बरें करूं म्हणटा. वास्को आमचो सगळ्यांच एक निग्लेक्टेड पार्ट आशिल्लो आनी जेन्ना हांव निवडून आयलो आनी जेन्ना हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन खंयचोय प्रपोजल घेवन गेला तेन्ना ना म्हणटा तें उत्तर म्हाका केन्नाच मेळुना आनी त्या खातीर हांव मिनिस्टराचें देव बरें करूं म्हणटा. पूण कशें आसता की वास्को इतलीं वर्सां इतलें निग्लेक्टेड आशिल्लें की इतलीं वर्सां म्हणजे 10-15 वर्सां न्ही, अरावंड 25 वर्सां वास्कोन एकूय प्रोजेक्ट म्हणटा तो अजून पर्यंत जावना. एन्ड दॅट वॉज द सॅडस्ट पार्ट. म्हणजे कितले आयले आमदार आनी गेले पूण कित्या खातीर जावना हें म्हाकाय अजून कळना. पुणून आज मंत्र्या कडल्यान इतली अपेक्षा वास्कोकारांची वाडिल्ली आसा की आज स्वता म्हणजे एक फीश मार्केट चालू जालो, चीफ ऑफिसर्स बंगलो नेक्स्ट मंथ आमचो हें आता फावंडेशन स्टोन घालता आमी, आनी एक प्रोजेक्ट म्हणजे पावर हावस प्रोजेक्ट तो सुरवात जालो आनी अशें करून वास्को इज स्लोली चेंज जावपा वता. म्हाका सांगान दिसता की वास्को स्पिकर सर ही सगळ्यान प्लॅन्ड सिटी आसा. म्हणजे आमी सगळे गोंयभरांतल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज पळयल्यो जाल्यार वास्को सदांच प्लॅन्ड सिटी आमी अशें मानतात.
आनी ती प्लॅन्ड सिटी आनी बरी करपा खातीर म्हाका दिसता अर्बन डेव्हलपमेंटाचो खूब मोलादीक वांटो आसपाक जाय. आनी आज जेन्ना आमचे वास्को भितर इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन जाता आनी इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल येता तेन्ना म्हाका दिसता थंय आनी इल्ले आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवप म्हाका दिसता इट वील बी गूड फॉर टुरिजम ऑल्सो. कित्याक आज जेन्ना इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनलांतलो ट्युरिस्ट आज वास्को देंवतलो तेन्ना फुडें पळयतकूच ताका फर्स्ट इम्प्रेशन कितें पडपाक जाय, बरें पडपाक जाय. वास्को शहर सुंदर शहर, वास्को शहर नितळ शहर अशें ताका इम्प्रेशन पडपाक जाय. आज रेल्वे वयल्यान येतले, आज इंटरनॅशनल स्टँडर्ड रेल्वे स्टेशन आज हें जाता. सो फर्स्ट इम्प्रेशन बरें जावपा खातीर म्हाका दिसता एक स्मार्ट सिटी दिवची अशी हांव मागना, पूण ऑन दॅट लायन्स कितें तरी डेव्हलपमेंट वास्को सिटीन जावपाक जाय, जाणे करून जे इतलीं वर्सां वास्को फाटीं पडला ते खंय तरी परत एकदां जाग्यार पडपाक जाय. आनी ताज्या खातीर प्लॅन्ड सिटी आशिल्ल्या कारणान हें अर्बन डेव्हलपमेंटाक चड इजी आसा मातशें इल्लें तातूंत सुदारणा करपाक. आनी ताज्या खातीर हांव मिनिस्टराक मागतां आमी आनी 2-3 प्रपोजल्स घाल्या ते तांणी एक्सेप्ट करचे म्हणून. स्पीकर सर, वास्को आमचो म्युन्सिपालिटीचो सगळ्यांत मोठो इशू आसा म्हणटा तो एक रेंट इशू. म्हाका स्पीकर सर तुमी म्हापशा हातून म्युन्सिपालिटीन तुमकां खबर आसतलें हो रेंट इशू खूब वर्सां जालीं पेंडींग आसा. आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें की तातूंत भितर कितें तरी एमेंडमेंट हाडून आपूण कितें तरी तातूंत सुदारणा करपाक पळयता म्हणून. पूण हे जे ओरिजिनल लेसीस आसा विच आर स्टील अजून थंय आसा तांचो डिस्प्यूट आसा बिकॉज सिन्स दे आर ओरिजिनल दे वील पे द ओरिजिनल रेंट. मागीर ताजे भितर डिस्प्यूट आशिल्ल्या कारणान आनी म्युन्सिपालिटी कडेन ताजें हें नाशिल्ल्या कारणान तें तशेंच पेंडींग उरलां. सबसिक्वेंटली खुबशीं फ्लॅट्स आसूं नाजाल्यार शॉप्स आसूं दे आर बींग सबलेट आनी सबलेट करता ते फारीक करता, पूण हे तांचे भितर डायलिमा जाला आनी त्या खातीर हो इशू अजून पर्यंत पेंडींग उरला. ट्रान्सफर ऑफ शॉप्स जाचो जो इशू आसा फाटल्याच तेंपान म्युन्सिपालिटीन एक अरावंड 30 शॉपवाल्या कडल्यान अरावंड 45 lakhs त्यांनी घेतले ट्रान्सफर करता म्हणून. नॉर्मली सबलेटी शॉपांक ट्रान्सफर करप इज नॉट प्रोवायडेड इन द प्रोविजन, पूण तांणी घेतले. आतां तांचेर ते दुकानवाल्यांचेर संकट आयलां की आमचे पयशे म्युन्सिपालिटी कडेन आसा आनी कोण तरी म्हाका दिसता म्हापशाचोच कोण तरी लिटिगेशनान गेलो आनी ते तशेंच पेंडींग आसा. हांव मागता मंत्र्या कडेन की इफ सम एमेंडमेंट कॅन बी डन इन दीस एक्ट आनी कितें तरी एक वाट काडून म्हणजे हे जे सबलेसीस आसा तांचे सपोज नांवार ती आमी केली म्युन्सिपालिटीची प्रमायसीस. कित्याक इतलीं वर्सां आतां 30-40 वर्सां दे आर द ओनर्स, ओरिजिनल लेसीस थोडेच उरल्या. सो दोगूय जाणांक ओरिजिनल लेसिसांकूय बेनिफीट मेळचें आनी जे हे सबलेसी आसा वी कॅन डेफिनेटली टेक सम बरी ट्रान्सफर फी तांचे कडल्यान घेवन आमी ते तांच्याय नांवार करपा आता. वॉट वील हॅपन इज तांच्या वयल्यान टेंशन वतलें, म्युन्सिपालिटी वील गेट रेवेन्यू आनी म्युन्सिपालिटीक रेवेन्यू मेळिल्ल्या कारणान सेल्फ सस्टेन जावपा खातीर बरें पडटलें. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता परत परत गव्हर्मेंटा कडेन ग्रांट्साक येवचे परस हो सपोज आमी प्रॉब्लेम तांचो सॉल्व केलो जाल्यार म्युन्सिपालिटीक आनी इल्लो रेवेन्यू जातलो. जे ओरिजिनल लेसीस आसा दे आर रेडी टू कम फॉरवर्ड, म्हणजे खंय तरी एक वन टायम सेटलमेंट दोगूय जाणां गव्हर्मेंट एक पावल फुडें सरलो तेय फुडें सरले आनी तो सेटल केलो जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंट वील गेट गूड रेवेन्यू. स्पीकर सर, आमकां पयलीं म्युन्सिपालिटीक ऑक्ट्रॉय येतालो. ऑक्ट्रॉय हो म्युन्सिपालिटीक आयिल्ल्या कारणान डेव्हलपमेंट म्युन्सिपालिटीक करपाक आनी बाकीच्यो गोश्टी फायनान्शियली करपाक खूब फायदो पडटालो. GST आयिल्ल्या कारणान ऑक्ट्रॉय बंद जालो, पूण थर्ड स्टेट फायनान्स कमिशनान फाटींच रिकमेंडेशन दिलां की ईच म्युन्सिपालिटी शूड गेट 50 crores पर इयर म्हणून आनी ताका बजेटरी प्रोविजन करचें अशें रिकमेंडेशन तेज्या थर्ड स्टेट कमिशनान दिलें आनी दॅट रिकमेंडेशन वॉज एक्सेप्टेड बाय गोवा कॅबिनेट. पूण ताज्या मागीर आतां वर्साचे 4 म्हयने काबार जाले पूण ते कांय पयशे अजून येना. सो हांव मंत्र्या कडेन मागतां की हे जे स्टेट कमिशनान हें केलां आनी तुमी एक्सेप्ट केलां गोवा दॅट दीस फंड मे बी गिवन इन ल्यू ऑफ ऑक्ट्रॉय टू दॅम, ताणें करून आज म्युन्सिपालिटी कडेन म्हाका दिसता आज अजून पर्यंत आतां तांची 3-3.5 वर्सां जालीं पूण डेव्हलपमेंटाक तितलो फंड तांकां मेवना. सो हे सपोज ऑक्ट्रॉयाचे पयशे मेळत जाल्यार म्हाका दिसता डेव्हलपमेंटाक ताका खूब फायदो जातलो. हांवें आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू रेज केल्लो लास्ट टायम थ्रू माय 0 hour मेन्शन एंड कॉलिंग अटेन्शन की वास्कोच न्ही आज सगळ्या गोंयभर इतल्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा एंड दे आर ऑन द वर्ज ऑफ कॉलेप्स. मिनिस्टरान एक TCPंतल्यान एक बरें गेल्लें की 300 तांकां FAR वाडून म्हणजे ओल्ड सोसायटीज बी आसा पळय दे कॅनॉट गो इन फॉर रिडेव्हलपमेंट बिकॉज इट इज नॉट पॉसिबल.
तांकां तें बिल्डराक परवडना नाल्यार तांकां कितली एरिया मेळपा जाय तितली मेळना. लास्ट पयलींच्या हातून पार्किंग फॅसिलिटीज कंपल्सरी नाशिल्ल्यो. सो आतां सपोज बांदपा मेळटा जाल्यार ते 200 हातून बसनाशिल्ले. हांव मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा की सगळ्या गोंयच्या जनतेक म्हाका दिसता आज कितल्योश्योच सोसायटीज आर गोईंग इन फॉर रिडेवलपमेंट. दे आर व्हेरी हॅपी. ते आज वचून बिल्डराक कोणाक धरून तांकां 300 FAR मेळटा म्हणटकूच ते हें करता. पूण ह्यो ज्यो ओल्ड बिल्डिंग्स थोड्यो आसा वीच आर नॉट हॅबिटेड ऑर देर आर सम हॅबिटेड, म्हणजे म्हज्याच सायडीन घराच्या सायडीन 2 आसात, म्हणजे लोक रावतात थंय आनी स्लॅब कॉलॅप्स जाल्ले आसा. म्युन्सिपाल्टीन तांकां नोटिसीस धाडिल्ल्यो आसा टू वेकेट, बट दे आर स्टील नॉट वेकेटींग. देर आर बिल्डिंग्स वीच आर लायींग आयडल ऑफ प्रायवेट पीपल आनी त्यो केन्ना कॉलॅप्स जायत यू कॅनॉट टेल एनीथींग. आनी पुलीस स्टेशना कडली जी बिल्डींग आसा वेर thousands of people are going every day, ती सपोज कॉलॅप्स जाली जाल्यार आय डोंट नो वॉट इज गोइंग टू हॅपन. त्या खातीर मिनिस्टराक एक कितें तरी कायदो काड म्हणटा की एटलिस्ट ते डॅमोलिश करना जाल्यार आमी तरी डॅमोलिश करून सपोज वी कॅन म्युन्सिपाल्टी कॅन टेक पोजेशन ऑफ द बिल्डींग आनी मागीर जेन्ना तांणी फारीक करतकूच डॅमोलिशन चार्जीस ऑर एनीथींग वी मे रिलीज द बिल्डींग. स्पिकर जर 5 मिनटां घेता न्ही. स्पिकर सर हाजेर उलयता आसतना आमच्या TCPचेर हांवें आतांच उलयल्लें तशें आज खुबशे सोसायटींक खूब बेनिफीट मेळ्ळा की 300 FAR जाल्ल्या कारणान तांकां रिडेवलपमेंट करपाक मेळटा आनी वयर चोरून तांकां वेवस्थीत जाता. तशेंच आनी एक इश्यू जो मेजर वास्कोन आसा इज दॅट नॉट ओन्ली NOC इश्यू पूण आज जी MOD गायडलायन्स आयल्या दॅट इज हॅम्परींग. तुमी सर स्पिकर सर आज एक PDA हँडल करता आनी तुमकां खबर आसा वास्को भितरूच कितले सामान्य मनशांक त्रास जाला तो. म्हणजे फाल्यां एका मनशान सपोज आपलें सगळें लायफ इन्वेस्टमेंट आनी सगळो आपले लायफाची कितली अर्निंग्स आसा ती खंय तरी एका जाग्यान इन्वेस्ट केल्या, ही कॅनॉट बिल्ड एनीथींग बिकॉज इट इज कमींग. म्हणजे ते रोखडेच MOD गायडलायन्स म्हणून सांगता आनी रिजेक्ट करता. सो दीस MOD गायडलायन्स म्हाका दिसता मिनिस्टर इज व्हेरी वेल कनेक्टेड वयर. सो इफ यू कॅन टॉक टू द डिफेन्स पीपल 500 आपल्या एरिया भितर 500 मिटर्सा भितर कोणाक कन्स्ट्रक्शन करप ना, नाजाल्यार 100 मिटरान झिरो कन्स्ट्रक्शन आनी मागीर ताच्या भायर 3 मजले. सो इट इज नॉट प्रॅक्टिकली पॉसिबल. आनी ह्या कारणा खातीर ह्या एका MOD गायडलायन्सा खातीर म्हाका दिसता वास्को भितर आनी मुरगांव तालुका भितर अरावंड 300 crores लॉस आज गव्हर्मेंटाक जाला. आनी ते जाता आसतना सामान्य मनीसूय त्रासान पडल्या, थंयचो बिल्डरूय त्रासान पडला आनी थंयचो बिल्डर त्रासान पडलो की म्युन्सिपाल्टीक ताजें लायसन्स फी मेळना, कित्याकूच थंयच हें मेळना आनी दीस इज हाव इट इज कॉसिंग लॉस टू द एक्चेकर. सो त्या खातीर म्हाका सांगन दिसता की वी हॅव टू टेक दीस मॅटर वीथ द डिफेन्स मिनिस्ट्री. आमी हांगा कितलेंय उलयलें जाल्यार तें जावंक शक्य ना आनी ताच्या खातीर मिनिस्टरान एक इनिशिएटीव घेवचो. आमच्या मुरगांव तालुक्यान सपोज अशेंच परिस्थिती उरली जाल्यार म्हाका दिसता आमचे वास्को भितर डेवलपमेंट वील बी एट अ स्टँड स्टील आनी ते डेवलपमेंट जावपा ना. आनी त्या खातीर मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेवचो, एक दिल्ली वचपाचें हें करचें आनी आमकां सगळ्या मुरगांवकारांक सामान्य मनशांक ह्या MOD गायडलायन्सा अंडर आमकां रिलीफ दिवचो. स्पिकर सर म्हाका आनी एक सांगन दिसता की इवन इफ TCP आमी हे सदांच जेन्ना परमिशन मागता वी आर आस्किंग अंडर एअरक्राफ्ट एक्ट. वी हॅव नो प्रॉब्लेम विथ एअरक्राफ्ट एक्ट. तांचे हायट रेस्ट्रिक्शन कितें आसा वी आर ऑल व्हेरी कम्फर्टेबल. पूण वाय दीस सडनली दीस MOD गायडलायन्स आर बींग इम्प्लिमेंटेड दे आर नॉट रिजेक्टींग ऑन दॅट एअरक्राफ्ट एक्ट. आमी परमिशन मागता ताका एअरक्राफ्ट एक्टाचें आनी ते आर रिजेक्टींग ऑन MOD guidelines. So there is conflict. So if minister can take up this stand that you are not rejecting on basis of what we are applying, then I think so तातूनय बी आमकां खूब हें मेळचों जाता. एकूच काबार करता. वुमन एंड चायल्डाचेर सर उलयता आसतना आज लाडली लक्ष्मी आमी म्हणजे जेन्ना पळय लग्न जाता तेन्ना दिता. पयलीं कशें आशिल्लें 18 वर्सां लागलीं की ताका ते पयशे 1 लाख रुपया ताचे बँकेन येताले आनी लग्न जाय म्हणसर ताका तो इंट्रस्ट पार्ट जो आसा तो ताका एक्स्ट्रा मेळटालो. सो एक चली सपोज 18 वर्साचेर हें जालें जाल्यार 24 वर्सां जाता म्हणल्यार ताका आनी एक तो 1.5 लाख जातालो. सो एक 50,000 रुपया ताका बेनिफीट जाताले. पूण आज तें गव्हर्मेंटान चेंज केलां, कित्याक म्हाका खबर ना. आनी तें जेन्ना लग्न जाता तेन्ना मेळटा. गव्हर्मेंटा कडेन हांव एक डिमांड करता की ह्या सगळ्या लाडली लक्ष्मींक म्हाका दिसता आमी सपोज 18 वर्साचेरूच परत एकदां हें केलें जाल्यार दे वील गेट बेनिफीट ऑफ दीस सेम एंड दे कॅन यूज द मनी लेटर ऑन फॉर अ मोर बेटर दीस थिंग. गृह आधाराचेर पयलीं स्पिकर सर मॅरेज वॉज नॉट कंपल्सरी. आतां मॅरेज कंपल्सरी केल्या
हांव म्हणटा तुमी केला जाल्यार बरी आसा पूण जी ओल्ड एप्लिकेशन्स आसा दॅट ऑल्सो यू ऑल आर रिजेक्टींग बिकॉज ऑफ नो मॅरेज. तेन्ना तो रूल नाशिल्लो मॅरेजाचो. सो आतां जेन्ना तुमी रूल काडला तुमी आतां एप्लाय करा. पयलींचे ओल्ड जी एप्लिकेशन्स आसा बेस्ड ऑन सम RC 10 वर्सांची 15 वर्सांची RC नाजाल्यार भुरग्याची बर्थ सर्टिफिकेट हाजेर तुमी दिवची. आनी ज्यो ग्रहादार द इंटेंशन ऑफ स्टार्टींग इट वॉज तांकां बेनिफीट जावचें म्हणून. नाव इफ समबडी डजंट हॅव अ मॅरेज सर्टिफिकेट ओल्ड मॅरेज सर्टिफिकेट जाल्यार दॅट इज नॉट एन एक्सक्यूज ताका ना दिवपाक. आनी त्या खातीर मिनिस्ट्रान हातूंत लक्ष घालून तांकां तें दिवपाचें करचें इतलें मागता. देव बरें करूं. Honorable Minister. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of the Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Divya Rani. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 68, forest. पहिली म्हणटा ते I would request the Honorable Minister and Honorable Chief Minister to regularize the daily wage workers who have been working in the forest department, and most of them have been working for the last 10 to 15 years. Last year, now fire incidents are all over across Goa. The people who are on the site, on the field, they were the field workers, they were the daily wage workers, and along with the fire watchers. So jenna itle ye ground work kartat ani disbar itle kasht korun ye काम करतात आणि they just get these daily wages आणि इतले वर्सां तांचे त्योच daily wages आसा which haven't been changed. So मागता डिपार्टमेंटा कडेन की जाता तितले बेगीन, and these are daily wage workers from across the state of Goa working in different areas of the forest all over Goa. So मागता डिपार्टमेंटा कडेन की तांचे मातशे तांकां टेम्पररी स्टेटस तरी पयलीं करात आनी ताजे नंतर तर रेग्युलरायज करपा जाता जाल्यार सर्विसीस तांचे रेग्युलरायज करात. दुसरे इज द रिसर्च एंड डेवलपमेंट फॉर सायंटिफीक मॅनेजमेंट ऑफ द फॉरेस्ट एंड द वायल्ड लायफ. And research and development are essential for the scientific management of forest and wildlife for the security of the ecosystem. So forest department has got an independent research and utilization division, and this division is restricted only to for forestry extension, raising nursery, training field staff. So Magta ki the research and development division need to focus on trust areas of forest research with respect to our state's biodiversity, wildlife conservation, ecological security, climate change, genetic resource management, tree improvement, man-wildlife conflict, आणि prevention, आणि he provides scientific inputs on mitigating the measures to the department, which is right now lacking. So if the department, if the Honorable Minister can look into this and start extra work and give the extra work to this department of his to do research, the required research in the forest areas. Secondly, prevention of the entry of the wild animals, especially आमचे जे पळय आमी गवेरेडे म्हणटात, Indian gour and wild pigs, आमचे they have started entering into the farmlands, into agricultural areas, लोकांच्या घरांनी, शेतांनी, आणि लोक खंय रावतात थंय. So a research study needs to be done through the forest department's research division with the Wildlife Institute of India or Zoological Survey of India to determine what is the primary reason for the migration of these problematic wild animals and which are coming into the agriculture and human settlement areas. You have to investigate what are the food preferences, including species of the grasses, herbs, shrubs, trees,
and other vegetation which is available in the wild, which can be planted for these, which are the degraded forest areas. So all these shrubs and species can be planted in these forest areas to create a buffer zone so that these animals have the required food, what they need in the forest, and they don't cross that barrier and come into the human settlement area, into the agriculture area. Because we see whether it is our Sattari Taluka, whether it's Kepe Taluka, or all over many of these where there are dense forest areas. आमी पळयता की ही खूबशी हे गवेरेडे आनी wild boars आमचे शेतांनी येवपा लागल्या आनी causing huge destruction to humans also and to the agriculture areas also. So to restore natural grasslands currently dominated by exotic species like acacia and eucalyptus. So you need to restore these grasslands, because right now there are only acacia and such kind of exotic species in the forest which are of no use to any of the animals. So whether it is the gores or whether it's the other animals, they don't eat these species. So the department needs to do a research and start planting and start having grasslands in these in the forest areas to prevent these animals from coming out. The department needs to do a comprehensive study on the status of the herbivore plant populations, especially the wild pig, the deer, the langurs and the gourds in forests outside and inside the protected areas. And this will help the department to declare the wild pig as a vermin, which still not they haven't. And itle randukar itle zalya and they damage the forest areas. So if they have a correct survey, the kitle asat, what is the population of it, so then they can once and for all declare it as a vermin. You need to compile a list of the forest tree species, bear asuni, karmal asuni, jamun, wild mangoes, binda, wild jagma, all these climbs which are preferred by the langurs. And that could be the reason that they are lacking in the forest areas. म्हणून हे आमी पळय आता माकड, every आमचे villages we are complaining की हे आमचे langur आणि हे माकड आमच्या शेतांनी येता, लोकांच्या घरांनी येता, and they are destroying people's plantations, केळ्याची asuni, coconut asuni, areca nut asuni. All these langurs are destroying the agriculture, basically agriculture of Goa. They are not restricting themselves into the forest, because hinji species which I just mentioned, the forest species, they need to be there in the right amount in the forest area. So tanche maka dista growth kami zala in the forest, and that's the reason these herbivore species are coming into the settlement areas. So install solar fencing along the forest boundaries where feasible to prevent encroachment and wild animal entry. So I request the Honorable Minister and Chief Minister to please create that kind of a budget for the forest department, so you can look into all these thing and just 5 minutes, Speaker, sir. All these things so that we can prevent these animals from the forest coming into agriculture and human settlement areas. There's a need to develop ecotourism and adventure activities in the forest areas, because Goa is not only about the beaches, and as it is, the beaches are all overpopulated, oversaturated. So if we have to promote our interland tourism, it is needed that the Western Ghats are so beautiful with the hills and forests, and which is a biodiversity hotspot for Goa. And if we have to promote our interland tourism, so we need to develop our waterfalls, our treks, our the forest areas in a sustainable manner. आमचो जो बोंडला zoo आसा, it's the only zoo in Goa, and it is approved as a it's the only, the Central Zoo Authority has called it as a small zoo, and this is the only zoo. If we want to develop it to an international standard, then we should develop it as a biological safari park, like how Banerghatta is there in Karnataka, or a safari park how is there at Gir in Gujarat. So if we want to make this zoo, Bondla Zoo, as a safari park, then we have to develop this zoo in that way, and it has the capacity, because it's our only zoo in Goa. So we need not call it zoo anymore, and we should call it the
as a park, because the enclosures are beautiful now. We have to develop more enclosures, create that free space for the animals to move around, and infrastructure tar zalo. Like if you visit even the Singapore Zoo, the way they have developed it, the animal park there or the bird park there, and if we do, our state is as small as a Singapore country. So आमी तर त्या भशेन तर आमचे zoo आणि safari व park म्हणून develop केलो. We will have, this is going to help tourism, it's going to help hinterland tourism, and help the local community by involving the local community as well. So you need, there is lots of infrastructure improvements that need to be done at the Bondla Zoo, which I am not going to go into details, but there is lots and lots which I will submit to the Honorable Minister, what needs to be done at the zoo. So accordingly, those changes can be done at the zoo. So because it's the need of the hour that we need to change this zoo into a good safari park for the state of Goa. And we can have lot of biking trails, birding, nature walks, all these activities and nature guides with the local communities for this. Dudhsagar waterfalls, it's one of our most famous waterfalls of Goa within the Bhagwan Mahavir National Park, and हांगा more than 50,000 national and international tourists हांगा ह्या जाग्यार येतात. But there is so many, this area lacks so many issues, like there is no mobile network connectivity to facilitate e-payments. Entire protected area needs to be covered with wireless communication system. If there's a solar power station at Dudhsagar for providing power supply to existing infrastructure, whether it's canteen, changing rooms, to improve the condition of the existing changing rooms, there's construct culverts and footbridges for crossing the rivers. Signages are needed. People access the Dudhsagar waterfalls in large numbers by traveling on goods train and trekking on the railway tracks by alighting from the express train. हालींच एक incident जाल्लो आणि people were on top of the train and they started pelting stones, and there was a huge, there's an unregulated system happening. So this unregulated tourism needs to be streamlined by the Forest Department in coordination with Railway Department, Police Department and the Revenue Authority. The Dudhsagar trek is 12 kilometers long. It takes 6 to 7 hours to trek. But the roads are very bad. But the department needs to explore the use of eco-friendly material to improve the roads. At least 9 kilometers road can be improved to upkeep and to reduce pollution. The rest of the forest roads in a lot of areas across India, they have used a lot of materials which they have not violated forest acts, and they have used this material. So the same thing can be done on this very popular Dudhsagar waterfalls. GFDC has been designated as a nodal agency. So I request the Honorable Minister and Chief Minister that if we have to develop the waterfalls and do regulated ecotourism activities across Goa in hinterland, then the required budgetary provision has to be made to the corporation, to the department for us to make sustainable and right kind of regulated tourism activities in the forest areas. Women and childache uleta asthana, most of our Anganwadis across Sattari are in a very, a lot of them are in rented premises, and many of them are in really dilapidated condition. And new Anganwadis need to be built and renovated on top priority. The Anganwadi helpers and teachers' salary needs to be increased, because the kind of work they do in managing the small children throughout the day, it's really commendable. So Magta ki Honorable Minister and Chief Minister looks into this and increases their remuneration. Grah Aadhar आणि लाडली लक्ष्मी हे जे मोस्ट इम्पॉर्टंट आमच्या महिलां खातीर हे टायमली तांकां पावना. आमचे चलयां खातीर लाडली लक्ष्मी आसुनी की ग्रह आधार आमच्या महिलां खातीर आसुनी, हे टायमली
टायमली तांकां म्हयन्या एक्टिविटी पावना. जशे लोकांचे जशे गव्हर्मेंट जो स्टाफ आसा जे कोण ऑफिसांनी काम करता तांचे कशे म्हयन्या सॅलरी तांच्या अकावंटांनी पावता, तशेंच गव्हर्मेंटान अशें करपाक जाय की कंपल्सरी गृह आधार आसूनी, लाडली लक्ष्मी आसूनी, की सोशल वेलफेअराच्यो ज्यो स्किम्स आसूनी, हे जे रेम्युनरेशन आसा, जे पळय जे अमावंट लोकांच्या अकावंटांनी पावता ते टायमली तांचे म्हयन्या सारखे त्या दिसा तांचे पावपाक जाय. दॅट्स ऑल स्पीकर सर. थँक्यू. Praveen Alekar. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 68, forest. आज आमच्या मोपा एअरपोर्ट जेन्ना जाल्लो तेन्ना खुबशीं आमची फॉरेस्टाची झाडां कट केल्ली. ताका लागून आयज आमच्या पेडण्यांक लागून आयज खूब डेंजर जावन पडलेले आसा, कित्याक जे गवे रेडे आसा ते आतां गांवांनी येवंक लागल्या. तशेंच आमचे बिट्टे वागूय बी, कित्याक हे आतां दिसाचेच रोड क्रॉस करतात. आनी तशेंच हांव सांगूंक सोदता, जे पळय आयज गवे रेडे आसा ते आमच्या जे शेतां आहा, शेतां ही सगळीं नश्ट करून उडयता. कित्याक ते पळय शेतांनी आयज येतात आनी लोकांचे आयज शेतां लावपाक लोकांक त्रास जाता. ताका लागून म्हाजो एक डिमांड आसलो, जे पळय आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मिनिस्टराक आयज हे जाता इतले हेतून हो डिमांड हे करून घेवचें. कित्याक एवरी टायम हांव सांगलां, कित्याक जे पळय फेन्सींग आहा ते शेतकाऱ्यांक लागून जाता इतले फास्ट हे करून घेवचे. तशेंच आयज आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत आमच्या खुबश्या नदी आसा, रिवराक आयज आमच्या खुबशीं क्रोकोडायल आयज आमच्या गांवांनी आसात. कित्याक रिवरा कडेन ना म्हटल्यार चांदेल, ओगिया, कासारवांडे, तशेंच पेडण्या खुबशे हे क्रोकोडायल आतां दिसूंक लागल्या. कित्याक जे पळय रिवर आसा थंयसर आयज आमचे लोक थंयसर वयतात कपडे धुवपाक, तशेंच आमचे गोरवांक घेवन वयतात. ताका हे डेंजर जावचें न्हू. ताका लागून हेजेर खंय तरी मिनिस्टरान जाता इतली फास्ट हेजेर भर घेवपाची खूब गरज आसा. तशेंच हांव सांगूंक सोदता, जे पळय आयज आमचे स्नेक्स धरतात ते आपल्या जाता तितले जिवाचे हे करून डेंजरस हे करून ते स्नेक्स धरतात. ताका लागून आमच्या बारीक लोकांक खूब हेल्प जाता. ते वयतात थंयसर तांकां फोन करतात आनी तेन्ना ते येतात. ताका लागून हिंकां गोवोरमेंटान खंयसर तरी प्रायोरिटीचेर खंय तरी जॉब, जेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जेन्ना हे करता तेन्ना गार्डाचे जॉब, तेन्ना हांकां खंय तरी प्रायोरिटीचेर हांकां जॉब दिवचे असो म्हाजो डिमांड आसा. तशेंच डिमांड नंबर 54, TCP. आयज आमच्या पेडण्या TCP ऑफिस आहा तितून जाता तितले आमचे स्टाफ खुबशे कमी आहा. ताका लागून म्हाका मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा जाता तितले फास्ट हे स्टाफ भरचे. तशेंच आयज आमच्या पेडण्यान खुबशीं घरां आसा ती सेटलमेंटाक घालूंक ना. ज्या पोर्चुगीज टायमाची घरां आसात, खूब ओल्ड घरां आसा, ती म्हाका दिसता जी आमचे टेम्पल्स आहा तशेंच आमचे चर्ची आसा, ह्यो जाता इतले जेन्ना हे डिमांडाक हे करून ही आमची आदली घरां आसा पळय ती सेटलमेंटाक घालची, म्हाजो डिमांड आसलो. तसोच डिमांड 55, जे आयज आमकां खूब तेंप जालो म्युन्सिपाल्टी आमची न्यू बांदता पूण आजुनूय तेजें काम खूब पेंडींग आसा. म्हाका दिसता खंय तरी मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आहा आनी जाता इतले फास्ट ही म्युन्सिपाल्टी आमकां हँड ओवर करपाची. थँक्यू स्पीकर. Viresh Bhargav. Speaker sir, I stand to oppose the demands and support the cut motion. Speaker sir, पयलो हांव घेवपाक सोदता म्युन्सिपल एडमिनिस्ट्रेशन डिमांड नंबर 55. स्पीकर सर, आतां तुमी पळयलां आसतलें जे पणजे स्मार्ट सिटी आमी बांदली आनी स्मार्ट सिटीच्या नांवान खुबसो बोवाळ जालो आनी आयज जे काम सबस्टँडर्ड काम स्मार्ट सिटीन जालां त्या कारणाक लागून कितलेशे एक्सिडेंट्स ह्या स्मार्ट सिटीन जाल्ले आसा आनी तेजो जी जबाबदारी आसा कितले तुमी पळयलां आसतलें फ्लडींग जालें, खंय वॉटर लॉगींग जालां आनी सिवरेज जी आसा सिवरेज सारकें वचना. सो कितलोसो जो प्रॉब्लेम आसा हो स्पीकर सर ह्या स्मार्ट सिटीच्या प्रोजेक्टा अंडर जो इमेजन स्मार्ट सिटी म्हणून प्रोजेक्ट केल्लो
तेजे अंडर स्पिकर सर दिसून येता आनी म्हाका दिसता ह्या डिपार्टमेंटान हेजी जबाबदारी घेवपाक जाय आसली मात म्हाका खंयच दिसना की कंप्लीट जबाबदारी घेतल्या कित्याक सगळे एकामेकाचेर घालता एक डिपार्टमेंट एकामेकाचेर घालून स्पिकर सर ती सिटी जी आसा ती स्मार्टाच्या नांवार काबार करून उडयल्ली आसा आनी सामकी मीन्स पयलू जितली उदक भरना तेज्याकून चड उदक भरता आनी ब्लॉकेज जाल्ली आसा स्पिकर सर तशेंच स्मार्ट सिटीचें जें काम आसा तें टोटल सब स्टँडर्ड जाल्लें आसा कितलेशे कडेन आमी पळयता की क्रॅक्स पडल्या मोटर्न पडटा आनी कितें पडटा आतां स्पिकर सर हेजेर जो स्टेटस आसा हो स्टेटस आमी लास्ट टायम पासून एलिक्यून मागलो स्टेटस कितें जाला खंयची कामां कितले जाल्या सो आमकां तो स्पिकर सर एलिक्यू पासून सारकें मेळना सो ही जी स्मार्ट सिटी आसा ह्या स्मार्ट सिटीन स्पिकर सर खंय ना खंय खुबसो घोटाळो आसा अशें तरी म्हाका दिसता स्पिकर सर तशेंच आमी एक प्रपोजल घातलेलो जो बांबोलीम जो आसा ती आमची एरिया आसा थंयच्यान फुटपाथ घालपाक स्टार्टींग फ्रॉम मिलिटरी कॅम्प टू CPWD बांबोलीम आनी तशेंच गोमेको टील GMC क्वॉर्टर दोनूय सायडीच्यान जे फुटपाथ आसा ते घालपाक एक प्रपोजल घातलो सो तो डिमांड म्हाका दिसता मिनिस्टरान घेवचो तशेंच CCTV कॅमेराज जे स्मार्ट सिटी हो जो प्रपोजल आसा तितून CCTV कॅमेराज बी घालपाचे होय आमी प्रपोजल घातला स्पिकर सर म्हाजो दुसरो डिमांड आसा तो वुमन्स एंड चायल्ड आतां वुमन्स एंड चायल्ड डिमांड नंबर 58 स्पिकर सर आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान आतां गृह आधार जी स्कीम आसा ते गृह आधार स्कीम प्रत्येक जी महिलाक आसा ती मेळटा आनी खूब जाण रावता गृह आधार स्कीम स्पिकर सर हांव सांगपाक सोदता की 546 एप्लिकेशन जी आसा ही आमच्या हितून पेंडींग आसा सँक्शन्ड म्हणून दाखयता बट कॅप्ट ऑन होल्ड आतां स्पिकर सर हे कित्याक लागून हांव मुद्दम सांगता ब्रेकअप जो आसा तितून 93 एप्लिकेशन्स ऑन होल्ड बिकॉज ऑफ हावज इज नॉट ट्रेसेबल आतां स्पिकर सर हो डिपार्टमेंट करता तरी कितें हावज ट्रेसेबल ना म्हटल्यार हो सारकी मीन्स हावज ट्रेसेबल जोक जाला स्पिकर सर हावज ट्रेसेबल 93 हावज ट्रेसेबल ना 71 केसीस आसा डावटफूल म्हणून सांगता सिन्स 2021 सो इतली केसीस 71 डावटफूल म्हटल्यार कितें स्पिकर सर हेजोय जो म्हाका दिसता मिनिस्टर आन्सर करपाक जाय तशेंच 44 हावजीस आर क्लोज्ड आतां हावजीस क्लोज्ड आसा नाल्यार परत तांकां वचून सांगपाचें आनी कितें करपाचें हें कांयच ना स्पिकर सर आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता डिपार्टमेंट कित्याक लागून इतलो स्लो रावला तेंय कळना स्पिकर सर तशेंच रिमेनींग 338 केसीस पेंडींग आसा फॉर अदर रिजन्स आतां कसलो रिजन्स तोय तेंच्यांनी दिवंक ना 13 केसीस पेंडींग फॉर कमिटी डिसिजन आतां कमिटी डिसिजन कित्याक घेयना तेंय आमकां खबर ना तशेंच 63 व्हेरिफिकेशन सर्वेक लागून पेंडींग उरल्या म्हणटा आनी तशेंच 63 आनीक आसा जे इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट्स आसा आतां स्पिकर सर तुमी पळयता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट तेंचे बरें आसा स्पिकर सर की ते समज इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट आसना ते घेत ना आतां हांगा कितें जालां स्पिकर सर हांगा घेतल्या आनी 63 पेंडींग उरल्या आतां ऑलमोस्ट स्पिकर सर 543 आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान पेंडींग उरल्या आनी लोक रावल्या केन्ना जातली काय म्हणून ही मिनिस्टरान खंय ना आमचो डिमांड आसा की क्लियर करपाची स्पिकर सर तशेंच लाडली लक्ष्मी स्कीम आमी म्हणटा हांव LQ 112 ह्या LQन क्लियर कट आमकां मेन्शन केला 56 एप्लिकेशन सँक्शन जाल्या म्हणून आतां 56 हांव मुद्दम ही दोनूय टेबल करता लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधार ही आमची पेंडींग उरल्या ती हितून स्पिकर सर 56 आसा ती सँक्शन जाल्या म्हणटा मात अजून पर्यंत आमकां मेळोंक ना पेंडींग आसा तशीच 8 आसा ती कमिटीक धाडल्या म्हणून सांगता तशी 107 आसा पेंडींग विथ इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट आतां सेम थिंग स्पिकर सर हांगाय तशेंच जालां आतां जो सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट तेंचे कितें करता स्पिकर सर इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट आसना ते घेत ना तेन्नाच ते परत धाडटा स्पिकर सर म्हाका दिसता वुमन्स एंड चायल्ड डिपार्टमेंट जो आसा हितून हें लागू करपाक जाय आनी हें क्लियर करपाक जाय स्पिकर सर फुडलो जो म्हाजो डिमांड आसा आनी जो TCP आसा डिमांड नंबर 54 आतां स्पिकर सर कितलेशे जाण हांगा सभागृहांत खुबशे जाण उलयले आमी प्रत्येकदां TCP बाबतींत सांगीत आसता आनी लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट हो गोंयचो जो जागो आसा हो प्रत्येक हांगा आमदार आसा हांगा खासदार आसा जावं गोंयचे नागरीक आसा ह्या प्रत्येक जाणाक हो जो जाग्याचो सब्जेक्ट आसा तो लागता आतां स्पिकर सर आमी गोंय हें आमचें मोगाळें गोंय म्हणटा आमी मोग करता म्हणटा गोंयाक आमची मायभूंय म्हणटा आतां प्रत्येक जाण माय म्हटल्या मागीर काबार अशें स्पिकर सर चलना आमी पळयलां आमच्या शेतां भाटांनी नटलेलें गोंय आसा आमचे दोंगर आसा भाटां आसा शेतां खाजनां आसा आमची कुवागारां आसा आमच्यो न्हंयो आसा आनी हें पर्यावरण जें आसा हें राखपाची जबाबदारी प्रत्येक नागरिकाची प्रत्येक आमदाराची प्रत्येक मिनिस्टराची CMाची आनी आयज स्पिकर सर खूब दूख दिसता जेन्ना आमी पळयता गोंयांत कश्यो चेंजीस जाता कसो लँड यूज चेंज जाल्लो आसा आनी गोंय कशें सोंपता हें आमी प्रत्यक्षात पळयता आमचे भुरगे पळयतले फुडें आनी भुरग्यांचे भुरगे पळयतले की गोंय कशें काबार जालें तें स्पिकर सर आमी एक डिमांड घातलेलो तो म्हणजे द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील सो हो आमी कायद्यान हाडचो म्हणून घातलेले
ते आजून पर्यंत आमचे मांडलेले ना, इंट्रोड्यूस बसून करूं ना. आयज डिपार्टमेंट जो कायदो आमी करपाक सोदता गोंयच्या भलायकी खातीर आनी गोंय उरपा खातीर. आतां स्पिकर सर तशेंच आमी पोगो बील घातले, तितूनय आमी म्हटलें की गोंयकार उरपाक जाय. आयज गोंयांत कितलोसो मायग्रंट इन्फ्लक्स जाता. आयज व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो प्रॉपर्टीज आसा ज्यो आयज भायल्यांक दिता आनी भायले जाय तश्यो प्रॉपर्टीज घेता आनी आमी गोंयकार हांगा सोंपत चल्लेले आसा. स्पिकर सर हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, हें कित्याक सांगूंक सोदता, कित्याक गोंयांत आयज कितलीशीं एमेंडमेंटां, कितलेशे लॉ हाडले, कितलेशे कायदे हाडले आनी गोंयचो जो जागो आसा तो चेंज करीत जाले. सक्सेसीव गव्हर्मेंट, सक्सेसीव मिनिस्टर हांगा चेंजीस करीत आसा आनी जो रंग मारपाचो, जो सेटलमेंटान घालपाचें सेटलमेंट चालूच आसा. स्पिकर सर हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की आमच्या गोंयांत आनी तशेंच आमच्या मतदारसंघांत पासून आतां रिसंटली तुमी पळयलां आसतलें की 16B हेज्या पयलीं येयलें. 16Bच्या नांवान खुबश्यो लँड यूज चेंज जालो. तेज्या नंतर येयले ते म्हणजे 17-2 येयलो, आतां 39A येयलो. गेले ते फावट 39A हाडलो आनी कितलोसो जागो आसा तो चेंजीस करपाचो जावं करेक्शनाच्या बाबतींत हें सांगलें. हांव मुद्दम स्पिकर सर सांगपाक सोदता आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघांत. आतां सान आंद्रे मतदारसंघ हो आयज खूब नटलेलो मतदारसंघ. आमचे सगळे म्हणजे पर्यावरणाच्या बाबतींत सगळें आसा आमचे हितून. आमची शेतां आसा, भाटां आसा, दोंगर आसा, कुवागर आसा, सॉल्ट पॅन्स आसा, हें सगळें आसा स्पिकर सर. आनी आयज खंय ना खंय सांत आंद्रे मतदारसंघाचेर आक्रमण जाल्लो आसा. आक्रमण हो कसो? आक्रमण म्हणजे आमचो जो लँड यूज आसा हो चेंज करपाचो. आतां सांत आंद्रे मतदारसंघाचें मुद्दम सांगपाक सोदता आनी हांव सगळे डॉक्युमेंट्स घेवन पुरावे घेवन हांगा आयज उलयतां. हांव असो बेश्टो उलयना स्पिकर सर. आयज हांव मुद्दम सांगपाक सोदता हांगा आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघांत 17-2च्या नांवान 70,000 जागो लँड यूज चेंज जाल्लो आसा. 70,593 स्क्वेअर मिटर्स. आतां हेजी जी हें आसा म्हटल्यार हांव मुद्दम नांव घेवन सांगतलो स्पिकर सर. हांगा मिल रॉक म्हणून आसा. मिल रॉक 32,610 हे मिल रॉक कन्स्ट्रक्शन आसा. हेंचो जो लँड यूज ऑर्चर्ड लँडाच्यान सेटलमेंट घातलेलो आसा. आतां ऑर्चर्ड लँड आमकां खबर आसा स्पिकर सर थंय काजी आहल्यो, काजी आनी त्यो काजी आयज कन्वर्ट केल्या. तशेंच स्पिकर सर हांगा जो धेम्पो प्रॉपर्टीज एंड इन्व्हेस्टर प्रायवेट लिमिटेड हेंचो स्पिकर सर जागो चेंज जाल्लो आसा. 23,212,800 हे 2 लँड यूज हो चेंज जाला. आनी सेम स्पिकर सर हांगा कितें आसा, पार्टली नॅचरल कवर विथ नो डेव्हलपमेंट स्लोप. दोनूय जागे स्पिकर सर पार्टली नॅचरल कवर विथ नो डेव्हलपमेंट स्लोप. आतां स्पिकर सर रिसंटली सीएमान स्टेटमेंट केल्लें, फ्रायडे स्टेटमेंट केल्लें की नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा ते कन्वर्ट जावचे ना. आतां हेजी आमकां आन्सर जाय स्पिकर सर की हे कशें कन्वर्ट जालें, हे जो लँड यूज जो चेंज कसो जालो. आयज सांत आंद्रे मतदारसंघात 70,593 हो इतलो जो अमावंट आसा. आयज येदो असो मतदारसंघ आमचो आनी इतलो लँड यूज चेंज हे खंयच्या हेचेर जाल्लो आसा. आनी हो एलिक्यू रिप्लाय आसा स्पिकर सर, हो म्हाजो रिप्लाय ना, हो एलिक्यू रिप्लायच्या थ्रू आमकां डेटा गावल्लो आसा. आनी रिसंटली 11/7/2024 ह्या दिसा बाकीचे 3 ज्यो प्रॉपर्टी आसा त्यो चेंज जाल्ल्यो आसा. आतां हांगा कोण इब्राहिम मुन्ना पाटील म्हणून हांगा नेवरा गांवांत आमच्या गांवांत आयज थंय ऑर्चर्ड लँड, तोय सेम ऑर्चर्ड लँड आनी हो ऑर्चर्ड लँड थंय लँड यूज चेंज जाला. आतां इतलोच प्रमाणांत स्पिकर सर चेंज जाता. मिलरॉकाचो 32,000 जो हेंचो देप्याचो जो आसा तोय चेंज जाला 23,000 आनी 12,800. सो इतलो स्पिकर सर आयज प्रेशर जो आसा हो सांत आंद्रे मतदारसंघाचेर घातलेलो आसा हो लँड यूज चेंज करून. स्पिकर सर आमी पळयता सांत आंद्रे मतदारसंघ तशेंच आख्खे गोंयभरान आतां जेन्ना TCPन हें पळोवपाक शकले की इतलो चेंजीस जाला. हांव मुद्दम तुमकां सांगता की आयज गोंयांत 21 लाख म्हटल्यार 21,81,592 lakh स्क्वेअर मिटर जागो एज पर द एलिक्यू नंबर 18B हो जो आसा एज पर डेटेड 18/7/2014 इतलो जागो स्पिकर सर गोंयांत लँड यूज चेंज जाला करेक्शन करपाचें नांवान जावं रेक्टिफिकेशन करपाचें नांवान. आतां इतले गोंयांत आमचे जी तिसवाडी आसा तिसवाडीन स्पिकर सर हांव मुद्दम सांगता तिसवाडीचे 2,67,370 इतलो जागो लँड यूज चेंज जाला करेक्शनाच्या नांवान. आनी स्पिकर सर आमकां जेन्ना सांगलेलें की लँड यूज चेंज जो जातलो तो गोंयकारांचो जातलो, गोंयकारांक खंय ना खंय जे लँड जो हें आसा करेक्शन करपाचें तें करतले म्हणून.
आनी हांगा स्पिकर सर टोटली डिफरंट आसा. हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतां शिरदोना गांवांत जे लँड यूज चेंज जाला हो देवाचपणाचो जागो आसा आनी त्या जाग्यार आयज चेंजीस जाल्या. आयज खंय ना खंय मिनिस्टरान दखल घेवपाक आनी हे रिवर्ट करपाक जाय. कित्याक रिवर्ट करपाक जाय? कित्याक आयज थंय समज लँड यूज जालो फाल्यां लँडस्लायड जातलो, लोक मरतले, लोकांक त्रास जातलो आनी लोक सकयल्ले जे गांव आसा तो आख्खो काबार जातलो. आयज ऑलरेडी जो बाकीचे हांव तुमकां मुद्दाम बाकीचेय सांगतलो जे बाकीचे जागे आसा थंय पासून स्पिकर सर आतां लँडस्लायड जावपाक लागलेले आसा. उदक जें आसा तें भरता सकयल ओवर फ्लड जाता आनी शेतां जीं आसा तीं शेतां बुडोवन गेल्लीं आसा. शेतां टोटल पिड्ड्यार जाल्या आनी अशी समज परिस्थिती आयज सांत आंद्रे मतदारसंघात पूर्ण गोंयभरान अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी आतां म्हाका दिसता बाकीचे आमचे कलिगूय हेजेर उलयल्ले आसा. पण हांव मुद्दम आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघाचें सांगता कारण एकूच आसा कित्याक हो मतदारसंघ आमकां राखपाक जाय आनी हांव राखतलो. आयज प्रत्येक गोंयकार पळयता की हें कशें चलना, कशें जी लँड यूज चेंज करता आनी नांव फक्त दिता कितें आमी करेक्शन करता म्हणून. हें करेक्शन न्हू स्पिकर सर, हें काबार करपाचें स्पिकर सर आनी गोंय काबार जातलें आनी हो जो आमचो मतदारसंघ आसा तोय काबार जातलो. सर, आय जस्ट वॉन्ट टू आस्क ऑनरेबल मेंबर विरेश, तुजें ते नांवां बी दिल्या ते खंयचे ते देवाची एरिया बी त्या ते मातशें बरोवन म्हाका म्हणजे तुजें भाशण जातकूच हांव सगळी तुमकां ही तुमचीच एलिक्यू आसा प्लस हांव डिटेल जी आसा 70,000 स्क्वेअर मिटर मिलरॉक जी प्रॉपर्टी आसा आनी बाकी ज्यो प्रॉपर्टीज आसा हांव सगळ्यो हांव टेबल करता. Honorable Member Viresh, he is making a point. You make a point. Yeah. I'm just asking him to give me the names of the which concerns he has and especially the area which is देवाचे एरिया जे पयर मेळ्ळा आमी दोगूय आनी जे कितें तुवें उल्लेख केला ते म्हाका मातशें एक्झॅक्टली म्हायती काडून म्हाका दी. हय स्पिकर सर, तशीच हांव देवाची एरिया म्हणून सांगता ती आनी एक आसा स्पिकर सर, तितूनय हांव दाखयता हो जो आसा हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा. आतां हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप होय सेम आनी एक तूं एक करेक्शन कितें जाला फाटल्या वेळार टर्बो स्केच म्हणून एक कंपनी आशिल्ली. टर्बो स्केच कंपनीच्या आदाराचेर सगळ्यां कडेन डॉक्युमेंट पावता. ते टर्बो स्केच कशी भितर सरली तें म्हाका खबर ना. पण म्हणूनच जे कांय एरिया रिजनल प्लॅनान जे कितें दाखयल्लें आसा म्हणून तेणी एक स्पेसिफिकली एक डॉकेट करून म्हाका दिल्यार हांव प्रत्येक तेणी जें सांगलां ऑलरेडी ताका कमिटमेंट हांवें दिल्लें आसा बिफोर द थिंग यू शो मी दोज 4-5 थिंग्स वीच आर देर वील हॅव इट करेक्टेड. ऑलरेडी स्पिकर सर हांवें लेटर जे आसा ते करेक्ट करता हांवें दिता म्हणून सांगलें तुका. DCP मिनिस्टर आनी बाकीचे जे TCP डिपार्टमेंट आसा हांकां ऑलरेडी दिल्लें आसा लेटर आनी मिनिस्टरान तेजेर एक्शन घेवपाचें आनी चेंज जो आसा तो करून घेवपाचो. आनी एक स्पिकर करून दिता म्हणून सांगलें. स्पिकर सर आनी एक आसा आतां शिरगांव गांवांत सेम शिरगांव गांव आतां हितून सर्वे नंबर 54-55 होय नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा हो तुमी पळोवंक शकता आसतलो. आतां स्पिकर सर हांगा डॅम्पो प्रॉपर्टीज एंड प्रायवेट लिमिटेड हेंच्यांनी सेम एकाय एप्लिकेशन घातलेलें आसा आनी हांगा पासून सेम इश्यू आसा. हांगाय देवस्थानाचो इश्यू आसा आनी हांगा तो सद्याक मिनिस्टरा कडेन आसा. मिनिस्टर कन्वर्जन करपाक लागलो होय सेम आसा आनी हांगा पासून देवस्थानाचो खूब हें आसा. हांव तेंवूय सांगता कारण हो ऑलमोस्ट जागो जो आसा तो 91,125 स्पिकर सर आसा आनी लोकांचो ओपोज आसा. लोकांनी हेज्या बाबतींत जे हें आसा एप्लिकेशन जावं ओपोज लेटर जे आसा ऑलमोस्ट 700-750 लोकांनी ओपोज केल्लो. सो हें खंय ना खंय कन्वर्जन करपाक दिवपाचें ना. तशेंच आदोसी हांगा 8/1D1 प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड आतां हेंच्यांनी स्पिकर सर हें घातलेलें आसा एप्लिकेशन घातलें आसा टॅक्निकल क्लियरन्साक उरला स्पिकर सर. आतां हांगा पासून सेम जाला 7,207 हो स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा आनी हेच्या पयलीं ऑलरेडी कन्वर्ट केल्लो आसा. हो जागो स्पिकर सर खंय ना खंय होल्डार दवरपाचो कारण एक आसा कारण कित्याक हे दोंगर आमचे हांगा प्रायवेट फॉरेस्ट स्पिकर सर हो प्रायवेट फॉरेस्ट आनी हो खंय ना खंय आमकां राखपाक जाय. स्पिकर सर आयज अशें समज चेंजीस जाले नाल्यार गोंय आमचें उरपाचें ना आनी गोंयकारूय उरपाचें ना स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच हांव मुद्दाम हेंय टेबल करता. तशेंच स्पिकर सर आतां जो डिपार्टमेंट आसा एक डिपार्टमेंटान एलिक्यू आन्सर दिल्लो आसा इम्पॅक्ट ऑफ लँड फिलिंग एंड हिल कटिंग डिफॉरेस्टेशन ऑल ओवर गोवा. आतां हितून TCP डिपार्टमेंट रिप्लाय हो म्हाजो एलिक्यू आसा 176 वेदर डिपार्टमेंट हॅज आयडेंटिफायड एनी एरिया ऑर part of Goa which has been resulted in flooding, landsliding, soil erosion, etc. due to illegal land filling, deforestation, hill cutting, etc. No such incidents has been brought to the notice of the department, whereby it could be stated that flooding, landslide, soil erosion happened if any has resulted out of illegal land filling, deforestation, hill cutting, etc. Speaker sir, हो आन्सर कितें? हो आन्सर कितें? आन्सराचेर आन्सर मीन्स क्वेश्चनाचेर क्वेश्चन घातला म्हटल्यार आमकां क्वेश्चन घातला. स्पिकर सर हितून जे डिफॉरेस्टेशन जालां हांवें स्पिकर सर डिफॉरेस्टेशन जावं लँड फिलिंग जी आसा हेजेर कंप्लेन केल्ली, हिल कटिंगाचेर कंप्लेन केली. ही म्हाजी कंप्लेन आसा स्पिकर सर. ही ऑलरेडी हांवें मिनिस्टराकूय दिल्या डिपार्टमेंटाकूय दिल्या आनी हे कंप्लेन जो आसा तो रिप्लाय मेळोवपाक लागून हांव डिपार्टमेंटान स्पिकर सर सकाळच्यान रात पर्यंत बसोन रावलो सकाळच्यान रात पर्यंत
म्हटल्यार स्पीकर सर आयज अशें जालां जी TCP डिपार्टमेंट आसा जावं तेंचे ऑफिसर आसा ते निग्लेक्ट करता, आमदाराक पासून निग्लेक्ट करता. आयज हांगा स्पीकर सर हो जो आसा तो सर्वे नंबर कुर्का विलेजीन 20/1A हांगा मॅसिव हिल कटींग. आयज तुमी ब्रिजा वयल्यान तुमी येता आसतले ब्रिजा वयल्यान, तुमी ब्रिजा वयल्यान येता नाल्यार दिसता तुमकां जुवारी ब्रिज क्रॉस केलो, शिरदोनाच्यान वयरसून तुमी पळयलो नाल्यार हांगा येदो सोरोप कसो दिसतलो, सोरोप. स्पीकर सर सोरोप आयज तुमकां हांव कित्याक सांगता, हो दाखयता तुमकां पळय, हो सोरोप कसो दिसता. हो लँड नो डेव्हलपमेंट स्लोप स्पीकर सर, पार्टली जो सेटलमेंट वयलो सेटलमेंट सकयलो सेटलमेंट दाखयला आनी मदीं जो आसा तो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा. आनी हांगा तुमी पळयता आसतलो कसो कट करून प्रत्येक जाण येता वयता पळयता स्पीकर सर. आनी हेजेर हांवें कंप्लेन केल्ली आनी ह्या कंप्लेनीचेर स्पीकर सर अजून कांयच एक्शन जाल्ली ना. हांगा अशें जाल्लें आसा स्पीकर सर ते जाय तशें मॅनिप्युलेट करता, जो डिपार्टमेंट आसा मॅनिप्युलेट करता आनी तांकां कंस्ट्रक्शन दिता. आयज स्पीकर सर थंयची जी आख्खे मड आसा हो सकयल रस्त्यार देंवता आनी सकयल रस्त्यार देंवन शेतां पासून आमची काबार जाल्ली आसा. आनी हेजो जबाबदारी कोण घेतलो? कित्याक डिपार्टमेंट स्पीकर सर मात बसून पळयना. आनी तुमकां मुद्दम दाखयता कित्याक हांवें सगळें घेवन येयला स्पीकर सर कशें हांगा नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो आसा तो कसो चेंज केला. हांगा नो डेव्हलपमेंट स्लोप सेटलमेंट दाखयला तेजे वयर. अशें जावंक शकता स्पीकर सर? तुमीच सांगा अशें जावपाक शकता? आयज डिपार्टमेंटान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. तुमी पळया मिनिस्टराक हांव टेबल करून दिता कित्याक हे मिनिस्टराक कंप्लेन पासून केलें नाल्यार अजून पर्यंत हेजेर एक्शन मात पासून जाल्ली ना. आनी आयजची परिस्थिती स्पीकर सर ही जाल्ली आसा, ही आयची परिस्थिती. आयज थंय तांबडे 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 जाला स्पीकर सर, आख्खे तांबडे दिसता. आयज आमकां प्रत्येकदां आमकां लोक विचारता की बाबा हांगा चल्लां तरी कितें, आनी आयज डिपार्टमेंट ओग्गी आसा. डिपार्टमेंट आन्सर मात पासून दिना की बाबा गोंयांत चल्लां कितें, आमच्या मतदारसंघात चल्लां कितें, हेजो आन्सर मात्तूय दिना स्पीकर सर. आतां स्पीकर सर हो एक जालो. दुसरो स्पीकर सर आतां दुसरो हांव दिता तो लँड फिलिंगाचो. आतां एक जालो हिल कटिंगाचो, आतां लँड फिलिंगाचो दिता स्पीकर सर. आतां हो जो आसा हो लँड फिलिंगाचो आसा. तुमी पळयता आसतलो हो लँड फिलिंग. हो जो आसा तो कुर्का विलेजीन आसा 28/2 हांगा लँड फिलिंग एम्पल अमावंट ऑफ लँड फिलिंग 19 मिटर्स. जो हायट आसा हेजी 19 मिटर्स आसा. आनी स्पीकर सर हे इन्स्पेक्शनाक हांवें कंप्लेन घातलेली. हांवें कंप्लेन घालून स्पीकर सर ह्या इन्स्पेक्शनाक जो डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसा ती येयल्ली. आतां स्पीकर सर डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येवन बसून जेन्ना येयली तेंच्यांनी सगळें पळयलें. पण हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां मिनिस्टरान आयकोन घेवचें. तेंच्यांनी येवन पळयलें 3800 स्क्वेअर मिटर एरिया जी आसा लँड फील केल्या नो डेव्हलपमेंट स्लोपाचेर. आनी आमकां आन्सर कितें दिला की 17B इज नॉट एप्लिकेबल. आयज हो जो आसा हांव टेबल करतां, सगळें टेबल करतां. जे आमकां आन्सर येयला स्पीकर सर इट इज आनी ही ऑर्डर जी आसा ही कलेक्टरान ऑर्डर काडल्या. येदी व्हडली लँड फिलिंग केल्या जो 19 मिटर हायट आसा ही कलेक्टराची ऑर्डर आसा. ही हांव टेबल करतां कलेक्टराची ऑर्डर. जे ऑर्डरीन स्पीकर सर क्लियर कट सांगला मेन्शन केला की ह्या जो जागो आसा हो लँड फील जाल्लो आसा म्हणून. आनी हेका लागून आयज स्पीकर सर सकयल माती पावता, घरांनी गेल्ली आसा, दुर्गा मोडलेली आसा, लोकांच्या कोता आमच्या ऑगस्ट हावजाक हे 19 मिटर म्हणटा ते सगळी फॉल्स. हांवें व्हिडियो दिलेलो आमच्या हेका चेराक आनी सारकी क्लियर गमता. म्हाजे स्पीकर सर 2 मिटर हायटीचे म्हाजे रिटर्निंग वॉल आसले ते कॉलेप जाले गेल्या वर्सा. स्पीकर सर सारके क्लियर दिसती वता. हांवें गेल्या वर्सा पंचायतीक पासून फोटोग्राफ दिलेल्या ती पासून हांवें सबमीट केलेल्या ऑनरेबल स्पीकर. तेजेर सगळे ओके. सो स्पीकर सर जो आतां कलीग आसा तेणें आतां सांगलें की आपूण रिटेनिंग वॉल बांदता. दीस इज द रिपोर्ट ऑफ TCP डिपार्टमेंट. हांव बेश्टो उलयना हांगा. TCP डिपार्टमेंटान इन्स्पेक्शन करून तेजेर मेन्शन केलां. हांव वाचून दाखयता मुद्दम. एनी अदर ऑब्जर्वेशन्स आतां हितून स्पीकर सर आसा की डंपिंग ऑफ लँड मड ऑन स्लोपी लँड. आतां स्लोपी लँड कितें 19 मिटर्स हायट स्पीकर सर लँड फिलिंगाचे 19 मिटर्स. हांव बेश्टो उलयना स्पीकर सर. एनी अदर ऑब्जर्वेशन change of land carried out at the depth 19 meters approximately and around 3,600 square meter with total area which is not a land. Sorry, मातशें हें जालें स्पीकर सर. However, the explanation clarification with the regardant said feeling may be obtained from the owner. म्हटल्यार ओनरा कडेन विचारपाक जाय. स्पीकर सर आतां ही स्पीकर सर हांव जेन्ना उलयता तेन्ना डिस्टर्ब करपाक ना स्पीकर सर.
This is my cut motions. This is my cut motion, Speaker sir. Remember, Viresh Mashe, you made a point. Speaker sir, I have made a point and One I second, I one want to second. clarify it. This is the report of DCP. This is not my Honorable personal Member report. Viresh, Speaker will you- sir, please Honorable let me Member continue. Viresh, will you Please- just wait for please 1 let me minute? continue. This is a report of Will DCP you- department. will you- And हांगा एक ऑफिसर येयल्ली ती दीपिका शेटगांवकर. आता यांच्यानी रिपोर्ट दिला आणि त्यांना दिसना काय कितें हांव तोय प्रश्न करता कित्याक हे व्हडलो लँड फिलिंग भाटी गांवांच्यान दिसता. भाटीम गांवांतल्यान स्पीकर सर थंय कापेती घातल्या. तुम्ही येवन पळया, हांव मिनिस्टराक दाखयता, येवन पळोवच्यो. जे Honorable Member Viresh, if you don't stop, it will not go on record. So therefore, let me स्पीकर सर make a हांव point. टेबल करता. हांव टेबल करता. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर हांवें टेबल करता. आय विल टेबल दिस. Honorable Member Viresh, माझे will you just keep हिली quiet for एरियान a हांवें minute? हिल कटींग केल्लें ना. माझी लो लायंग एरिया न्हू, हो पळय फिलिंग म्हणटा पळय ते Okay. सांगपाक. Yeah. म्हणजे आनी हय पळय फॉल्स पळय सांगता न्हू 19 मिटर म्हणजे सगळे फॉल्स. Ah. न्हू माझी 2 मिटर हांवें You have व्हिडिओ made a धाडला. point. माझ्या व्हिडिओचेर क्लियर गमता 2 मिटर हायटीची माझी रिटेनिंग वॉल गेल्या वर्सा कॉलेप्स जालेली आणि माती गेल्या सकला देंवतेक आणि Honorable member- वयरसान सकला मेजरमेंट करता. Honorable member Rudolph, you have made a point. माती पळय वयरसान सकला देंवल्या, वयरसान वो टेप लायता सकला. Honorable Member Rudolph, you have made a Yes, point. Sangwaja, I think Honorable Member Viresh, he has made his point. Whatever you want, I think you should table on the, So I have already tabled whatever is illegalities which I have. just table it. So The Speaker time is sir, also running out. yeah, I'll go to the other issue which is in Adusi Mandur village panchayat wherein Speaker sir, Speaker I sir, have 3.5 meter Speaker sir, wall आता बांदपाक Speaker sir, I have gone to the other letter issue. केल्ली हा. Speaker sir, हे कितें हांगा illegality करता आनी वयल्यान clarification दिता. This is wrong, Speaker sir. I have tabled whatever is there. Honorable Member Viresh, you may And Minister has to continue. take action You on have this. already tabled, so you may continue. स्पीकर सर आता दुसरो जो इश्यू आसा तो आजोसी मंडूर विलेज पंचायती अंडर आसा आनी प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट आता हेजो जो उल्लेख आसा हो स्टेटमेंट जो आसा तो मिनिस्टरान हेच्या पयलूय केल्लो की व्हडलो स्कॅम जाल्लो आसा ऑन प्रायवेट फॉरेस्ट स्पीकर सर हांगा लँड यूज चेंज जाल्ली आनी लँड यूज चेंज जावन हांव स्पीकर सर मुद्दम दाखोवंक सोदता आयज तुमी पळयता आसतलो हो प्रायवेट फॉरेस्ट आनी जो स्लोपी लँड आसा सर्वे नंबर 8/1D हो सर्वे नंबर स्पीकर सर आयज हो जो आसा हो आयज स्पीकर सर कट जावन चेंज जाल्या लँड फिलिंग जाल्या हिल कटिंग जालें स्पीकर सर आनी हांवें कंप्लेन केल्ली स्पीकर सर हेजी सेम प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट म्हणून आसा तेजी कंप्लेन केल्ली स्पीकर सर ताका स्टे ऑर्डर दिली मदीं स्पीकर सर स्टे ऑर्डर दिल्या नंतर जो बोर्ड आसा आनी एका पासून स्पीकर सर म्हाका एक दीस सकाळचो तो सांज पर्यंत रात पर्यंत रातची 2 जाली स्पीकर सर टीसीपी डिपार्टमेंटान म्हाका बसचो पडलो जमनीर बसचो पडलो हेंय हांव सांगता स्पीकर सर आन्सर घेवपाक आनी टीसीपी डिपार्टमेंटाचो जो बोर्ड आसा ह्या बोर्डान स्पीकर सर तांकां परमिशन दिली हांव नको खंयच्या आधाराचेर तांकां परमिशन दिला कारण हो प्रायवेट फॉरेस्ट आनी पाटली जो आसा तो सेटलमेंट घातलो ते हेच सेम केला लँड यूज चेंज स्पीकर सर आतां हें कशें जातलें एक दोंगरार वयर स्पीकर सर म्हाका टायम जाय बाकीचे उरला स्पीकर सर जे दोंगरार आमच्या आयज ते दोंगरार खंय ना खंय आमकां राखपाक जाय म्हणटा आमी म्हणटा हो गोंयाक आमकां दोंगर जाय आयज थंय कितलींशीं जनावरां आसा आज ह्या प्रायवेट फॉरेस्टाचेर लँड यूज चेंज केला स्पीकर सर आनी हो मिनिस्टरान पासून स्टेटमेंट केल्लो स्टे ऑर्डर दिवन पासून स्पीकर सर आयज खंय ना खंय हाका परत जे कन्वर्जन आसा आतां सद्याक स्पीकर सर कितें परिस्थिती जाल्या स्पीकर सर हें जो चेंज आसा खंय ना खंय हो स्टॉप करपाची गरज आसा कारण आनीक तेंच्यांनी जो सेम प्रोजेक्ट आसा प्रिस्कॉन म्हणून हेंच्यांनी परत स्पीकर सर ऑलमोस्ट 7,000 स्क्वेअर मिटराक तेंच्यांनी लँड यूज चेंज मागला हांव होय टेबल करता स्पीकर सर आतां आमी पळयता की गोंयभरान हे आमच्या सांद्रे मतदारसंघाचे इश्यूज जाले आतां गोंयभरान स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयताले गेले ते 15 म्हयने जाले टीसीपी डिपार्टमेंट जो आसा टीसीपी डिपार्टमेंटान कितलेशे ऑलमोस्ट 10 अमेंडमेंट्स हाडले आनी 10 अमेंडमेंट्सा भितर आनीक जो टीसीपी एक्टान हाडले आनी GLBC एक्ट जो आसा ताका 3 अमेंडमेंट हाडले आतां हितून कितें स्पीकर सर हितून जे पब्लिकाचो इनपुट्स आसा पब्लिकाची जे इनपुट दिवपाचे आसा हे सगळे काडून उडयले स्पीकर सर आतां स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता जे रियल स्टेट लॉबी आसा ही रियल स्टेट लॉबी डेव्हलप जायत आसा येत आसा गोंयांत आयज भायले बिल्डर्स व्हडले बिल्डर्स स्पीकर सर गोंयांत येता आनी गोंय जें आसा तें ड्रास्टिकली चेंज जायत आसा आनी स्पीकर सर जेन्ना आमी टीसीपी डिपार्टमेंटाची म्हणटा जेन्ना आमी हो जो टोटल लँड पार्सल गोंयचो आसा तो गोंय सामकें ल्हान हें आमी आयज समजपाक जाय डिपार्टमेंटांनी समजपाक जाय प्रत्येक आमदारान समजपाक जाय की गोंय ल्हान आसा म्हणून आनी समज आयज आमी समज हें कंट्रोल करिना जो लँड पार्सल आसा आमचो हो लँड पार्सल चेंज जायत आसा आयज आमचो पॅडी फील्ड चेंज जाता आयज आमचे ऑर्चर्ड लँड चेंज जाता आयज आमचो नो डेव्हलपमेंट स्लोप चेंज जाता आयज आमची जे हें आसा टर्टल नेस्टिंग सायड आसा ती चेंज जाता जो फॉरेस्ट आसा तो चेंज जाता प्रायवेट फॉरेस्ट आसा तो चेंज जाता सो स्पीकर सर अशें समज चेंज जायत रावले आनी हें कोणाक लागून हे आयज भायले बिल्डरांक लागून आयज भायले बिल्डर येता आनी गोंय
गोंय आमचें सोंपोवपाक सोदता. स्पिकर सर, तशेंच जेन्ना आमी पळयता की 39 अंडर आयज स्पिकर सर दिसून येता की ऑलमोस्ट 4,42,000 स्क्वेअर मिटराची जी एरिया आसा ती अंडर प्रोपोजल आसा. एक म्हयन्या भितर म्हटल्यार जून 27 जून टील डेट. सो इतल्या म्हयन्या भितरूच इतलो जो जागो आसा ताका चेंज करपाक लागून ऑलरेडी प्रपोजल येयल्लें आसा. आनी अशें समज जालें जाल्यार हें कोणा खातीर? स्पिकर सर, हें कोणा खातीर? हें गोंयकारा खातीर. आयज भायरसून व्हडले व्हडले जे लॉबी आसा ती येत आसा, व्हडले व्हडले बिल्डर्स येता. आतां आमी तुमी पळयता सल्फ्रिस्कोन आमचे हितून येयल्या, अशे बाकीचे मिलरॉक येयल्या. सो अशे व्हडले व्हडले बिल्डर्स जे आसा ते गोंयांत येता. हे भायले बिल्डर स्पिकर सर आनी गोंयकारांक आयज खंय ना खंय काबार करता. आमी पळयता की गोंयांत जी आमचो जो जागो आसा तो खूब कमी आसा. आमच्या मतदारसंघांनी सेम सिच्युएशन आसा स्पिकर सर. आनी स्पिकर सर, ऑन फ्रायडे दिसा जो स्टेटमेंट सीएमान केला, तो स्टेटमेंटाचेर खंय ना खंय क्लियरिफिकेशन आयज मिनिस्टरांनी दिवपाची गरज आसा की जो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा तेजेर आमी कन्वर्जन करपाक दिवची ना. आनी खंय ना खंय लँडस्लायड जे आयज हांगा जाल्या, वायनाड जाल्या, आयज गोंयांतूय कितलेशे लँडस्लायड जाता. आतां हे लँडस्लायड कित्या कारणा खातीर जाता? हे लँडस्लायड फक्त हेका लागून जाता की आमी आयज खंय ना खंय आमचो लँड यूज जो आसा तो चेंज करीत आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता की आमी जेन्ना चॅक केलें LEQ, ऑलमोस्ट अरावंड 3 लाख स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा तो नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो आसा तो चेंज जाल्लो आसा अंडर सेक्शन 17(2). आतां इतलो जो जागो आसा स्पिकर सर, इट इज टोटली रिस्की. कित्याक जे चडशे आमचे जागे आसा ते हिल्साचेर आसा. हिल्स जे आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, स्लोप जो आसा तो कट करून दिल्लो आसा. आनी आयज गोंयकार रिस्काचेर आसा. आयज प्रत्येक गोंयकार रिस्काचेर आसा स्पिकर सर. आयज आमच्या भुरग्यांचें कितें जातलें हें पासून आमकां खबर ना. आयज प्रत्येक म्हणजे तुमी पासून चिंतपाचें पडटलें की फुडाराक भुरग्यांक उरतलें तरी कितें उरपाक आसा. सो हें खंय ना खंय आमी हेजेर उलोवपाक जाय आनी हेजेर म्हाका दिसता एक्शन जावपाक जाय, चेंज जावपाक जायना. स्पिकर सर, आतां हे जो झोन आसा हो चेंज कित्याक लागून आनी कोणाक लागून करता? आमी पळयलें, हांव एक एग्जांपल दिता. मे आतां रेजिस्टर्ड जे आसा थोड्यो कंपनीज ज्यो आसा, रियल इस्टेट कंपनीज आसा. आतां ह्यो रियल इस्टेट कंपनीज येयत आसा. आतां न्यू रियल इस्टेट कंपनी येता. आनी स्पिकर सर, जो लँड यूज चेंज जावपाचो मातशें पयलू येता, रेजिस्टर करता गोंयांत आनी ते लँड यूज चेंज करता. आनी स्पिकर सर, हांव मुद्दम तुमकां एग्जांपल दिता. मे बेर इस्टेट प्रायवेट लिमिटेड, हे स्पिकर सर 39 अंडर इन कोरगांव तेंच्यांनी प्रायवेट लँड जो आसा तो लँड यूज चेंजाक घातलेलो आसा. आतां स्पिकर सर, अशें समज जालें नाल्यार कशें जातलें? आयज तुमी पळयता आसतले हो जो पाट्यार ऑफीस आसा, हे पाट्यार TCPचें ऑफीस आसा ते बसता थंय आनी क्लियरन्स दिता. ते वचोन पळय पासून ना बाबा तो जागो कितें आसा, तो दोंगर आसा, तो शेत आसा, तो भाट आसा, हें कितें आसा तें कांयच पळयना. ऑर्चर्ड लँड आसा हें कांयच पळयना आनी ताका पेंट मारता स्पिकर सर. तो सेटलमेंटान घालता आनी आमचो जे एरिया आसा ही सगळी काबार करता. स्पिकर सर, डिस्पायट आयज आमच्या सानंद्र मतदारसंघात इतली लँड यूज चेंज जाली, म्हाका मात बसून खबर ना. कोणान स्पिकर सर सांगून आयज पंचायती खंयची पंचायत आसा तांकां मात बसून खबर ना. आयज प्रत्येकदां आमकां इश्यू जाता, उदक ना, लायट ना, रस्ते ना, ड्रेनेज सारकी ना. हे इश्यूज स्पिकर सर आमकां येता, आमकां आयकोचें पडटा लोकांचें. आनी आयज अशें समज जालें, हांव पूर्ण उदाहरण दिवंक सोदतां की मिलरॉक जी कॉलनी आसा आमच्या सानंद्र मतदारसंघात सर, स्पिकर सर तांकां PWDचें वॉटर कनेक्शन ना अजून पर्यंत ना. आनी त्याच मिलरॉकाक स्पिकर सर आतां आनीक एक हें केल्लो आसा, लँड यूज चेंज केल्लो आसा. सो स्पिकर सर, ज्या हांकां उदक ना आयज तेंचे कितलेशे ऑक्युपंट्स आसा ते आयज परत आमकां हें करता, विचारता की बाबा उदक केन्ना मेळटलें. स्पिकर सर, म्हाका 5 मिनटां दिवची, हांव काबार करता. केन्ना मेळटलें? सो हय स्पिकर सर, केन्ना मेळटलें हें आमकां विचारता. आनी आयज खंय ना खंय TCP डिपार्टमेंटान हें लक्षांत घेवपाक जाय, मिनिस्टरान लक्षांत घेवपाक जाय की TCP डिपार्टमेंटान उदक आसा काय ना, लायट सारकी आसा काय ना हें पळोवपाक जाय. हें मात बसून पळयना. आमदारांक कॉन्फिडन्सान मात्तूय येना. आमदारांक कांयच खबर ना की बाबा इतलो लँड यूज चेंज जाल्लो आसा सानंद्र मतदारसंघात जावं बाकीचे. सो हें खंय ना खंय स्पिकर सर स्टॉप जावपाक जाय. आनी मिनिस्टरान हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टरा कडेन की अशें जे TCP डिपार्टमेंट वयर हांगा बसून पाट्यार बसून अशी लँड यूज चेंज करपाची न्हू, लोकांक विचारपाक जाय, पंचायतीन घालपाक जाय. आनी पंचायती लोकांक खरेंच अशे चेंजीस जाय, खरेंच हें जाल्लो आसा, इश्यू जाल्लो आसा हें लोकांक विचारपाक जाय, पंचायतीन घालपाक जाय. स्पिकर सर, स्पिकर सर, लास्ट हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता, सेन्सीस जाल्लो 2011 आनी त्या सेन्सिसान स्पिकर सर 22% जी होम्स आसा म्हणजे सेकंड होम जाल्ली आसा आयज गोंयांत, ही आयज स्पिकर सर वेकेंट आसा. म्हटल्यार वेकंट आसा म्हणून 2011 हें येयल्लो. आनी हें कित्याक लागून? कित्याक स्पिकर सर आयज भायली जी दिल्ली लॉबी जावं भायली लॉबी, बॉम्बे लॉबी, ह्यो भायल्यो लॉबी आसा, रियल इस्टेट लॉबी आसा, ह्यो स्पिकर सर हाडटा हांगा कन्स्ट्रक्शन करता, हाडून हांगा कन्स्ट्रक्शन करता. आनी गोंय जें आसा स्पिकर सर हांव मातसो काबार करता. You have spoken for more than 30 minutes. स्पिकर सर मातसो हे व्हेरी इम्पॉर्टंट टॉपीक, आय हॅव टू कंप्लीट इट. स्पिकर सर हांगा येवन Give you 1 minute more. जस्ट गिव मी 3 minutes स्पिकर सर.
स्पीकर सर हांगा येवन आयज खुबशे वेकंट असलेले जे हे आसा ते सेकंड होम म्हणून यूज करता. आतां सेकंड होम म्हटल्यार हो कॉन्सेप्ट हो केन्ना गोंयांत आसलो. आयज गोंयकारांक स्पीकर सर इल्लोसो जागो बसून ना आयज रावतले नाल्यार. आनी जाग्याची रेट स्पीकर सर जुवारीचो जो रेट म्हणटा जुवारी लँड जो आसा तितून 1 लाख पर स्क्वेअर मिटर अशे कितलेशे कडेन आयज 1 लाख पर स्क्वेअर मिटर जाल्लो आसा. हो रेट स्पीकर सर वाडला. कित्याक लागून वाडला? ह्या भायल्या लॉबींग लागून. आनी आमची जी इकॉनॉमी आसा ती आयज खंय ना खंय काबार जाता. गोंयकारांक आयज जागो इल्लोसो घेतलो म्हणून परिस्थिती ना. सो ही परिस्थिती आयज खंय ना खंय ह्या TCP डिपार्टमेंटाक लागून जाल्ली आसा. ह्या डिपार्टमेंटान लक्षांत घेवपाक जाय की आमकां एफोर्डेबल हावजींग जाय, आमकां एफोर्डेबल जागे जाय. आयज एफोर्डेबल हे जे जागे आसा ते आमकां लागून दिसना स्पीकर सर. हितून क्लियर कट कळटा की हे जे जागे आसा ते भायल्यांक लागून आसा. स्पीकर सर हांगा आनी एक सांगपाक सोदता. एडवर्टिजमेंट येयल्लो 50 करोजाचो विला स्पीकर सर. येदो व्हडलो विला 50 करोजाचो गोंयांत. आनी ही रेट आयज गोंयकारांक परवडटा, गोंयकारां कडेन जावपाचें ना स्पीकर सर. आयज आमचे कितलेशे जाण भायर आसा ते पासून गोंयांत येयले तेंचे कडेन कापस्ताद ना स्पीकर सर. कित्याक म्हाका ते सांगता इल्लोसो जागो जो फ्लॅट पासून घेवपाक कापस्ताद ना. सो ही परिस्थिती गोंयांत स्पीकर सर जाल्ली आसा आनी ही फक्त भायल्यांक लागून जाल्ली आसा. स्पीकर सर दोनूच पॉयंट सांगता स्पीकर सर. जेन्ना स्पीकर सर जेन्ना लास्ट 2011 जेन्ना रिजनल प्लॅन येयल्लो तेन्ना जो चीफ टावन प्लॅनर एडगर रिबेलो आसा हेणें सांगलेलें की गोंयांची जी जागा आसा ही रियल इस्टेट लॉबीक दिवपाची ना, सांबाळपाक जाय. ही आमकां फुडें दवरपाक जाय आनी ती सारकी चिंतोन जो लँड यूज चेंज आसा तो चिंतोन करपाक जाय. असो न्हू अंदाधुंदी करपाक जायना स्पीकर सर. आनी अशें अंदाधुंदी केली जाल्यार आयज तुमी पळयता आसतले हे आमकां न्हू हे एलीट जे रीच आसा सगळे पयशेकार आसा हेंकांच मेळटा स्पीकर सर. स्पीकर सर आयज गोंय आमी म्हणटा स्वयंपूर्ण करपाक सोदता. आमी गोंय स्वयंपूर्ण करपाक सोदता काय गोंय आमी भायल्यांक विकपाक सोदता? हो व्हडलो प्रश्न जाता. कारण एकूच आसा कित्याक हो जो जागो आसा हो सगळो भायल्यांच्या हातीन गेल्लो आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर म्हाजो लास्ट I'll close it. I think honorable member Dr. Chandrakant Shetty, I have called his name. स्पीकर सर लास्ट म्हाजो Sorry. Honorable member Shri Rudolph. या स्पीकर सर म्हाका मातशें हावजान एक क्लियर करपाचें हांव. म्हाजी स्पीकर सर पर्सनल एक प्रॉपर्टी आहा कुरका आनी ही सेटलमेंट न्हू जावन थिंगासर व्हडले प्रोजेक्ट कांय ना. ही ऑर्चर्ड प्रॉपर्टी. हे प्रॉपर्टीन थिंगासर म्हाजी बायल तेका लायक असलें कल्टिवेशन बा करपाचें. थिंगासर हांवें PVC पायपलायन बसयल्या आनी म्हाजें एग्रीकल्चर थिंगासर आमच्या चेड्याक घेवन आमची बायल थिंगा एग्रीकल्चराचें चालू आसलें. गेल्या वर्सा ऑगस्टान थिंगा एक रिटर्निंग वॉल आसली ओल्ड अबावट 2 to 2.5 मीटर हे आसतली हायट. ही रिटर्निंग वॉल गेल्या पावसान ती ऑगस्टाच्या एंडाक ती पडली सकला कॉलेप्स जाली. आनी मागीर 1 सप्टेंबर हांवें पंचायतीक लेटर केली ती म्हाका बांदूंक दिवची म्हणून पयलींच, कित्याक नाल्यार मागीर उरलेली मोडटली म्हणून. पंचायती कितें म्हणाले ते म्हणाले TCPच्या फुड्यान वच परमिशन घेवपाक. परमिशन घेता म्हणल्यार ते फॉर्मेलिटी करता म्हणल्यार म्हाजी उरलेली आहा ती वॉल पडली आनी गेल्या वर्सा स्पीकर सर लेट पासून पावस पडला. लेट सारको म्हाका दिसता नोव्हेंबर पासून पावस पडलेलो आहा आनी इतलो पावस पडलो की म्हाजी वयली माती वचोन व्हडले बुराक पडले, ट्रेंच पडले. हे ट्रेंच हांवें म्हणलें म्हाजी प्रॉपर्टी सेफ करपाक ट्रेंच म्हाजी आहा तीच माती रिप्लेस केल्ली आहा. मागीर स्पीकर सर हांवें TCPक घाल्लेली आहा. TCPक हांवें घातला एक रिटर्निंग वॉल बांदपाक 3 मिटराची 3 to 3.5 मीटर. कित्याक 2 घालपाक केले. एक म्हाजी मोडल्या ती सारी करपाक आनी एक सोकला ही माती देंवल्या ती सोकला वचना जावपाक. हें म्हाका सांगपाचें आसा स्पीकर सर. आनी अशें पळय फोटी मारप आनी जी म्हाजी माती जी सोकला गेल्या स्पीकर सर ही पळय म्हाजी माती सोकला गेल्या. Honorable member Viresh. फोटी Honorable member Viresh, please sit down. स्पीकर सर Honorable member Viresh, you have made your point. Please sit down. Please sit down. Please sit down. Honorable member. माझी प्रॉपर्टी. Honorable member Viresh, please sit down. You have made your point. You have made your point. You continue. Yes. You continue, Honorable member Rudolph. म्हाका तेका सांगूंक जाय ते बोपके मारपाचे बंद कर ही फोटी आनी प्रेसाक शो मारपाक प्रेसाक दाखोवपाक लोकांक इम्प्रेस करपाक. स्पीकर सर कितें आहा हे स्पीकर सर तेणें पयलें सद्या तेजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन शेतां फिलिंग केल्लेली आहा. Continue. लो लायंग लँड फिलिंग केल्या तेजेर एकूय No cross talk, please. Honorable member Viresh. जाल्लो तेज्या Honorable member Viresh. शेतां फिलिंग गेली आतां वाजून बांद चलता तेजेर उलोवंक नाजून पासून लो लायंग एरिया फिलिंग केलेली Please sit down. थिंगा करपाक ताणें तें करूंक ना अजुनी. स्पीकर सर
Honorable Member Viresh, I will give you a chance to speak. Please sit down. Please sit down. Speaker sir. I will give you a chance to. I will give you a. Speaker sir. Speaker sir. Honorable Member, Teka तर please sit down. Please sit down. Honorable Member Viresh, please sit down. माझी हिली Please एरिया sit down. You have made your point. area. You sit down. हो फकत शो मारपाक You continue. प्रेसाक दाखोवपाक स्पीकर सर स्पीकर सर माझी हिली एरिया हांवें हिल कटींग कितेंच करूंक ना तेकाय खबर आहा म्हाजें हिल कटींग ना जावं म्हाजी लो लायंग एरिया न्हू फिलींग करपाक हांवें फकत म्हाजें एग्रीकल्चर म्हाजें थिंगासर करपाचें इतलेंच म्हाजें इंटेंशन आहा आनी ही प्रॉपर्टी सेटलमेंट न्हू जावं थिंगासर व्हडले प्रोजेक्ट येयना जावं कितें बिल्डींग येयना ही म्हाजी ऑर्चर्ड प्रॉपर्टी Honorable Member Rudolph Fernandez, your point is taken. You may continue and. ओके येस या स्पीकर सर म्हाका आतां Honorable Member Viresh, he has already made a point. Kindly sit down. I stand to support the demand and oppose the cut motion. You were told to, Honorable Member Viresh, you were told to table. Now you cannot speak. Speaker sir, Honorable Member Rudolph, you may continue. And please stick to the point. पहिले सुवातेर Your time is running out also. स्पीकर सर पहिले सुवातेर हांव चड थँक्यू म्हणटा आमच्या मिनिस्टराक कित्याक तेणें खुबशे ग्राहदार जावं आमचे लाडली लक्ष्मी तेणें आतां फाटल्या दिसांनी 10 दीस जाले हिंगा आमच्या हावजानूच तेणें म्हाका एक बंचूच दिला आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी तेणें पास केल्या पळय ती फॉर्मां तेका लागून हांव आमच्या सगळ्या लोकांच्या नांवान हांव ताका थँक्यू म्हणटा तशेंच एक बऱ्यांतलें बरें आमच्या इस्कॉलाचें एक काम केलेलें आहा एक उर्दू स्कूल आमचें बंद पडलेलें एटलिस्ट 1000 भुरगीं तरी थिंगा शिकता चिंबलान तें तेणें व्हडलें काम केलां नाल्यार तीं भुरगीं आमची त्रासान पडपाचीं आनी वाऱ्यार पडपाचीं हें बऱ्यांतलें बरें काम केलां म्हणून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा तसो सीएमाकूय थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणेंय थिंगासर हेल्प केला कित्याक फायर ब्रिगेडचे बा कितें ह्या एनओसी बा जाय आसले तेय तेणें आमकां लिगली करून दिल्यो थँक्यू स्पीकर सर तांकां तशेंच स्पीकर सर म्हाका उलयतना लाडली लक्ष्मी जावं ग्राहदार कितें आसता स्पीकर सर केन्नाय जेन्ना एप्लिकेशन भरता केन्नाय तेंचें रॉंग जाता तेंचें मातशें रॉंग जालें जाल्यार कितें जाता रोखडेंच हांव मागता मिनिस्टरा कडेन विदीन एक वीक भितर तांकां गमोवचें बाबा तुजें हो डॉक्युमेंट मिस जाला जावं आनी कितें मिस जालां तेन्ना एका विका भितर सांगलें जाल्यार तांकां बऱ्याक पडटा मातशें डिले जाली जाल्यार तांकां मागीर त्रास जाता तशेंच स्पीकर सर कितें आसता थोडीं बायलां एक पाट त्रासान आसता डिप्रेशनान आसता थोडीं बायलां तुका इतली डिप्रेशनान आसता ती एक पाट सुसायड पासून करपाक वयता एक पाट तेंचे घोव तांकां मारता थोडे हांव सगल्यांचें उलयना थोडे घोव पिता बायलांक मारता आनी ती कितें करतली शेजाऱ्यांगेर गेले शेजारी तांकां घेयना घोवाक भिवन सोयऱ्यांगेर गेली सोयरी घेयना कित्याक घोवाक भिवन अशें मागीर ती बायलां करतली कितें वयतली वयसर ताका लागून हांव मागता कितें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन कित्याक तोय हे प्रॉब्लम जाणान तो ताका व्हडल्या लोकांचें फिलींग आहा आनी जाता कितें ही बायलां तर ताका एक डेस्टिट्यूट करीत आनी तर प्रोटेक्शन तांकां मेवत आनी सेक्युरिटी बा दवरली जाल्यार ह्या बायलांक कितें तरी प्रोटेक्शन मेवतलें आनी आमची ड्युटी आसता ह्या बायलांक आमच्या गोंयच्या तांकां प्रोटेक्ट करपाक नाजाल्यार तांकां खुबशे हांवें पयलो आहले आमच्या टायमार पासून व्हडलीं बायलां आमगेर येवन तेन्ना खूब पाट त्रास जाता तेन्ना आमी बंद हेल्प करतालीं तें सांगपाचें तशेंच स्पीकर सर TCPचेर उलयतना कितें आसता स्पीकर सर जेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान असले प्रॉब्लम आसतले नॅरो रोड आसता आनी बाजारान बा चडशीं घरां आदलीं 100 वर्सां आदलीं घरां ती तेकोन आसता आनी रोड चान्स आसना तर रोड वाडोवपाक ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन कित्याक ताकाय आयडिया आसतली बऱ्यो की जीं घरां रोडाक तेकोन आहा त्या घरांक FAR तांकां वाडोवचो आनी तांकां वयर वचोंक दिवचें आनी तितलो सेटबॅक आमच्या लोकांक मेवतलो दोनाय सायडीच्यान तर एक 3-3 मिटर मेवलो जाल्यार 100 मिटर आनीक एक्स्ट्रा वाडटलो रस्तो आनी अशें करीत जाल्यार आमचे आख्ख्या गोंयान जे नॅरो रस्ते आहा खूंय पळय हे सगळे सॉल्व जातले आनी हे पासून जे तांकां FAR दितले वाडोवपाक तांकां टायम लिमीट दिवपाचो अमक्या टायमा भितर तांकां 1 वर्सा भितर जावं 6 म्हयन्या भितर तेणी जावं 1-2 वर्सां तांकां दिवपाचें करपाक नाल्यार कितें जातलें दर असो चान्स दिला आनी ते तर अशेंच रावले जाल्यार प्रॉब्लम सॉल्व जावचे ना ताका लागून आमच्या आख्ख्या गोंयान तर अशें नॅरो रोड आमी प्रॉब्लम सॉल्व करतले जाल्यार हें एक सोल्युशन आमच्या मिनिस्टरान काडूंक जाय तशेंच जाता कितें स्पीकर सर केन्नाय थोड्या घरांनी फॅमिली व्हडली आसता एका घरान 5 चेडे आसता फाल्यां ते जातकूच मागीर वयतले वयसर तेंची बायलां येता 1-2-3 रुमांनी रावंक शकना
आनी आतां तूं जाणा स्पिकर सर आतां इतले रेटी वाडलेले आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जागो घेतलो जाल्यार आतां आमकां एफोर्ड जायना लोकां कडेन ताका लागून हांव मागतां की जेन्ना अशी चड व्हडली फॅमिली आहा तांकां चान्स दिवचो तांकां फ्लोर वयर वचपाक FAR वाडोवचो वीथ कंडिशन आनी एफिडेवीट घेवपाची की तांकां कडेन आनीक दुसरे कडेन फ्लॅट ना जावं घर ना पळय ते अशें एफिडेवीट घेवन तांकां असो तो चान्स दिलो जाल्यार हें बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या मिनिस्टराच्या नांवान हें सदांच उरतलें तशेंच स्पिकर सर जाता कितें ऑर्चर्ड जमनी आसता आनी एक भाटकार जेन्ना तो दुयेंत पडटा तेन्ना तो चिंता कितें एक पार्ट आपणाचो प्रॉपर्टीचो इकतलो एक 20,000 तर जमीन आहा जाल्यार तेणें चिंतलें तर एक 10,000 आपूण इकतलो म्हणून जाल्यार 10,000 इकतलो म्हणल्यार आतां कायदो असो आहा हो कायदो येयल्यार म्हाका दिसता आमच्या इलेक्शनाच्या पयलो येयलो कायदो असो आहा की आख्खीच प्रॉपर्टी इकूंक जाय पार्ट इकूंक जायना पार्ट हें कितें जाता स्पिकर सर जेन्ना एक आमचो गोंयकार एक आमचो सिनियर सिटीजन जेन्ना तो आपणाची थोडीच प्रॉपर्टी इकूंक सोदता आपणाक गरज आहा तितलीच दोतू वखदाक दोतू तेज्या भुरग्यांच्या शिकोवपाक दोतू तेजे गोजेक त्या टायमार कितें जाता स्पिकर सर ताका चान्स दिवंक जाय तर वच प्रॉपर्टी इक आनी वच प्रॉपर्टी ताका आयली दवरून दी फ्युचराक आतां कायदो असो आहा की ऑर्चर्ड प्रॉपर्टी तुवें इकता जाल्यार आख्खीच इकपाची हो कायदो महाराष्ट्राक चलता कित्याक महाराष्ट्राक तुका रिजनल प्लॅन ना आमच्या गोंयांत रिजनल प्लॅन आहा आमकां 10 वर्सां रावचें पडटा महाराष्ट्राक कितें जाता केन्नाय तुका जर प्रॉपर्टी इकूंक जाय फाल्यां एप्लिकेशन घाल आनी कन्वर्शनाक घाल मात हिंगा आमकां रावचें पडटा ताका लागून स्पिकर सर हो इम्पॉर्टंट आमच्या लोकांक आमच्या सिनियर सिटीजनाक आमच्या गोंयच्या फॅमिलीक तेंचे जागे सांबाळपाक आनी अशें करीत जाल्यार जाग्यांचे रेटी मातशे देंवतल्यो आनी बऱ्याक पडटल्यो तशेंच स्पिकर सर फॉरेस्टाचेर उलयतना मॅनग्रोवाचेर उलोवपाचें आहा मॅनग्रोव्स कितें जाता स्पिकर सर जेन्ना मोडलेले बांद आसता शेतांक हे मोडलेले बांदाचेरय मॅनग्रोव जाल्ले आसता आनी हे बांद घट करपाची गरज आसता कित्याक हें उदीक ते सायडीच्यान शेतांनी वयता आनी शेतां पिड्या जाता ताका लागून हे कितें तरी कशेय भाशेन हे मोडलेले बांदाचेर जी ही मॅनग्रोव आहा ही कातरपाची चड गरज आहा आनी व्हावांनी एक पाट व्हावांनी पासून ती मॅनग्रोव जाता आनी व्हावांनी आनी मोडलेल्या बांदाचेर ह्या 2 जाग्यांचेर तर ही झाडां कातरीत जाल्यार आमचे म्हाका दिसता गोंयचे लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले खूंय पळय कोण शेतां रोयता त्याच जाग्याचेर हें करीत जाल्यार गोवोरमेंटाक कांय लॉसी जावचें ना थँक्यू स्पिकर सर Honourable Member Shri Dr. Chandrakant Shetty. स्पीकर सर आज हांव उबो रावल्लो आसा आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी अपोज द कट मोशन सगळ्यांत पयलीं उलयतना म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयतां सगळ्यांत पयलीं हांव आमच्या मंत्र्याचे आभार मानता की त्यांनी म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 प्रोजेक्ट सुरू केल्ले एक प्रोजेक्ट सोंपपाक आयला जे रोटरी गार्डन आसा पूण दुसरो प्रोजेक्ट आसा फुटसाल वीच इज कॉस्टिंग अरावंड 4 crores ताचें काम लास्ट 1 वर्स जालें सुरू आसा पूण तें खूब स्लो आसा हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की जाता तितले ते बेगीन घेवपाचें तशेंय पयशे जाल्यार आमच्या कडेन स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बी व्हडलो बिचोले म्युनिसिपालिटीन ना सो तो फुटसॉल वॉज ओन्ली ऑन रे ऑफ होप सो तो बेगीन करपाचो तिसरो जो प्रोजेक्ट आसा प्रत्येक कडेन म्हाका दिसता पार्किंगाचो सगळ्याच शहरांनी प्रॉब्लेम आसा बिचोलेनय आमच्या प्रॉब्लेम आसा म्हणून पार्किंग जावपाक जाय म्हणून आमचे म्युनिसिपालिटी फाटल्यान आनी मार्केटा देगेक जी जागा आसली प्रायवेट लँड ओनराची ती आमी एक्वायर करपाचो प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्लीट जाला ताका म्हाका दिसता पेमेंटूय जाला पूण तो प्रोसेस कंप्लीट करून ती जागा घेवपाची आनी तिका पार्किंग जर प्रोजेक्ट घातलो जाल्यार आमचो मेजर प्रॉब्लेम जो पार्किंगचो आसा बिचोले सिटीचो स्पेशली मार्केटाच्या जवळ आसा तो सॉल्व जातलो सो हे हे फुटसाल आनी हो पार्किंगाचो हे तांच्यांनी जाता तितले बेगीन घेवपाचें खुबशे म्हजे हॉनरेबल कलीग उलयले की तांच्या म्युनिसिपालिटीन जे कॉन्ट्रॅक्ट नाल्यार डेली वेजीस स्टाफ आसा तांकां रेगुलरायज करपाचें हो डिमांड हांव लास्ट इयराय घातलेलो आनी तेन्ना हांव मिनिस्टराच्या नोटिसीकय हाडलेले की 2017 एक कमिटी फॉर्म केल्ली म्हणजे 2-3 चेअरपर्सनाचे एक तो चेअरपर्सन आसलो आमचो म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो एक्स चेअरपर्सन आता तो संदीप फळारी एक आशिल्लो फोंड्याचे चेअरपर्सन नायक म्हणून राधिका नायक आनी तेन्ना तांच्यांनी सजेशन्स दिल्ली आनी तेन्ना तांच्यांनी सांगलेलें की हांकां फिक्स करूं येता सो खूब वर्सां हो इश्यू तेंचो पेंडींग आसा लास्ट आत्तां म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल कलीग संकल्प आमोणकाराय उलयलो ते 10-15 वर्सां हे अशेंच डेली वेजीस आनी कॉन्ट्रॅक्ट तांकां प्लीज ते मॅटर लूक करून तांकां मातशें सर तुमी तांकां परमनंट घेवपाचें
दुसरें म्हणटा तें आमच्या म्युन्सिपाल्टी म्हणटा ती कशी आसा, म्हज्या मतदारसंघाक अर्दी म्युन्सिपाल्टी लागता. जो पर्यंत ही म्युन्सिपाल्टी बरी सर्वीस दिता तो पर्यंत लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. पूण हे म्युन्सिपाल्टीन जे थोडे स्टाफ असतात तांकां कॉमन कॅडर ना, स्पेशली ते हेड क्लार्क, लोअर क्लार्क, आणि हे स्टाफ सगळे रुटीन गोश्टी हँडल करता. आणि रुटीन गोश्टी हँडल करणं हे स्टाफांक एक मनान हें आसता, आमी कितेंय करूं, आमकां कोण हांगच्यान धुकलपाचो ना म्हणून. सो हांकां जर एकदां कॉमन कॅडर केलो जाल्यार तांकां दुसऱ्या म्युन्सिपाल्टीन काम करपाक चान्सूय मेळटलो, आनी तांच्या मनान एक फियर आसतलो, आपूण जर हे म्युन्सिपाल्टीन बरी सर्वीस दिवंक ना, दे कॅन बी शिफ्टेड. आतां ते कशें आसा, ते चेअरपर्सनाकय हें करनात, COकय करनात, कोणाकूच आयकनात, कित्याक तांकां खबर आसा आमी कितेंय लोकांक सांगलें जाल्यार. चवथो जो प्रश्न आसा, जे आमचे इंजिनियर आसा आनी अकावंटंट आसा ते कॉमन कॅडराच्या वयर आसा. पण हांचो विशय कितें आसा, हे केन्ना केन्ना इंजिनियर शिफ्ट जाता एका म्युन्सिपाल्टी कडून दुसरे, किंवा अकावंटंट शिफ्ट जाता, जेन्ना रिटायरमेंट जाता तेन्ना तांचो पेन्शन दिवपाचो प्रॉब्लेम येता. सो आजून तेंचो परमनंट पेन्शन अकावंट नंबर आजून ओपन करूंक ना. सो मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की ही तेंचे पेन्शन दिवपाचो जो इश्यू आसा तो DMA कडेन दवरपाचो, तांचो स्पेशल अकावंट ओपन करपाचो. नाजाल्यार आत्तां सुद्दां म्हज्या म्युन्सिपाल्टीन एक आसा, एक इंजिनियर रिटायर जाला, आजून ताका पेन्शनाचे फॉर्मेलिटी जावंक ना. कित्याक तूं 2-3 कडेन म्हाका दिसता काम केल्लो, रिटायर जातना आमच्या बिचोले म्युन्सिपाल्टींतल्यान तो रिटायर जाल्लो आसा. आमच्या DMAच्या अंडर हे जे सिंगल यूज प्लास्टीक आसा, गुडका बंदी बी, हाका मातशें स्ट्रिक्ट रावपाचें, कित्याक आमी जाता तितले म्युन्सिपाल्टी आमचे स्टाफ क्लीन दवरूंक पळयता. पण जो पर्यंत हाचेर कितें सिरियसनेस येना नाजाल्यार हे इशू अशेंच रावतले. सगळ्यात मेन उलयतना म्हणटात ते टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचेर. टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचेर उलयतना म्हणजे एक आसा, आमी जो रिजनल प्लॅन RP 2021 केल्लो, तेन्ना जो केल्लो तो सगळ्यांक स्टेक होल्डरांक घेवन आमी सगळें केलें, आनी खूब सजेशन्स आसली. आनी भितर एक सजेशन आसलें कितें, जो आमचो नॅशनल हायवे 66 आसा तो कॉमन आसा, आनी हो नॅशनल हायवेच्यान डायवर्शन करपाचें. डायवर्शन म्हणजे कशें, कोलवाळे टू होंडा, उसगांव, आनी तो सरळ बाळीक. कित्याक हो जो नॅशनल हायवे 66 आसा तो आमी आमच्या सगळ्या गांवांनी किंवा शहरांनी वचपाक वापरता, प्लस जे ट्रान्सपोर्ट इंडस्ट्रियल व्हेइकलय व्हडले वापरता, त्यामुळे ह्या रस्त्याचेर कंजेशन जाता. सो हे जे एक RPन जे सजेशन आसले, हे जाता तितके सरकारान कन्सिडर करपाचे. आणि परवाच जेन्ना आमचे केंद्रीय मंत्री जेन्ना आयिल्ले नितीन गडकरीजी, त्यांनी सांगला ताच्या खातीर त्यांनी फंडय करता म्हणून सांगला. सो हो जो रस्तो आसा तो घेवपाचो. दुसरें कितें आशिल्लें, आमचे अनएम्प्लॉयमेंट हो मेजर इश्यू जाल्लो आसा, आनी गांवागांवांत भुरगे आमचे अनएम्प्लॉयड आसा, आनी त्या RPन मायक्रो इंडस्ट्रियल झोन इम्प्लिमेंट करचो म्हणून आसलो. आनी हो मायक्रो इंडस्ट्रियल झोन इम्प्लिमेंट करचो सो दॅट त्या भुरग्यांनी ही जागा घेवन आपले कितें कितें बारीक बारीक इंडस्ट्री सुरू करचे. आनी हे इंडस्ट्री जर सुरू करतले जाल्यार फक्त TCP न्हू, जाल्यार हांव मुख्यमंत्र्याक प्लस मंत्र्याकूय सांगता की तांच्यांनी एक इंटर डिपार्टमेंटल कमिटी फॉर्म करची, दॅट इज बिटवीन TCP, बाकीचे स्टार्टअप डिपार्टमेंट, आनी हांकां ह्या भुरग्यांक प्रोत्साहीत करपाचे हे प्लॉट घेवपाक मायक्रो इंडस्ट्रियल झोन. तिसऱ्या RP हेतून कितें आशिल्लें, जे आमचे पब्लीक प्लेसीस आसा, स्पेशली बिचाचेर वचपाक टुरिस्टांक थंय पार्किंग फॅसिलिटीचो प्रॉब्लेम आसा, आनी केन्ना केन्ना एक्सेस ना. आज बिचार लोकांनी जागा घेवन एक्सेस ब्लॉक केला, सो ते रिकमेंड करपाचे. सगळ्यात व्हडलो इश्यू आमच्या, तुम्ही गोव्यान जाणात, 15 लाख जर पॉप्युलेशन आसा जाल्यार गाडयेच 15 लाख आसा, म्हणजे लोकां पेक्षा गाडये चड जाल्ले आसा, आनी 15 लाखा वयर आज व्हेइकल जाल्ले आसा, आनी त्यातले त्यात अरावंड 70% आसा ते 2 व्हिलर व्हेइकल आसा. सो त्या खातीर त्या प्लॅनात एक इम्प्लिमेंटेशन आसली, सेपरेट लेन फॉर 2 व्हिलर. कित्याक सदांच जर पळयशात मॅक्झिमम फॅटिलिटीज आसता ते 2 व्हिलर्स आसता, ते कशे तरी बाबडे नेगोशिएट करून काडटात आनी खंय तरी हे जातात. सो ही जी सजेशनां आसा जाता तितकी मिनिस्टरान पळोवपाची इम्प्लिमेंट. आमचो आतां हल्लीच मोपा एअरपोर्ट आयला, आनी मोपा एअरपोर्टाच्या जवळ मोपा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी तयार केल्ली म्हणून आयकलां, पण म्हाका त्याचो काय प्रोग्रेस दिसना. नाल्यार कितें जातलें, ताच्या भोवती सबंदी अनप्लॅन येतले आनी मागीर हे प्लॅनिंग करपाक डिफिकल्टी जातले. सो तातूंतय तांणी लक्ष घालपाचो. आमचें गोंय इतलें बरें आसा, कितलेशेच ट्युरिस्ट येता गोंय पळोवपाक, पूण वचात ती होर्डिंगां आसा, आनी होर्डिंगां ही कशी अनप्लॅन मॅनर आसा. सो म्हाका मिनिस्टराक इतलेंच सांगपाक जाय की होर्डिंग प्लॅन आनी इम्प्लिमेंट करपाक हे तुमच्या डिपार्टमेंटाचें काम आसा, आनी ताच्या खातीर ते गोवा लँड डेव्हलपमेंट बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशन 210 ह्याच्या ऍक्टा अंडर यू कॅन कंट्रोल होर्डिंग इन अ प्लॅन मॅनर.
हे तुमच्या आणि डिपार्टमेंटान घेवपाचें. आमचे जर आतां सगळ्यांनी जे पॉयंट उलयला ताचेर हांव उलयना, कित्याक म्हाका ते रिपीट करपाचे ना आहात अबाउट वायनाड सारकें जावंक जायना. हांवूय त्याच मताचो आसा आनी आमच्या मिनिस्टर इज क्वायट अवेर ऑफ इट आनी ही विल टेक केअर ऑफ इट. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें एक सांगपाचें म्हटल्यार आमचे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हाज्या स्पेशली बिचोली मतदारसंघाक आसा तो थोडो पार्ट म्हाजे बिचोली मतदारसंघ पेडण्यान पळटा, ताका पेडण्याचो RFO लागता आनी थोडो पार्ट ताका ह्या सायटीचो लागता केर. सो आमच्या बिचोली तालुक्या खातीर कसो मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर एक आसा तसो तो RFO जो आसा तो बिचोली मतदारसंघाक किंवा तालुक्याक आसनी. नाल्यार केन्ना केन्ना आमकां फोन पेडण्याचे RFO करचे पडटा, केन्ना केन्ना केरी, कित्याक आमकां साळ बी थोडे गांव आसात ते तेवटेन पडटा, पेडण्या हितून पडटा फॉरेस्टात, आनी थोडे आसात न्ही आमची बिचोली सिटी पडटा ती केरी ह्या सायडीक पडटा. सो ते लेट इट कम अंडर वन थिंग. आमचे जे वुमेन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट लाडली सगळ्यांनी जशें सांगलां जे लाडली लक्ष्मी स्किमी खुबशे पेंडींग आसा, ताचेर मातसो तुमी लक्ष घालपाचो. सगळ्यात व्हडलो इशू आसा ते आमच्या अंगणवाडी इशू आसा. खुबशे अंगणवाडी आसा ते बारीक जागेर आसा, तांची कंडिशन बरी नात. सो ते रिपेर करपाचे जाता तितके. आतां हांव नको डिपार्टमेंट रिपेर करतली काय तुमी काडून PWD कडेन जाल्यार PWD रिपेर करतली. पण जी म्हाका लेटर्स आयजच एक लेटर आयला तुमच्या अंगणवाडी हाच्या कडल्यान CDPO कडल्यान की ती PWD करतली म्हणून. सो हांव रिक्वेस्ट करता PWD ही बेगीन घेवपाची. गृह आधार स्किमी केन्ना केन्ना घालतना खूब डिले लागता रिपोर्ट येवपाक. आमकां तुमी बेगीनच कळपाचें हे रिजेक्ट जाला की आनीक पेपर जाय. आनी जर कितें ताका पेपर एक्स्ट्रा जर हे करपाक जाय जाल्यार आमी डेफिनेटली हे करतले. वतना वतना एकच TCPचे सांगता तुमची वेबसायट आसा ती मातशी अपडेटेड करा सो दॅट लोकांकय सगळे डे टू डे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Sri Carlos Pereira. Honorable Speaker, I rise to support my cut motions and oppose the demands. I am speaking on demands number 54, 55, 68 and 58. First, I will speak on demand number 54, which is town planning. Goa is a land blessed with abundant beauty, from rivers to hills, beaches, forests to fields, for small houses and heritage houses. Goa, everyone knows, is magical. Mental frame of anyone who comes to Goa changes. Delhi and Mumbai are choking. With cities like this being totally overpopulated, people are making a beeline to either buy lands or capture lands in Goa. Earlier, there was a craze to buy land along the beach or on the beach belt. Today, the demand is to seek lands in forests, in hill slopes, including no development slopes and other untouched areas. The kind of development invading our beautiful Goa will end up in us Goans suffering a paradise lost. Honorable Speaker, the hills and forests are sacred. Our forefathers left them untouched. Many of these places have religious importance. We should not touch these lands to be changed for a few to enjoy at the cost of destruction of economy and the local ecology and local village. When a street bill came up for discussion in the House, I particularly mentioned my apprehensions and fears because they were speaking about abandoned houses, and I was asking what is the definition of abandoned houses, because this I felt was a big land grab. Situation has deteriorated with certain politicians becoming real estate developers, behaving unethically and misusing their position. Let me make it clear. I'm not against anybody being into real estate, not even politicians. But when they behave unethically and unfairly, that is the time when we need to work out. I'm not into real estate, Honorable Speaker. I'm not a broker, and I'm not a lawyer for the real estate companies. But when certain politicians attempt to spread false rumors to suggest as if I have a hand in such accelerated rate of development, especially in my constituency, I need to nip this in the bud. Our ex-MLA, who is not just into real estate but a broker and agent to pass files of non-Goans, seeks to accuse me of being a broker and trying to settle old scores. And I think that this needs to be attended because this is totally third class. First, he puts a post on his employee's Facebook page claiming that I am trying to do something there. And then when there is no traction,
he starts putting out himself WhatsApp messages from his own phone, which I'm just passing it out in several copies, to show that I am in league with the government, as if I'm the broker who's setting out to finish the constituency. And I'm placing this on record so that this can be seen, so that I am very clear on it. This is a WhatsApp message, which you can see has gone from his own mobile in a Aldona Booth 24 Karyakarta group. One of the Punch members told me that he was pushing a file for 14 bungalows in survey number 122-1A in Moira. 14 villas were coming there. And in Aldona, when one Kaushik Banerjee had an issue with the Comunidad of Boa Esperanza, and for which Aldona Panchayat issued some notice or an order, who appears in that matter? None other than his son. I'm putting this also on record so that you can see the connection between these. What is more disturbing is, I have no problem if anybody, suppose I buy a plot of land, I will make it in my name and I will make applications for conversion, for construction licenses and all that. But when you try to hide behind a shield and you try to take over properties like this and try to get development by hiding behind a facade, I think that is something which people need to look at very carefully. I will place on record that he has now opened another company of real estate, please put this, where he has taken over some land in Bastora, where he is building a house of some Shamin Baptista. He's got a power of attorney, and he's got now a new partnership firm called TNS Holdings and Estate, where he's shown to be a partner of this firm. But all the licenses and the name of this Baptista, nothing is in his name. So this is what I want to say, that these kind of activities is not just by him, it is also many others are putting up a facade or showing the Goan names in the front and doing the development at the back. In addition, he himself has got his ex-PA who carries out works of all these non-Goan parties who are buying lands and destroying hills, forests, and our sacred places. Honorable Speaker, I have a little concern about certain developments which are taking place in our constituency. I will give a list to the Honorable Minister for his consideration. I have a list here, and I request the Honorable Minister to kindly look at list at serial number 10. I've given, one pass. Serial number 10, it shows the name of Aldrin Alberto Araújo y Suarez from Ararin Sucor, Porvorim, Bardes. His property survey number 79/2 at Ukasai, Bardes, which has natural cover with no development slope. And it is shown as a settlement with an area of 47,258 square meters. I want to show this Honorable House and the Honorable Minister the land, because this is the pattern in which the change of zone or correction of zone is sought to be made. Please look at these pictures which I'm showing, because this is densely forested area, and this is having a lot of vegetative trees, forestry species. I'm showing pictures which shows before how it was. This land is exactly above Zagbai temple in Ukasai. And then they clear the forest, and then they apply for the permission. It was natural cover. I've given 2 pages, which is E, alphabet E, before on the top and down after the deforestation. And on the next page, I've indicated that it was natural cover with no development slope, and now it's made settlement. Zone change, area granted 47,258 square meters. I will tell this Honorable House that
what is happening is people want to live on the top of the hills in forested areas. They feel that they get serenity, they get peace, they want to live with nature. But I think they are destroying the forests and they are destroying nature and they are destroying our villages. And this is the kind of thing, if we allow this to happen, I request the Honorable Minister to kindly look at it. Then there is another one in that same list which I had given, which is alphabet D. Please look at the list which is at serial number 14. Escalate Resorts Private Limited, care of Colin Curry, Donna Paula, North Goa. This is 24/1, Plot C. Actually, it is A. I've seen the survey form. It is in my village of Porjue. It belonged to the Rangel family, not me. And Orchard, which is made settlement, 26,260 square meters. And just one more above that, Anil Kumar Tyagi, that's in Moira, Bardes, but the land is 40/10A Palien, Bardes, Aldona, Orchard, which is made settlement 3850. Now, what I have shown, Honorable Speaker, is the land relating to the Zagbai temple, which is different from this 40/1A. Now, this land which of Mr. Tyagi also belonged to the Tiklo family, and now it is made from orchard to settlement. This is above the Zagbai temple. In Palien, there is one more land which has been asked for conversion, for zone change or correction, applied by Adelaide Fernandez. I will give that. Area is 13,200. It is no development slope which has been changed into settlement. I have no problem, Honorable Speaker, if genuinely some area was wrongly classified from one to another, and therefore you seek correction. But it's not like this, where I'm showing this to the Honorable House. Please look at this. This one shows clearly it's green, and here there is a deforestation. So you can see that this kind of things which happen and the no development slopes get cut, and then it becomes a problem. I have written certain letters to the Honorable, I'm giving this one of the Adelaide Fernandez. Can you just pass this? Speaker, sir, honorable member, whatever he has given, all those have been denotified. All those in Pomburpa, whichever list has been given to me, has been denotified. I'll share the list with you. I think I'm very obliged. I'm very grateful. Partly, whatever he has brought to mind, which was settlement, has been reversed. Because many times people give a wrong contour and it becomes very difficult to understand. So I've already done it. I've already notified as per what your letters I have received. I'm obliged. I was going to actually refer to them. I'm very obliged. I won't have to need to speak about it in that Pomburpa area. There is one more which I have made a request, was about the temple area where there is a natural this thing. I would request Honorable Minister to inquire, because according to us that there is a fraud in that in the clearance which was obtained, technical clearance. You just share with me the detail and depth. I'll do that. I'll just pass them across. Already mentioned. I'll pass them across. I'm very much obliged. And having said this, I only request the Honorable Minister that, see, what has happened is intentions may be good, but sometimes people misunderstand. I have known personally of people whose lands got blocked with the RPG 2021. They were earlier settlement and suddenly they were frozen as orchard and no development zones. So you may be right in doing the correction. So therefore, I'm only requesting if we can start the process of having the new RPG, whatever you can call it, whichever horizon period you want, because 2021 horizon is over. And therefore, I don't think that there should be a problem in starting the process. I'm not saying just do it immediately. Honorable Speaker, there is also one more thing which I want to point out to the House. We know what is happening, that about hill cutting. Why I mention about this hill cutting is this. I'm just showing this to the Honorable Minister. Just pass this. This minister already told me that he was aware about this Priol cutting of the thing. But my concern is not because you have taken action. My concern is how could this have gone on, because it's such a distance to which the cutting, hill cutting has taken place.
It could not have happened without active connivance of some officers involved. Why I'm standing up, because Honorable Member, I don't want to intervene, but today we sent the whole team to check. No permissions have been taken by TCP at all. No, I don't dispute that part of it, no permission. And we have filed an FIR also today on. But see the length of the cutting which has taken, could No, I know, but what happens is that the whole mechanism has to be changed. Right. I mean, we have got the powers up to limited. We can only file a FIR and stop up to that Talati point. could have reported, but Yeah, Talati but has failed. nobody reported. That's what I'm saying. That's why I'm pointing out. Because if it was something in 1 hour, gone is different. But this could not have happened in few hours. It has happened over days. So that's why I would like Honorable Minister to put some mechanism in place, even make the Talati responsible. Otherwise, you put him, book him as to be this thing in it. Because otherwise, he doesn't report. Other things, somebody is building a house and all, they go and report immediately. Honorable Speaker, I will speak now on demand number 55, Municipal Administration. I request the government to stop giving extensions to officers in the municipal corporations or even the city corporation of Panaji. I'm told that one such employee was given an extension in Panjim, and I don't understand what was so specially, but I don't think people should be given unless there is I can understand very high level officer was required, but not these kind of people who would be given such time of extension. There is one more thing which I want to point out. This is across the board, everybody has spoken, even Dr. Divya Rane has mentioned about regularization. And I want to tell you one thing, that I want to suggest to you legal framework. It's not that, because what happens is every time the file is processed, the law department and the bureaucracy comes up with all these kind of objections. And this I will point out. It's just not in the forest department, it is in every other place which comes. I will just pass this. Often we have the Uma Devi judgment of the Supreme Court, the Constitution bench being quoted to say that we cannot regularize these illegal appointments and these irregular appointments. But I want to point out, Supreme Court itself, in State of Punjab versus Bahadur Singh, which I'm passing this copy of the judgment, in Civil Appeal number 7347 of 2008, I will just read page 6, because this applies to everybody, it's not just to. Please see page 6. They're quoting from Uma Devi judgment. However, it was furthermore opined. Do you get that? Yeah. On page 6. One aspect needs to be clarified. There may be cases where irregular appointments, not illegal appointments, as explained in so-and-so, and referred to in paragraph 15 above, of the duly qualified persons in duly sanctioned vacant posts might have been made, and the employees have continued to work for 10 years or more, but without the intervention of orders of courts or of tribunals. The question of regularization of the service such employees may have to be considered on merits in the light of the principle settled by this court in the cases above referred to and in the light of this judgment. In that context, Union of India, the state governments and their instrumentals should take steps to regularize as a one-time measure the services of such irregularly appointed who have worked for 10 years or more in duly sanctioned posts, but not under cover of court orders of court or of tribunals, and should further ensure that regular recruitments are undertaken to fill those vacant sanctioned posts that require to be filled up. And in case where temporary employees or daily wagers are now being employed, this process must be set in motion within 6 months. Why I'm showing this? Because it's Uma Devi does not bar it. Just as a one-time measure you can take, you can consider, because this will give relief to a lot of people who otherwise will be thrown on the road. Then, after this, the Ministry of Personnel and Pensions, they brought out 2 circulars. I will just give them one behind the other, so I don't have to keep reading them, where they have considered the similar situation and another Supreme Court judgment. I won't read it because I don't want to repeat. But just to tell you that it can be done, even the Government of India has issued the directions for the purpose of regularizing. And in our Mapsa municipality, there are a lot of staff who are even there for 16 years. I know a lady who's there, who's waiting there in hope that she will be regularized, and she has got a family. So others also have families. And I think even that plea of Dr. Divya Rane was justified, and I request that please take this positively. If you push it, I think even the law department will concur with this opinion when there are Supreme Court judgments. There's one more thing I have got to point out, that
There is no full-time chief officer at the Mapsa Municipal Council. Mapsa municipality is a Class A municipality, and no full-time chief officer hampers the work. I have no grievance about the chief officer, so you may keep him or you may send somebody else, but I would use a phrase, when master is away, the mice are at play. So therefore, nothing works and nothing will happen when we have these people. There's also a complaint which is very minor, but I would request the Honorable Minister to kindly make sure that the staff is at work at the municipality and that they're not doing jobs at the houses of councillors. Removal of encroachments has always been a hot issue. I understand sometimes it can affect some people who are in the political field, but when there are encroachments on the footpath, which obstruct traffic, obstruct pedestrian movement. Because of them, people have to come on the road. I think those have to be removed. The debris is not being removed because no timely desilting is taking place. You would have seen recently there was flooding in Bisholi which took place. That flooding might have been also, they say there's water from the dam which might have been released. I don't know whatever the reason, but in the main market near the Shantadurga school and all, we saw flooding which was going on. So I think that certain directions for a timetable can be given. I know this time there was election, there was a problem, but if there's a timetable and if it's set in advance, code of conduct will not apply. Waste handling in Mapsa municipality also requires a proper look, because we have 2 wards in Mapsa municipality which come in Aldona constituency. And I think those 2 wards are being treated like orphans, and no proper waste collection is being done. So I request the government to kindly issue directions. I would also request that a common cadre, if possible, be made for municipal staff so there's no stagnation and there's no corruption which can take place. As far as forest demands are concerned, number 68, only one thing I want to point out about this is tree cutting. When a person is applying for tree cutting permissions, there is no uniformity in that kind of a reply. People go before the deputy collector and the words under the Tree Act are dangerously leaning or in ruinous condition. But if the Digambar Kamat, if the report of the forest officer is vague, it becomes a difficulty. I will just show you this. And I was informed by the forest department, now we are not giving. I don't think it should be correct to say now we are not giving. I'll just show you how this is. I'll just read it. It says the tree is standing at a distance of 13 meters from applicant compound wall and 22 meters from the applicant residential house. The tree is hanging over the electric power line. The tree is leaning towards applicant house. Finish, that's all. That's all. So, it becomes very difficult for the deputy collector to understand, is it dangerously leaning or it's not dangerously leaning? I understand ruinous. I remember a case from Neora, somebody had come to me. The tree actually had holes. And at that time, Mr. Parikar was the Chief Minister of Goa. He directed, cut the tree. I challenged it. Everybody died. The owner of that house, Mr. Parikar, everybody died. That tree is still standing till today. But it had holes. So, why I'm pointing out is sometimes it may not be. Just give me a little more time, I'll finish it. There is one more thing which I want to mention. The Forest Development Corporation, headed by Dr. Divya Rane, had done a wonderful cashew festival. And I must credit her for all the task and the force which she had put in, the effort. I attended that festival. It was a very beautiful festival. It brought out the local flavor of cashew, right from the uses of cashew to what it could be put to, and including the different kinds of spirits which could be made out of it, and how it could be used in the international market and in the local domestic markets. And I think that was something very good. I would request that if something can be replicated on these lines at our levels, at the village level, so that it can promote our local people who do these things and also showcase things which they can think of to promote the ideas. Another thing which I want is about afforestation. Honorable Speaker, you know that we have had forest fires or sometimes man-made fires which are causing destruction of the forest. I think the government should immediately implement a plan
to restore these deforested lands, because sometimes there's a design which is there to make sure that the forest cover is disappearing, and then immediately after 2 years they apply for permission for development by saying no forest and therefore it should be settlement. There's one more thing which I want to request the Honorable Minister. There was a charge which my colleague Vijay Sardesai has spoken about, deforestation of Zuari land, and the claim was it was illegally removed from forest cover. I request the Honorable Minister, if it's possible, that a judicial inquiry should be initiated to ascertain this and to make recommendations in this behalf. I also have a proposal for modernization of the Forest Department, and you know that the 15th Finance Commission has a special fund of 500 crores for climate change mitigation to be utilized till 2026. I will not give very fanciful things, but at least fire towers, lookout towers can be put in sanctuaries, wildlife sanctuaries, which would cost about 2.5 crores each, and a total of 12.5 crores can be put aside for it. Night vision goggles for forest guards, if you don't yet have it, those could be, which I think cost about, I was just checking on the net, about 2 lakhs per goggle. About 2 crores you may require to spend on that. Firefighting drones, I won't say which name, but there are firefighting drones which have got thermal lenses, cameras, and I would request if you can buy that, because I think you can even buy one and just keep it, then you can use it in different places, because we won't have these fires everywhere unless they start increasing. And there is one small concern I have got. It may be small, but for someone else big. Honorable Speaker, the Honorable Minister may be aware that there was one person who attempted to commit suicide in the Forest Department, and he was in the hospital. I would request to kindly look into that. What have been the problems which these people at the lower level are facing? You may not be aware at this top level, but to ascertain the kind, sometimes the pressures which are being put on them by certain officials or officers, and therefore you should look into it. And my last demand is number 58, only 2 points I want to speak about. Anganwadis, I would request that the condition of Anganwadis, you may request your director to kindly go and inspect it so the children are safe, because sometimes the buildings which house these Anganwadis are not in good conditions. Now you know that Anganwadi teachers are also being brought under the national education policy. So they are also being brought in the foundational stage. I would request that these Anganwadi teachers be given the proper training required in the NEP, so that, and keep them as far as possible with all the training you give them, so they can have a permanent kind of a security in their job. And finally, the nutritious food which is being given to these children, women earlier, which was mentioned by, I think, Delilah, that earlier it was being given, actual food was given and now in plastic packets. I request that also to be attended. I am obliged. Honourable Member G. Tharulkar. Speaker sir, आयज ह्या डिमांडाचेर उलोवपाक हांव उबो रावलेलो आहा. डिमांड नंबर 54 TCP. चड काय उलोवचो ना आनी डिमांडाचेर TCPचेरूच उलयतलो. स्पीकर सर, आयज सकाळींच आमच्या ऑनरेबल स्पीकरान वायनाडाचेर तेणी कन्सर्न दाखोवन आर्थीक मदत आनी इतर गोश्टी मदत तेंच्यांनी सांगलेली आहा. तशेंच आमच्या ऑनरेबल CMनूय आपली टीम कामाक लायलेली आहा. स्पीकर सर, हे वायनाड जे प्रसंग जाला आयज घडला, ह्यो कित्याक लागून घडला? आयज हो अलार्मींग बेल आमकां गोंया खातीर, आनी म्हाका दिसता गोंयान हेचेर शिकपाची गरज आहा, हे आमकां अवेअर जावपाची गरज आहा. कारण इतलेंच सांगता, हांव आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टर आहा ते बऱ्यापैकी आपलें काम करतात, पूण म्हाका दिसता तेचे ऑफिसर खंय तरी तांकां सगळं रिपोर्टींग दितात वा ना देवाक खबर. पूण बाकीचे डिपार्टमेंटांचेर वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट हेल्थ आनी सगळे वेरियस डिपार्टमेंट बरे भशेन हें करता. पूण हांगासर जेन्ना म्हाज्या मतदारसंघाचे येता तेन्ना म्हाका खूब कन्सर्न दिसता, कित्याक एवरी डे म्हाका फोन्स आसतात, म्हाज्या ऑफिसान येवन म्हाका एकूच प्रश्न करतात, तूं आजून पर्यंत हेचेर कित्याक उलयना, ह्या कन्वर्जनाचेर कित्याक उलयना म्हणून. स्पीकर सर, आयज आमकां आमचे दोळे ओपन करपाची गरज आहा की वायनाड जी गोश्ट घडल्या ती आयज हांगासर गोंयांत घडोवंक जायना. ताका लागून म्हाजे 2-3 विशय आहा ते हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा फुड्यान मांडटा. तेंच्यांनी म्हाका खबर आहा, तांकां खात्री आहा की ते सजेशन्स म्हाजे आयकूनूय घेतले आनी सिच्युएशनूय अंडरस्टँड करतले.
स्पीकर सर, TCP डिपार्टमेंटान अंडर 17-2 कन्वर्जन्स केल्ले आनी आतां 39A अंडर तुमी कन्वर्जनाक डेटूय लास्ट जाली, पब्लिकेशन जालें तुमचें. सो स्पीकर सर, 17-2 अंडर जितके कन्वर्जन्स तुमी केलेत, हांव बाकीच्या गोंयचे उलयना, हांव मांद्र्याचेच फक्त उलयतां. मांद्र्याचे जेन्ना उलयता आसतना अजून म्हाका हे लक्षात ना की जेन्ना झोनींग प्लॅन जाल्ले तेन्ना जेन्ना आमचे सेंटिमेंट्स पेडणेकारांचे सजमोन आमच्या ऑनरेबल TCPन आमकां सपोर्ट केलो, आमच्या वांगडा रावले. पूण आयज खंय तरी तेच झोनींग पळयत जाल्यार अंडर 17-2 आनी जावपाचे जे आहात अंडर 39A हे खंय तरी परत इम्प्लिमेंट जाता अशें दिसता. स्पीकर सर, इतलेच नोटिसेन हाडटा तुमचे की मांद्र्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 17-2 अंडर 6,93,649 स्क्वेअर मिटर्स कन्वर्ट जाल्या आनी 39A अंडर 1,22,964 स्क्वेअर मिटर जावपाची आहा. टोटल 8,16,613. आता पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच 1,69,742 हे 17-2 अंडर जाला आनी 39A अंडर जावपाचे आहा ते 1,34,525. टोटल पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सीन 3,04,267. हो तुमचोच रिपोर्ट तुमी दिल्यात म्हाका जेन्ना हांवें तुमकां LQ प्रमाणे मागला तेन्ना. स्पीकर सर, आयज हे कन्वर्जन जालें. हांव इतलेंच मागता तुमच्या कडेन, ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, की तुमी एक दीस म्हाज्या वांगडा स्वतावून येयात त्या प्रॉपर्टींचेर. थंय नॉन डेव्हलप्ड स्लोपाचेर सगळें केल्लें आसा. आयज तुमी जेन्ना ते प्रॉपर्टीज पळयशात जाल्यार सगळे स्लोपी एरियाज आसात. हांव मातसो म्हाका आपोवपाचें तेणी, म्हाका दिसता तो म्हाका आपोवंक सोदिना म्हणून हांव सदांच तूं आपोवंक सोदता आनी ऑलवेज डेफिनेटली आपयतलोय तूं. म्हणजे हांव आयज मुद्दम हे रिजन एक गावला तुका आपोवपा खातीर. एक म्हणजे हे म्हाजे कन्सर्न आनी म्हाजे हें सांगना, हे लोकांचे जे मागणी आहा ती सांगता. प्रत्येक टायमाचेर म्हाका आन्सर करचें पडटा. सो आयज म्हाका तुजे कडल्यान आन्सर्स जाय. सो हे क्लॅरिफिकेशन जावपाक जाय. स्पीकर सर, हे कन्वर्जना अंडर पॅडी फिल्डूय हे जाल्ले आसा. सो पॅडी फील्ड आनी नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप जर जावंक लागले जाल्यार आयज म्हाका दिसता आमचे स्पीकर सर कशें आहा, गोंयान लोक येतात कित्याक आमचे ब्युटिफूल बिचीस आनी नेचर आमचे एन्जॉय करपा खातीर. आयज आमचे दोंगर, स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तूं बिचांचेर वयशीत जाल्यार तुका दोंगर दिसतात, हरवेगार दोंगर दिसतात. आनी तेच जर दोंगराचेर जर फ्लॅट्स येवंक लागले आनी विलाज येवंक लागले, म्हाका दिसता हांगासर मागीर गोंयकार म्हणटात ते आमी पेडणेकार म्हणटात ते रावपाची परिस्थिती ना. आयज आमची परिस्थिती अशी, आमी धाकटो 300 स्क्वेअर मिटरचो आयच्या डेटीक घेवंक शकना. कोण सामान्य मनीस घेवंक शकना. जो सॅलरायड पर्सन आहा, कोण बारीक धंदो करता तो सुद्दां घेवंक शकना. म्हाजीच परिस्थिती सांगता. हांव आयज गेले 2 वर्सां म्हाज्या ऑफिसा खातीर मांद्र्यान प्लॉट पळयता जाल्यार म्हाका मांद्र्यानूच मेळना. रेटी इतले वाडलेले आसात. हे वाडले कित्याक लागून हे आवटसायडर जे रियल इस्टेट लॉबी येयल्या हेंच्या खातीर वाडलेली आसा. आनी आयज आमकां गरज आहा हांगा खंय तरी कंट्रोलान तांकां हाडपाची. स्पीकर सर, विलेज वायज तुमकां सांगता कित्याक हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. अंडर 17-2 चोपड्या विलेजीन 3,86,375 कन्वर्ट जाल्या. मांद्र्या विलेजीन 2,14,275 कन्वर्ट जाल्या. मोरजी विलेजीन 62,365 कन्वर्ट जाल्या. आतां मोरजी विलेजीन जितलं 62,365 कन्वर्ट जाले. तुम्ही जर मोरजे वयर दोंगरार एकूच दोंगर आहा मोरजेन आनी तो प्लॅटो ह्यो पळयशात जाल्यार 62,000 दिसना. ही कांयच न्हू म्हणल्यार 3.5 ते 4 लाख चालू आहा डेव्हलप करप. ही कशी जाता? ही आयज हांव विचारना, हे गांवकार विचारतात. प्रत्येक जाग्यार जेन्ना हांव वयता कितें इश्यूज घेवन तेन्ना प्रत्येक टायमार हे म्हाका विचारतात हे कितें चल्लां काय म्हणून. ते भायर येवंक शकना. सामान्य मनीस प्रत्येक गोश्टी म्हाका आन्सर करचें पडटा म्हणून आयज हे हावजा फुडें हांव हाडटा. स्पीकर सर, दुसरें तुवें गांवांत 17,369 कन्वर्ट जाल्या अंडर 17-2. पार्शे गांवांत 10,000 जाल्या. केरये गांवांत 302,664 स्क्वेअर मिटर्स. टोटल कन्वर्टेड एरिया 6,93,649. स्पीकर सर, हे तुमी पळयशात, तुमी नोटिफाय केल्ले आहात जाल्यार हांगासर 23 केसीस जाल्यात 72 अंडर. आनी हे केसीस आहात ते सगळे भायले आहात आनी कांयच न्हू म्हणल्यार 1,92,000 नॅचरल कवर टू सेटलमेंट झोन, परत 60,000 ऑर्चर्ड टू सेटलमेंट 89,500 म्हणजे 6,93,649 स्क्वेअर मिटर्स कन्वर्ट जाल्या. फक्त बारीक प्लॉट आहा ते 350चे 2 आहात आनी 900चे 1 आहात. आनी हे इतले मेरेन कन्वर्जन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाल्लें स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान खरेंच हेचेर सिरियसली घेवचें कित्याक हे
फुडें आमकां डिजास्टर कित्याक आमचे गांव आनी उरचे ना. स्पिकर सर, एकूच उदाहरण दिता तुमकां चोपडे विलेजीचो. पयर फाटल्या दिसांनी ग्रामसभा जाली. ग्रामसभा व्हडलो इशू जालो, बोवाळ जालो, मिडियाचेर हाडले, सगळें जालें. त्याच्या उपरांत म्हाका ग्रामस्थांनी म्हणजे आगारवाडे चोपडे 2 गांव एकी कडेन केल्यात आनी चोपडे गांव हो बारीक गांव, एक 150 घराचो गांव आनी आगारवाडेन चोपडे जर दोनूय धरशीत जाल्यार 1,500 मतांचो गांव तो आनी खूब बारीक. आनी वयर जो दोंगर म्हणजे तुमी शिवोले ब्रिजाले भितर साता म्हाज्या मतदारसंघात तेन्ना वयलो तुमकां दोंगर जो दिता तोच फक्त चोपड्याचो गांव. आनी आयज तो दोंगर कंप्लिटली म्हणटात तसो 3,86,376 स्क्वेअर मिटर्स कन्वर्ट केला. टोटल पयलीं कितलो कन्वर्ट केल्लो आसलो म्हणजे जे घरां आसात कमर्शियल एक्टिविटीज आनी घरां जे दोंगरा सकयल घरां आहात ती पयलींची सेटलमेंट झोनाची आसलेली 2,84,512 आनी आतां जी केल्या 3,86,376 स्क्वेअर मिटर्स ही इन्क्लुडींग 17(2) आनी आतां जावपी 39A म्हणजे टोटल आहा ती पर्संटेज वायज पळयत जाल्यार 136% वाडल्या. सो स्पिकर सर, म्हाजी इतलेच मागणी आहा, जेन्ना ह्यो येदोचो गांव जो दोंगरा सकयल आसा आनी आख्खो दोंगर जर कन्वर्ट जालो जाल्यार सकयल्या गांवाच्या लोकांनी कितें करपाचें तांकां तो कन्सर्न आहा. कित्याक फाल्यां सकाळी हांगासर सेटलमेंट झोन जो करता तो हांगासर इन्वेस्टर येता तो हांगासर आपले बिझनस करपाक येतलो, आपली रियल इस्टेट लॉबी हांगा हाडटलो म्हणजे फ्लॅट्स हाडटलो, विलास बांदतलो. पूण तो सेवरेज वेस्ट मॅनेजमेंट हे सगळें आमकां काळजी घेवपाची गरज आहा. आतां नो डावट प्लेटो आहा केलो मान्य, पूण एंटायर कंप्लिटली स्लोप आहा तो केल्लो आसा. सो तेका लागून हांव रिक्वेस्ट करता तुका म्हणजे एक कन्सर्न म्हणून गांवचो एकूच रिक्वेस्ट तुका, कित्याक गांव आमच्या गोंयकारांचे सेंटिमेंट म्हणजे आमच्या गांवकारांचे सेंटिमेंट्स मातशे सजमोन आमी तांकां न्याय दिवया. नो डावट इन्वेस्टर्स येतले गोंयान, ट्युरिजम आहा डेवलप करतले, पूण सर्टन लिमिटान तेंच्यांनी केले जाल्यार आमकां कांय हरकत ना. पूण आख्खे दोंगराचे दोंगर उडयले जाल्यार आमकां ह्यो इश्यू आहा. सो मातशी तेचेर तुमी काळजी घेवची. स्पिकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट जी आहा जे पोरणी घरां आहात पयलींची ती आयज मेरेन ऑर्चर्डां ना. आयज अवेरनस तांकां ना. तुमी हे सेक्शन्स हाडल्यात सगळे हाडल्यात मान्य आहा, पूण आयज पर्यंत पयलींची घरां आहा ती सेटलमेंटान म्हणजे तांकां ते शेतकरी लोक. हांव कित्याक तुवें तें मागचें हें करून दी न्ही म्हाका. हांव दिता म्हाजे कडल्यान दिता. हांव जस्ट नोटिसीन हाडटा तुज्या अशें चल्लां. मेळना प्रॉब्लम आहा तो मेळ्यार सांगप जाता न्ही. आतां हांव मंत्री न्हू, तूं मंत्री, हांव आमदार, हांव सदांच मेळटा म्हाका सगळें. मेळ न्ही, सांग न्ही तें कितें तें करून. डेफिनेटली हे करता. दुसरें व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट स्पिकर सर, आयज कितें जाल्यार आमी हांगा 17(2) अंडर आनी 39A अंडर कन्वर्जनां ही जातात. कोणाची जातात? भायली जातात. आयज आमच्या गोंयकारांक कितें जाय हें आमी विचारलें. आमकां आयज खबर आसूंक जाय ऑनरेबल मंत्र्याक जर नोटीस ते करतले, पूण तेंच्यांनी ऑफिसरांनी तेंच्यांनी करपाची गरज आहा. आयज खुबशे हांवें करेक्शन पळयलां. जेन्ना हांवें LAQ मागला तेन्ना खुबशे पळयलां की रोड नोटिफाय केल्ले आहात, रस्ते दाखयलेले आहात आनी कितें जाल्लें. हांव म्हणटा जर रस्ते जर हे व्हडले प्रोजेक्टांक तुमी नोटिफाय केल्ले आहात जाल्यार आमच्या बारीक सामान्य बहुजन लोकांची जी घरां आहात तेंची पाथवे आयज मेरेन कित्याक ना. आयज तुमच्या डिपार्टमेंटान ती पाथवे आयडेंटिफाय करून हे करपा नोटिफाय करपाची गरज आहा. आयज आमचे भाडकार कोण दिवचे ना. आयज मांद्रे खंयच्या खंय पावलेले आहा रेटी. सो ते आमकां पाथवे प्रत्येक घरात तूं एकटे डिपार्टमेंट तुजें करूं शकना. तेका तुका डायरेक्टर पंचायत जाय आनी तुका रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट हे दोनूय मेळोन आनी तुजें TCP डिपार्टमेंट हे तिनूय मेळोन तुका करचें पडटलें. आनी आयज सगळे प्रत्येक आमच्या कोस्टल बेल्टीक स्पेशली भाडकार वाट दिना, पांय वाट दिनात ना, ही आमकां नोटिफाय करूंक जाय. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गोश्ट आयज आमकां क्रिमेटोरियम प्रत्येक गोश्ट आख्ख्या गोंयभर क्रिमेटोरियमाचो इशू आहा. आयज आमचे पिढ्यान पिढ्या खंयच्या एका जाग्याचेर जर दहन हांव करता जाल्यार ती जागा आयज कोण ना कोण. फाटल्याच दिसांनी म्हाज्या वाड्यार म्हाज्या घरा देगेक जाल्ले आहा. ते म्हाजो आजो पणजो थंयसर जळयला, पूण थंयसर त्या दिसा पयर तो ओनर येवन थंय आडयला, गाडी दवरल्यान सगळें आडयला. आमचोच मनीस, पूण ताका दिसता आपली जमीन जाय म्हणून. पूण हे जर आमी जर तो TCP डिपार्टमेंट जर आयडेंटिफाय करीत आनी क्रिमेटोरियम झोन म्हणून आयडेंटिफाय करीत जाल्यार आमकां बारीक सामान्य लोकांक बेनिफीट जातलो. तो मागीर 300 स्क्वेअर मिटराचो जावंक जाल्यार 500 स्क्वेअर मिटरां. पूण हे सांगता तुका काही भाडकारांची व्हडली प्रॉपर्टी आसता ते थंय दहन करतात, पूण ते एका मदीं सेंटराक खंय तरी दहन करतात. तांकां अंडरस्टँड भाडकाराक घेवन तांकां गांवांतल्यान घेवन एक कॉर्नर खंय तरी आयडेंटिफाय करून
तांकां क्रिमिटोरियम झोन ह्यो व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर, ह्यो लक्षांत घेवचो. क्रिमिटोरियम झोन आयज TCPन ह्यो हाडपाची गरज आहा, तांकां नोटिफाय करपाची गरज आहा. दुसरें स्पीकर सर, प्रत्येक गांवांनी खंय तरी एक देवाचें खंय तरी झाड आसता, पेड आसता, रानान आसता, आनी थंयसर कितें आसता, थंय वर्सान एकदां खंय तरी ते बारीकशे फेस्टिवल्स आसता, आख्खो गांव थंय वयता. पूण ती प्रॉपर्टी आसता ती भाटकाराची आसता. आयज थंयसर फाल्यां सकाळी भाटकारान खंयच्या भायल्या बिल्डराक दिली, विकली, तो सगळ्या आख्खे एंटायर लमसम दितात. ते आयज काल ते मुणकारा सकटूच दितात सद्या पेडण्यान. पूण ते आयज देवस्थानचे देवाचे आहा, जर तुवें जर ते आयडेंटिफाय करून तुजी टीम घालून जर ती 500 किंवा 1000 स्क्वेअर मिटर आयडेंटिफाय तो रिलिजियस झोन जर करशीत जाल्यार म्हाका दिसता तांकां थंय बेनिफीट जातलो. म्हणजे आख्खो गांववाले म्हणटले कितें खरेंच डिपार्टमेंटान कितें तरी बरें केलें आमच्या खातीर. स्पीकर सर सगळ्यांत लास्ट एकूच सांगता, हांव परत आनी एकदां तुमच्या नोटिसान आयज वायनॉट जाला ते आयज जावंक जायना गोंयांत. ताका लागून हांव एकूच चाणक्याच्या सदांच म्हाका एक वर्डिंग्स याद येतात. तो कितें सांगता, पयसच्यान जेन्ना भंय तुका पयस दिसता पळय, तुज्या कडेन येता तेन्ना तो भंय थंयच मारून उडय. तो फुडें येवंक दिवं नाका. तो फुडें येता तुका खावन उडयतलो भंय. सो आयज ह्यो भंय आमकां पयसच्यान दिसता, आयज खंय तरी हो थंयच उडोवपाची गरज आहा. कळोंक ना ते कोणाची भंय आहा तुका? ना हे तुजे वायनॉट जाला पळय ते म्हणटा. म्हाका सरळ सांग, वायनॉट जाला ते म्हणटा. तुका सांगता, तूं मातसो लागीं यो, हांव बसता तुका घेवन, तुजें कितें करूंक जाय ते सारकें करुया. हांव प्रत्येक आमदार प्रत्येक मंत्र्याच्या काळजा कडेन आहा, आनी तुजे कडेन आसतलो काळजा. तुवें जे पॉयंट्स रेज केल्या म्हाका घेवन बस, हांव ते डिपार्टमेंटाक घेवन हांव करता, तुका उत्तर दितना हांव कमिटमेंट दिता. स्पीकर सर, एकूच कन्क्लूड करता. आयज जेन्ना झोनींग प्लॅन जाल्ले तेन्ना खुबसो इशू जालो, पूण तुवेंनूच लास्ट मुमेंटार तुवें एग्री केलें बाबा पेडण्याचे सेंटिमेंट्स दुखोवपाचे न्हू म्हणून. आनी तेन्ना आजून म्हाका एक म्हणजे याद येता म्हजी, म्हणजे कित्याक आयज ते सकाळी फातोडीर म्हाजे कडेन घडलां म्हणून सांगता हांव. इम्पॉर्टंट जालें सोंपलें रोखडें. सो कितें घडलें तें सांगता. तेच्या पयलीं झोनींग प्लॅन जालें तेन्ना हांव पेडण्यां गेलो देवी भगवती कडेन, आनी दिम्यांनी पडला. आनी जेन्ना दिम्यांनी पडला देवी भगवती कितें ते न्याय दी, कितें ते कर, तेन्ना इमिजिएटली 2 दिसांनी हांव म्हाजें सोपयता तेन्ना इमिजिएटली 2 दिसान आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान डायरेक्टली डिक्लेअर केलें येस म्हणून पेडणेकारांक लागीं ही देवी भगवतीची हें. आयज कितें घडलें तें सांगता. आयज हांव सकाळी 5 उठला, आयज न्हिदोंक ना. तुमकां फकाणां दिसतलीं सगळ्यांक जें हांव सांगता तें. म्हाका जें घडटा तें हांव सांगता, हांव फटींग उलयना. देवी सकाळी 5 म्हाका स्वप्नान देवी भगवती येयली, आयज उलयतलो मरे तूं काय म्हणून. लोकांनी सांगूंक ना. आजून पर्यंत हांव न्हिदोंक ना, आनी एक सांगता, देवी भगवतीक तितकोच मंत्री मानता आमचो, आनी हांवूय मानता. ताका लागून रिक्वेस्ट करता तुका. ना देवी भगवती तेजे स्वप्नान आयली, देवी भगवती म्हाज्या स्वप्नान आनी म्हाका आपल्या पांया कडेन व्हेलें. हांव गेलो 5 तूं उठला, हांव 5 थंय पावला, हांवें सगळें केलें. आमी दोगूय 5 उठटा, पूण तूं मातसो लागीं यो. म्हणजे हांव लागीं यो. देवी भगवतीन म्हाका दिसता आमकां दोगांकूय लागीं हाडटा. तुका जर 5 जर स्वप्नान येता, म्हाज्या येता, जर खंय तरी कनेक्शन जुळटा, आनी म्हाका दिसता पेडण्याचो ह्यो इशू आहा ह्यो डेफिनेटली सॉल्व जातलो, हे आशा तुजे कडेन बाळगता. थँक्यू व्हेरी मच. निलेश काब्राल. Speaker sir, I would like to stand to discuss and support the demands in the House at 54, 55, Speaker sir, 58 one and second. 68. हांवें एकूच पॉयंट रेज करपाक विचारला. यू कंटिन्यू. हेजे फॉरेस्टाचेर प्रायवेट फॉरेस्ट पड्या कोणाक एक घर पासून प्रायवेट केला कामली. आय जस्ट गिव द डिटेल्स टू द ऑनरेबल मिनिस्टर. उलोवन स्पीकर सर, आज म्युन्सिपालिटीचे उलयता तेन्ना एक म्हाका दिसता खूब जाणांक आमचे मतदारसंघात म्युन्सिपालिटी लागता, आनी ते म्युन्सिपालिटी वर्कर जे आसा पयलीं सुवातेर तांकां रेग्युलरायज करूं ना. म्हाका दिसता विश्वजीत बाबा मिनिस्टर जावचे पयलीं 3-4 फावटी दुसरे आमदारांनी मिनिस्टरांनी डेटा व्हरत रावल्या, पूण आज पासून ताका रेग्युलरायझेशन करपाचो जो भाग आसा, कित्याक रेग्युलरायझेशन जो करपाचो भाग आसा हो म्युन्सिपालिटीचो भाग आसा. तशेंच जे वर्कर जे आसा, जे टेक्निकल स्टाफ आहा, अकावंटंट आसा, हे सगळी कमी आहा. आमचे बारीक म्युन्सिपालिटी 2 इंजिनियर आसपाक जाता, 1 इंजिनियर कितलींच वर्सां, दुसरो इंजिनियर येवंकूच ना. अकावंटंट जो आसा ताका 3 चार्ज आसा. म्हणजे हे म्हजें एक रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल मिनिस्टर, जशें तेणें हेल्थान जाग्यार घातला ते म्युन्सिपालिटीनी जाग्यार घालचें आनी ते स्टाफ दिवचे. आज ग्रांट इन एडान गार्बेज कलेक्शन हो भाग जो आसा हो तेणी टेंडर करून दिलो. आतां सिस्टम चेंज जाला स्पीकर सर,
की पयशे जे आसा बील रेज करून फायनान्सान वचपाक जाय. ग्रांट इन एड म्हणल्यार ते म्युन्सिपालिटीन येवपाक जाय, UC दिवपाक जाय. आतां कॉन्ट्रॅक्टर आतां ताजी बिलां 4 म्हयने जाले उरल्या स्पिकर सर, तो काम करपाक बंद करता. कोण जबाबदारी घेतली हेजी? म्हाका दिसता सिस्टम जो बदल लागता हो सिस्टम फॉर पीपल फ्रेंडली आसपाक जाय. आज पयलीं ग्रांट इन एड जेन्ना दिता बील रेज करतली तितले पयशे फायनान्स डिपार्टमेंट काडून ग्रांट दिताले. UC दिना जाल्यार ते पयशे व्हरपाक मेळटा स्पिकर सर. अशें कशें कॉन्ट्रॅक्टरच्या बिलां कितली आमकां खबर आहा कितले पयशे वता ते कॉन्ट्रॅक्टर कसो करतलो स्पिकर सर. सो म्हाका दिसता हे खंय तरी हे शिस्तान घालपाक जाय. फायनान्स मिनिस्ट्री जेन्ना डिमांड आसा तेय सांगतलो, पूण हो लक्षान हाडूंक सोदता की हे सारकें न्ही. ग्रांट इन एड तुजे ऑक्ट्रॉय बंद केला, बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी बंद केल्या. आज तांकां ग्रांट इन एड जो आसा हो डायरेक्ट दिवपाक जाय, UC घेवपाक जाय, हो कंटिन्युअस प्रोसेस उरपाक जाय. त्यांनी बिलां तेंची टेंडरां करप मागीर एलवान जाता तो कितलो व्हडलो प्रोसेस जाता स्पिकर सर. म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष घालून हे जाग्यार घालपाक जाय. दुसरी गोश्ट जी आसा आज आमच्या मतदारसंघात ओल्ड बिल्डिंगां आसा ती बिल्डिंगां आतां जर मोडपाक जाय आनी करपाक जाय तो आतां न्यू FIR भितर ते आसा 100. हांव पयर फाटल्या असेंब्लीन उलयल्लो, हांवें रिक्वेस्ट केल्लो मिनिस्टराक की रेजोल्युशनूय घेतला म्युन्सिपालिटीन आनी तेणी फुडें धाडला. तो 100 FIR आतां खंय सर. पयलीं जेन्ना म्युन्सिपालिटी आसली 200 FIR आहली, मागीर मदीं 150 गेली आनी पयर 2021 100 गेले. हांव समजना उलटें गेलें. आमच्या मतदारसंघात बस स्टँड आसा, सी पोर्ट आसा, आमचें रेल्वे स्टेशन आसा, आनी कितें जाय स्पिकर सर ते FIR वाडपाक? वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी हे सगळ्यो गोश्टी ना. म्हाका खबर ना कित्याक अशें जाता स्पिकर सर. हांव परतून डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन की ते लक्ष घालून जो करपाक जाय, जो म्युन्सिपालिटी एरिया भितर आसा हे लक्ष घालपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर, आज आमी म्हणटा तेन्ना कॅमेराज हे म्युन्सिपालिटीन घालपाक जाय. एक स्कीम तेणें करची जे कॅमेरा घालपाक म्हणजे वेगळे वेगळे म्युन्सिपालिटी आनी मेंटेनन्स फॉर ओवर 5 years ही स्कीम काडून आमकां दिवची अशी रिक्वेस्ट करता. आज तेणें कन्सल्टंट अपॉयंट केला की वेगळे वेगळे म्युन्सिपालिटीन जे नॉन पेईंग रेवेन्यू करता ते म्हाका दिसता सांखळे केला आनी खंय केलें, बिचोली केला, वालपय केला, पण आमच्या मतदारसंघात आमचे म्युन्सिपालिटी करूना. तेय करून ते कन्सल्टंट दिवचे. आज आमी पळयता तेन्ना जे आमचे ओल्ड जे जागे आशिल्ले हे जागे फुडें व्हरपाक म्हणजे म्युन्सिपालिटीचे प्रोजेक्ट जे हांवें रिक्वेस्ट केल्ले एक म्हाका दिसता कितलेच फावटी मंत्र्याक सांगलां. हांव थँक्यू म्हणटा की एक प्रोजेक्ट तेणें आमचो 90/10 बिल्डिंगाचो फुडें वयला आनी ताका कंटिन्युअस फ्लो ऑफ मनी दिता. पूण दुसरे 2 प्रोजेक्ट एक म्युन्सिपालिटीचे वॉर्ड जो पंटेमल वॉर्डान भितर दिल्लो आसा हो तेणें अजुनूय टेंडर करूना. म्हाका लक्षान आसा की म्युन्सिपालिटीच्या मंत्र्याचे लक्षान हाडपाक जाय. आनी एक प्रोजेक्ट जो फुटबॉल ग्रावंड करपाचो आशिल्लो म्युन्सिपालिटीचो तोय मातसो बेगीन घेवचो. आज वुमन एंड चायल्डाचें उलयता तेन्ना खुबशे उलयलां, चड उलयना, पूण म्हाका मंत्र्यान लिस्ट दिलें A, B, C आनी D एनेक्चर आनी तितू भितर तेणें पळय म्हणल्यार कित्याक जे स्किमी फुडें वचना त्यो. स्पिकर सर, हांव मंत्र्याक सांगूंक सोदता की म्हज्या ऑफिसांतल्यान जे वयता तो सिस्टम कंप्लीट आसता आनी हे जे म्हाका खबर ना हे कित्याक तेणी असले दिला ते. हांव अजुनूय धावेन सांगूंक शकता दॅट ऑल द एप्लिकेशन्स गिवन फ्रॉम माय ऑफिस टू द सिस्टम हॅव गॉट ऑल डॉक्युमेंट्स. आतां हितू भितर आतां एग्जाम्पल आय विल गिव यू वन स्मॉल एग्जाम्पल. तेणें म्हाका मंत्र्यान दिले केसीस दिल्यो आनी जे बरयला बँक डिटेल्स नॉट अवेलेबल. आतां बँक डिटेल्स नॉट अवेलेबल म्हाजे भितर स्टेपल्डान भितर आमी 5 स्टेपलर मारता स्पिकर सर फॉर्माक सो दॅट एवरीथींग इज फिटेड इन. एक सुटपाचें जायनाच. आतां हे बँक डिटेल्स नॉट अवेलेबल म्हळ्यार सीड करून आधार कार्ड दिवपाक जाय. हे न्यू कितें हाडपाक जाय सर? फायनान्स डिपार्टमेंट कित्याक सांगता स्कीम जेन्ना दिता तेजे अकाउंट्सान जेन्ना हें दितात इट इज टू बी डन. हे सिडींग बिडींग कितें स्पिकर सर? बाकीचे डिपार्टमेंटचे स्किमींग आसा, एग्रीकल्चराचें आसा, सोशल वेलफेराचें आसा, सगळे डिपार्टमेंट सिडींग बिडींग कांय आयकुना. एवरी टायम दीस पीपल अरे सर स्पिकर सर एक जर बँक अकाउंट ओपन केलो ते बँकान पयशे वचपाक जाय. ते डिपार्टमेंटाचें काम अकाउंट्स बी तांकां सांगता आधार कार्ड सीड कर. भुरग्यांची पेरंट्स जी आसा तेंचे फॉर वॉट एवर रिजन्स ते दुसरे अकाउंट ओपन करता फॉर देयर चिल्ड्रन ऑर वॉट एवर इट इज फॉर वॉट एवर. तो अकाउंटान जेन्ना आधार कार्ड घालता ते आधार कार्ड ते अकाउंटान सीड जाता. परतून ते हांगा हाडपाचें हीच नाचपाचें स्पिकर सर. म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान हेचेर लक्ष घालपाचें. हांव सांगूंक सोदता की जे तेणें म्हाका दिला एका सगळ्याक आमी सारके डॉक्युमेंट दिला. नाल्यार मिटींग हाडोवची हांव तुका सगळी म्हजी झेरॉक्स कॉपी फॉर्मां आसा म्हज्या ऑफिसान हांव ताका हाडून दिता. सो ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता खंय तरी मिनिस्टरान जेन्ना दिली तेन्ना हे सगळे म्हजे गृह आधार दिवं जावं लाडली लक्ष्मी दिवं बाकीचे स्कीम दिला जे रिमार्क मारल्या हे व्हेरी रॉंग रिमार्क मारल्या स्पिकर सर. एप्लिकेशन मॅरेज नॉट सर्टिफिकेट नॉट इन्क्लूड हे सगळे गोश्टी म्हाका दिसता आमच्या ऑफिसान हाडचे ना स्पिकर सर. पूण बेगिना बेगीन करच्यो अशें रिक्वेस्ट करता कित्याक लोकांक आमी वी आर अ वेलफेअर स्टेट
And when we say we are welfare state, we are a welfare government. And when welfare government, we are duty bound. When you're having a small income group to give them the schemes given by the BJP government, if there are flagship schemes only made by the BJP government. Now people are saying that this thing, seeding, bidding, sagle goes common lokan karna, Speaker sir. If that has to be done, they have appointed Anganwadi workers. Let them go to their house and get it seeded. Let them go. Suddenly, पैसे बंद करता. कौन finance department किती सांगता म्हणून circular काढला. Detail घेतलं. Finance department circular. Finance department as well. Finance department circular. Aadhaar linked bank details are required to avail benefit of the scheme. Speaker sir, आज बँकान जर आधार कार्ड दिना आणि लिंक करना जाल्यार खंयची बँक म्हाका अकाउंट ओपन करता स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता हे खंय तरी लक्ष ऑनरेबल मिनिस्टरान घालूंक पडटलें आनी सारकें करूंक पडटलें लोकांक त्रास जाता स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमी गव्हर्मेंटाचो जागो ना. म्हाज्या मतदारसंघात 17 टोटल 23 अंगणवाडी जा. 9 अंगणवाडी ज्यो आसा जागो नासलो. आमी लोकां कडेन जागे NOC ई-रिकवर NOC घेवन दिले. आज 2 वर्सां जाली स्पीकर सर. परतून ताका NOC मागता कित्याक तांकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्किमी आहा. 60-40 आसा, खूब स्किमी आहा आनी तेजे बजेटान आसा. पूण खंय तरी वुमन एंड चायल्ड ती NOC दिना PWD एस्टिमेट करपाक दिना तांकां NOC स्पीकर सर. मातशें ऑनरेबल मिनिस्टरान पळयचें अशें रिक्वेस्ट करता. फॉरेस्टाचें उलयता तेन्ना आज प्रायवेट फॉरेस्ट हो म्हाज्या मतदारसंघान खुबसो वेगळे विशय. हांव परतून आमदार आसतना म्हणटालो. हांगा पयलीं एक आमदार मॅडम बसताली. तिका ऑक्युलर विजनान सगळें दिसलें. ऑक्युलर विजनान सगळें फॉरेस्ट करून उडयलें. आनी आज ते आमकां लोक जे आसा हे त्रासान पडलेले आसा. थंय स्पिसीज आसा कॅज्यू प्लांटेशन, थंय स्पिसीज आहा माड, थंय स्पिसीज आहा दुसरे वेगळे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बसना स्पिसीजान. म्हाका दिसता हो जो पयली पाटी जेन्ना केल्लो ते 2 कमिटी केल्ल्यो ते आज हायकोर्टान सुप्रीम कोर्टान वचोन आज ते लोकांक त्रासान घातलेले आहा. आतां फुडें आनी त्रासाक पडपाक जायना. ते मातशें सिरियसली ऑनरेबल मिनिस्टरान घेवचें. बाकीचें म्हाका खबर आहा. म्हाज्या मतदारसंघान जेन्ना ना ते ना आसा जाल्यार करचें, म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण ना ते मतदारसंघात तूं फॉरेस्ट म्हणटा, प्रॉस्पेक्टीव फॉरेस्ट म्हणटा, आनी कसले फॉरेस्ट म्हणटा, हे कशें चलतलें स्पीकर सर. लोकांक त्रास जाता स्पीकर सर. लोक आमकां येवन त्रास करता. मातशें ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष घालून तेणें स्वता लक्ष घालें न्ही हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. सो मातशें म्हाज्या मतदारसंघाचें तेणें करचें अशें रिक्वेस्ट करता. दुसरी जी आसा आज आमी पळयता की फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन पयर काजू फेस्टिवल बरें केलें. तेकाय मातशें एक ग्रांट दिवन आमचे जे गार्डन डिवायडर जे रस्त्याचे आसा ते PWD घेवन, कित्याक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो बजेट आसा, हायवेक पयशे येयल्ले आसा ते अशेंच पडलेले आसा. GICDCन पडले, कोण कांय करना. सो म्हाका दिसता हे मातशें फॉरेस्ट मिनिस्टरान घेवन ते गार्डन डिवायडर रस्त्याचे बरें सुंदरकायेन करचें अशें रिक्वेस्ट करता. आज परतून एकदां हांव रिक्वेस्ट करता. हांव फॉलोअप करतालो मिनिस्टर कडेन, चिठी बरयला. आमचे केपें तालुकान आमचे जे एक एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंगा खातीर NOC मागल्या फॉरेस्ट लँडाची आनी ती आज पासून मेळना. ती PWDन एस्टिमेट प्रिपेर केला, टोटल केला, पूण NOC लागून उरला आनी तो जागो यूज करना. जाय जाल्यार फॉरेस्टाचे गेस्ट हावस आसा सायडीन खूब जागो आसा स्पीकर सर. थोडोसो जागो जो तेंचो रोड क्रॉस करता तो सायडीन दिला PWD जाग्यार अटॅच करपाक. ते ऑनरेबल मिनिस्टरान दिवचे अशें रिक्वेस्ट करता. आनी लास्ट हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा की आमचे चेतना स्कूल जे आमचे बरे स्कूल आसा तेजे हो इशू आशिल्लो, इन्स्टिट्युशनल झोन नाशिल्लो, तेणें म्हाका करून दिलें. आज तेजो प्रोजेक्ट सेकंड फेज फुडें व्हरता. ताका हांव थँक्यू म्हणटा. TCP डिपार्टमेंटान रोखडे जे केलें आमच्या मतदारसंघान तो कोण जीत उलयतालो आनी कोण उलयता तसलें कांय ना. आमच्या मतदारसंघात जे लोकांक जाय ते करचे अशें विनंती करता. आज एक रिक्वेस्ट करता की डिफरन्स ऑफ RP 2021 आनी 2011 जो प्लॅना भितर डिफरन्स आहा हो सिरियसली तुमी पळोवचो. कित्याक लोकांक आमच्या मतदारसंघात खूब त्रास जाल्ले आसा. हो न्यू रिजनल प्लॅन ओपन करून ते जे ते पयलींचे हे 2020 एक मिनट मच मोर. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the extended by 1 hour. Those who favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House extended by 1 hour. स्पीकर सर 2 मिनट कवर करता. स्पीकर सर हो रिजनल प्लॅन ओपन करून म्हाका दिसता हे सगळ्यो ज्यो केसी पयलींच्यो डिफरन्शिएट जाल्या आमच्या मतदारसंघांनी हे म्हाका बऱ्याक पडटलें. कित्याक आमकां ODP नाका, आमकां कांय नाका. तुजे रिजनल प्लॅना अंडर आमी रावंक सोदता. आनी हांव परतून रिपीट करता, फाटले फाटी रिपीट केल्ले की जे मतदारसंघान जो टावन आसा, परतून रिपीट करता आतां, थंय 100 FIR 200 जालो तो 100 कसो जालो आज पासून म्हाका कळना. आनी 2011चो प्लॅन 2021चो प्लॅन बरो व्हडलो केल्लो अशें सांगलें.
पंचायतीन आनी म्युन्सिपालिटीन म्हाजे रेजोल्युशनां दिल्ली की आमकां अशें कमी करनाका. आज 60 FAR, 80 FAR आनी 100 FAR केला. आमचे पयलीं प्लॅन जाले 200 FAR पास जाले 20 वर्सां पयलीं आनी आतां 100 FAR कशें जावंक शकता स्पिकर सर. म्हाका दिसता तुमी सिरियसली हो पळोवपाक जाय विशय. हांव परतून मांडटा. हांव आसा पासून हावजान मांडत रावतलो. रिजर्वेशन तुका म्युन्सिपालिटीनूय घेवन दिलां की तुमी करून घेवचो आनी चेंज करचे. हे सगळे आमी करतात. हेजेर तुमी लक्ष घालचें आनी न्यू रिजनल प्लॅन ओपन करून परतून हो विशय जो आसा हो जो आमचो प्रॉब्लम आसा हो सॉर्ट आउट करून दिवचो अशें मागता स्पिकर सर. स्पिकर सर, आज आमी पळयता की रस्ते तुमी ODPन दाखयल्ले आसा. लोक आमी वायडनींग करपाक वयता तेन्ना दिवपाक रेडी आसा. पूण तो TDR कॉन्सेप्ट तुमी हाडचो. कित्याक TDR कॉन्सेप्ट जर तूं हाडना जाल्यार ते FAR ताका 3 टायम दिवचो स्पिकर सर. लेट यू गिव 3 times द FAR ऑफ द एक्झिस्टिंग FAR टू द पीपल हू आर गिविंग द लँड फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ रोड्स इन अदर प्लेसेस वेर द गव्हर्मेंट रिक्वायर्स. आय थिंक दिस इज अ इशू आय बीन आस्किंग एवरी टायम एंड देन सम सोल्युशन हॅज टू कम टू दिस प्रॉब्लम स्पिकर सर. स्पिकर सर, लास्ट उलयता ते इतलेंच मागता की खुबशे बाकीचे उलयले 16-2, 17-2, 39A हे सगळे उलयले स्पिकर सर. आनी उलयता तेन्ना विशय दाखयलो की जे सामान्य लोकांक हाचे म्हज्या मतदारसंघाचे हांव दाखयता. म्हज्या मतदारसंघाकडे म्हजे लोक येयल्या आनी तेणी तुमकां मागल्या 300 स्क्वेअर मिटर 200 स्क्वेअर मिटर आमचो करचो घर बांदपाक. हे मातशें प्रायोरिटायज करचें कित्याक हे लोक सगळ्यांनी गरज आसा तेंची. हांव जाणा मिनिस्टर करतलो कित्याक हांव हे ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन दितले की तेंची स्वताची घरां बांदपाक जे कन्वर्जन मागता जे हे एनॉमली जाल्या 2011, 2021 प्लॅनाच्यो हे सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरता तेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टर लक्ष घालून एका परमनंट सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न करतलो. आनी जो TDR हांवें सांगला कॉन्सेप्ट हो आपणाचे तकलेन घालून एटलीस्ट आमच्या मतदारसंघात जे लोक NOC दिता रोड वायडनींग करपाक तांकां तो TDR कॉन्सेप्ट आमचे हितून भितर करचो. एक्झिस्टींग जाग्यार सायडीचे वाडोवपाचो वा तांकां जाय थंय यूज करपाचो वो ते करचो अशें म्हणून परतून एकदां आमचे जे आयचे डिमांड आहा ताका सपोर्ट करून कट मोशन ओपोज करून म्हजे हें बंद करता सर. थँक्यू सर. श्री दिगंबर कामत. I rise to speak on the demands which are before this House, demand number 54, 55, 58 and 68, and to support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, सगळ्यांत पयलीं हांव म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयतां. It is said that if you want to watch the good governance of any government, there are some parameters. And one of the parameters is local self-government bodies functioning. म्हणजे म्युनिसिपालिटी कशी फंक्शन जाता, पंचायत कशी फंक्शन जाता, हाजेर गव्हर्मेंट इज गिविंग गुड गव्हर्नन्स ऑर नॉट हे नॉर्मली लोक डिसायड करता. आतां म्युनिसिपालिटीच्या बाबतींत उलयता आसतना लोकांक म्युनिसिपालिटीक कितल्यो पावटी मारच्यो पडटा सादे कामा खातीर हाजेर आमचो पॅरामिटर ठरपा जाय. म्हणजे आज गेलो बाबा परत गेलो 2 दिसांनी 4 दिसांनी परत आपयलो अशें करतकीर लोक मागीर बेजार जाता आनी गव्हर्मेंटाक गाळी मारपाक लागता. दीस इज द रियलिटी. हांव मडगांव म्युनिसिपालिटीचे उलयना, सगळ्या म्युनिसिपालिटीचे बद्दल उलयतां. एक गजाल म्हणजे कशी आशिल्ली, पयलीं सगळ्या म्युनिसिपालिटीक ऑक्ट्रॉय मेळटालो आनी ऑक्ट्रॉय मेळटालो आनी सायजेबल ऑक्ट्रॉय मेळटालो. जो ऑक्ट्रॉय GST लागतकीर GSTक मर्ज जालो आनी म्युनिसिपालिटीक हे पयशे मेळपाचे बंद जाले. आतां गव्हर्मेंट जो सॅलरी ग्रांट दितालो पयलीं तो DA चड आसतालो. DA दितालो, DA सॅलरी कंपोनंट चड आसतालो, DA कमी आसतालो. आतां सॅलरी कंपोनंट चड जाला, सो सॅलरी गव्हर्मेंट चडसो ग्रांट दिना. ग्रांट दिता तो DAक दिता आनी म्हणून सॅलरी ग्रांट जे म्युनिसिपालिटीक मेळटा ते खंयच्याच म्युनिसिपालिटीक पावना. आनी हांव एक वॉर्निंग मिनिस्टराक एक सांगपाक सोदतां की अशेंच जर उरलें थोडे म्युनिसिपालिटी पळया तांचे कडेन सॅलरी पे करपाक पयशे जावपाना, इतली परिस्थिती येतली. आनी म्हणून 3rd फायनान्स कमिशन पळय जें आसा तांचें रिकमेंडेशन आसा, मिनिस्टरान तांचें रिकमेंडेशन कॅबिनेटीन एक्सेप्ट केलां आनी दॅट इज इन गूड स्पिरीट की 50 crores मे बी प्रोवायडेड इन लीव ऑफ ऑक्ट्रॉय. 50 कोटी रुपया प्रोवायड करचे बजेटांत फॉर ऑल द म्युनिसिपल कावन्सिल्स. आनी तें जर केलें जाल्यार म्युनिसिपालिटीक भरपूर रिलीफ मेळटली विसावीस. स्पिकर सर, तुमची काणकोणा म्युनिसिपालिटी आहा, तुमकांय खबर आहा परिस्थिती कितें आसा ती. सगळे कडेन सेम परिस्थिती आहा ती. आनी म्हणून हे जर 50 कोटी प्रोवायड करून सगळ्या म्युनिसिपालिटीक जर ग्रांट दियत जाल्यार तातूंतल्यान एक म्युनिसिपालिटी स्ट्रेंथन जावपाक बरें पडटलें. स्पिकर सर, ह्या हावसा भितर एक बील पास केल्लें 2 वर्सां पयलीं, म्हाका याद जाता. आनी बील कितें आशिल्लें की खुबश्या म्युनिसिपालिटींनी
दुकानां बरे पयलींची भाड्यान आसात. म्हापसाय आसा, मडगांव आसा, वास्को आसा. भाडें 100 रुपया आसा. 100 रुपया भाड्याक एक्सान घेतलां. एक्स 25 लाख पागडी घेता, कितें घेता आनी व्हायक भाड्या दिता, सबलेट करता. भाडें म्युन्सिपाल्टीक 100 रुपयात मेळटा. म्हणून ह्या हावसांत ताजेर डिस्कस जाल्ली आनी डिस्कस जावन एक आमी बील सुद्दां हाडून बील पास केल्लें की ते शॉप आसा तें डायरेक्ट ताज्या नांवार ट्रान्सफर करया आनी प्रायस कितें चार्ज करप, हाऊ मच रेट वी शूड चार्ज इन पर स्क्वेअर मिटर इज टू बी डिसायडेड बाय द गव्हर्मेंट. आतां तें इम्प्लिमेंट कित्याक जावना म्हाका खबर ना, पूण म्हजी रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक ताणें मातशें लक्ष घालचें आनी हें बील जाता तितले बेगीन म्हणजे पास जालां तें सगळें जालां, फक्त खंय तरी स्टक जालां आसतलें. हें इम्प्लिमेंट करचें. हें इम्प्लिमेंट केलें जाल्यार सगळ्या म्युन्सिपाल्टीक फायनान्शियल पोजिशन बरें जातलें, इम्प्रूव जातलें. स्पिकर सर, एक प्रश्न सगळ्यांनी रेज केला आनी तो म्हणजे वर्कर्सांचो. म्युन्सिपाल्टीचे वर्कर्स consist of sizable population in the state of Goa. Nobody can deny this. ना ते 15 वर्सां 20 वर्सां डेली वेजिसाचेर काम करतात. जशें फॉरेस्टाच्या हातून सांगलें, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकय हीच परिस्थिती आसा. कितलेशे वर्कर्स आसात जे डेली वेजिसाचेर काम करतात. म्युन्सिपाल्टी वर्कर्साच्या बाबतींत 5-6 वर्सां पयलीं, 6-7 वर्सां पयलीं रिकॉर्ड्स मागोवन घेतले. 10 वर्सां कंप्लीट जाल्या तांकां फिक्स करता म्हणून सांगलें. तें जालें ना. तशी एक कमिटी अपॉयंट केली, म्हाका याद आसा अजून. कमिटीच्या मेंबर्साची नांवां सुद्दां म्हाका याद आसा. कमिटीच्या मेंबर्सांक रिपोर्ट दिलो की तांकां करचें म्हणून. आतां परत गेल्ले हावसाक हांगा डिस्कशन जालें आनी मिनिस्टरांनी सांगलें, चीफ मिनिस्टरांनी सांगलें की 7 वर्सां जाणी कंप्लीट केल्या तांकां आमी फिक्स करता. 7 वर्सां. त्या प्रमाणे सगळे म्युन्सिपाल्टींनी लिस्ट धाडली. म्हजी रिक्वेस्ट आसा, तुमी जर तांकां रेग्युलरायज करपाक शकना, एटलिस्ट गिव दॅम टेम्पररी स्टेटस. हांव परत मिनिस्टरा कडेन मागतां, एटलिस्ट तांकां टेम्पररी स्टेटस दिया. कारण जें काम तांणी केलां म्युन्सिपाल्टी भितर हें तुका आज अशे मनीस परते मेळपाक तयार जावपाना, कोण काम करपाक तयार जावपाना. आनी म्हणून सरकारान एटलिस्ट तांकां टेम्पररी स्टेटस स्पिकर सर दिवचो. हांव ग्रांट्साचेर आतांच सांगलें. दुसरें, स्टेट अर्बन डेव्हलपमेंट एजन्सी मडगांव सुडान 2-3 प्रोजेक्ट घेतिल्ले आसा. म्हजी इतलीच रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक की ताणें मातशें डायरेक्शन दिवचें तांकां, जाता तितले बेगीन ते प्रोजेक्ट कंप्लीट करचे. म्हणजे फास्ट ट्रॅकाचेर कंप्लीट करचें काम. अजून फायनल एक काम जालां, 2 कामां फायनल स्टेजीचेर आसा. तिसरें, सुडाचो जो स्टाफ आसा तांकां सॅलरी कितें दिवपाची बंद केल्या कितें तरी म्हाका काल रिप्रेजेंटेशन आयिल्लें. हांव परत मिनिस्टराक सांगता की ताणें पळोवचें आनी तांचे कितें सॅलरीचो इशू आसा जाल्यार तो रिजॉल्व करचो. स्पिकर सर, अर्बन डेव्हलपमेंटा कडल्यान आय कम टू टावन प्लॅनिंग. टावन प्लॅनिंगाचेर आमी सगळे ODP, आमचे मडगांवची ODP ऑलरेडी नोटिफाय जाल्ली. आतां हांव सदांच सांगता की ODP जातकीर CDP करपाक जाय. कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन आज पर्यंत गोंयांत खंयच्याच PDN करूं ना. आय वूड रिक्वेस्ट द मिनिस्टर टू डायरेक्ट द्या. आतां ODP जाल्याच कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट केलें जाल्यार खुबशे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. स्पिकर सर, दुसरें, रिडेव्हलपमेंट ऑफ एरियाज. सगळे कडेन डिमांड येता की बिल्डिंग्यो ओल्ड जाल्या, पडपाक शकता आनी तेन्ना रिडेव्हलपमेंटा खातीर एडिशनल FAR. म्हाका दिसता मिनिस्टर शूड कन्सिडर दीस एक्रॉस द स्टेट. ज्या जाग्यार 40 वर्सां जाल्या, 50 वर्सां जाल्या, 60 वर्सां जाल्या अश्यो बिल्डिंग्यो तांणी जर आनी आतां त्यो जर बांदतलो जाल्यार दे रिक्वायर एडिशनल FAR. इट इज नॅचरल. कारण खूब कडेन 2.5 FARाच्यो ओल्ड बिल्डिंगी आसा. तांकां जर परत बांदतलो आनी कोणीच इनिशिएटीव घेतलो तर दे रिक्वायर 3.5 FAR मायज लागतले. आतां खूब जाणांनी एक FAR आशिल्लें तें 2 FAR करून बांदपाक कॉमेस केल्या. मडगांव 2-3 मोठे प्रोजेक्ट म्हणजे जे मोडिल्ले ओल्ड सोसायटीज आहा त्यो मोडून त्यो आतां नव्यो बांदतात. आय थिंक दिस इज व्हेरी हाय टायम दॅट गव्हर्मेंट शूड टेक ऑन दीस. तिसरें, स्पिकर सर, वुमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट. म्हणजे मिनिस्टरा कडेन एकच रिक्वेस्ट आसा की उदळ आमचो कलीग फातोर्डेच्या आमदारान सांगलें तें आवडा वियकश म्हणटा तें अत्यंत बरें काम करता. तांचे गूड NGO फॉर वुमन. कोणी कितें बायलांचे प्रॉब्लेम असले, खंय झगडीं जालीं, डायवोर्स दिवपाक, आनी कितलेशे डायवोर्स सेव केल्या. म्हणजे डायवोर्स जाताले ताका मदीं मिडिएट करपाक घालून ताणें सेव केला आनी ते एवर रेडी आसता, सारकें काम करता. ताजे ते NGO आसा तांचे बिल्स पेमेंट कितें तरी पेंडींग उरला. तो पेमेंट तांणी मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालून जाता तितले बेगीन तांचो दिवचो.
ग्रह आधार स्कीम, लाडली लक्ष्मी स्कीम हातूंत पयशे खूब वेळान मेळटा स्पिकर सर. ते मातशें कितें तरी स्ट्रीमलायन करपाची गरज आसा. कित्याक पयलीं कितें म्हणटा लग्न जाल्या बरोबर आमी पेमेंट करता. आतां जाता कितें लग्न जावन चली गेली तरी पूण पेमेंट मेळना. एक एक फावटी प्रॉब्लेम जाता कित्याक बापूय मागीर कोणी चलयलो बापूय म्हणटा ते पयशे आपल्याक आयले आपूण दवरता. अशें तें जावन फाल्यां प्रॉब्लेम जातले कितें दोगांच्या भितर हें जावपाक लागता फिक्शन जावपाक लागता स्पिकर सर. म्हणून त्या टायमार मात तें मेळटा इतलें पळोवचें. ती एक रिक्वेस्ट जी खुबशे हांणी केल्या अंगणवाडी आतां खुबश्यो अंगणवाडीचे रेंट खूब कमी आहा. अंगणवाडी ज्यो आसता पळय तांचे रेंट खूब कमी आसा. म्हणजे सरकारा कडेन विनंती आहा की आयच्या हातूंत नाल्यार लोक अंगणवाडी सोड म्हणटा कोण भाड्याक घेतल्या ते म्हणटा नाका व्हरा तुमची. थंय रेंट मातसो वाडोवपाक कशे पद्दतीन मेळटा तें पळोवन तो रेंट वाडोवचो. आनी त्याच बरोबर अंगणवाडी वर्कर्स तांकां रिटायर जातकीर कितें तरी ठरयल्लें बरें खूब तेंप जाला आतां. तांकां रिटायर जाताना एका बरोबर कितें जाल्यार दिवपाचें तांकां लमसम अशें कितें दिवप आनी तांकां गूड बाय करता आसतना बाबा इतलीं वर्सां काम केलें आमकां कितें तरी दिलें सरकारान तें मातशें म्हाका दिसता रिव्यू करून तेंय वाडोवचें. आनी तांकां जे पळय ऑनोरोरियम दिता तोय आज वाडोवपाची गरज आसा कारण खूब तेंप जालो ऑनोरोरियम वाडयल्यार तें मातशें मिनिस्टरान पळोवचें. इतलें मिनिस्टरा कडेन मागता आनी थँक्यू स्पिकर. स्पिकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पिकर सर, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जे हिल कटिंग हें चालू आसा हें कुर्चुवा कोर्ताली सर्वे नंबर 179/1 हांगासर हिल कटिंग चालू आसा. आनी लास्ट टायम जेन्ना TCP डिपार्टमेंटान जे FIR फायल केल्ली आसा हांव मागतां जाता तितले बेगीन हाका हेजेर एक्शन जावपाक जाय. कित्याक हांगासर इती ते जो दोंगर आसा थंयसर प्लॉट ऑलरेडी डेवलप करपाचे आसा. अबावट 200 सुमार हे प्लॉट येवपाचे आसा. हांगा हे जो कोण कन्सर्न पर्सन आसा ताका ताचेर कितेंय तर हाचेर एक्शन जावपाक जाय. स्पिकर सर, तशेंच हांव आमचे कोर्ताली सदांच हांगासर कोर्ताली जावं सांकवाडे जावं केलोसी हे कमदातीचेर उलयतां. आनी तें उलयता तेन्ना म्हाका जेन्ना आमचे केलोसी गांवांत जे आमचे सर्वे नंबर 164 हांगासर भरपूर हिल कटिंग चालू आसा. ते रब्बल आसा ते काडपाक लागलेले आसा. मड काडपाचे माती काडपाचें चालू आसा. हाचेरूय जाता तितले बेगीन हाचेर एक्शन जावपाक जाय. तशेंच हांव आमच्या जे हिल कटिंग जे आमचे जाल्ले आसा बिहायंड शारोय टॉयटा हाच्या फाटल्यान जे रब्बल तशेंच माती हांगासरूय भरपूर काम चालू आसा. हेंवूय हांव मागता जाता तितले बेगीन हाचेर एक्शन जावपाक जाय. तशेंच स्पिकर सर, इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे टॉयटा ऑपोजीट जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन चालू आसा तशेंच हिल आमचे लँड फिलिंग चालू आसा हांगासर जाता तितले बेगीन तुमी हेवूय हाचेर एक्शन जावपाक जाय. तशेंच स्पिकर सर, आमचे कोर्ताली कॉमदादीन सुमार 30,000 स्क्वेअर मिटर जे फार्म कोण तरी घालता आनी सर्वे नंबर 133 हाचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शनूय चालू आसा आनी फार्म हावस करपाक ही तयारी जाल्ली आसा. हांव मागता हाचेर जाता तितले बेगीन हे एक्शन जावपाक जाय. तशेंच स्पिकर सर, सर्वे नंबर 129/2 तशेंच 128/1 कोर्ताली हें नावतान हाका हिल टॉप जें आसा हांगासर आमकां परमिशन TCPन परमिशन दिल्लें आसा. अबावट 650 फ्लॅट येवपाचे आसा. आनी हे दोंगरार आसा. दोंगर जेन्ना आमचे शेतां आसा आमचो लेक आसा आनी हे सगळे आमचे जे जरी तर ही फ्लॅटां येयली जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सगळे शेतांनी हरशींच आमची शेतां पाड आसा आनी रोवपाक देखून त्रास जाता. आनी जरी तर हें इतलें तर जेवण तर आयलें जाल्यार गार्बेज येतली बाकी वेस्ट येतलो आनी आमची शेतांक आमकां लोकांक देंवपाक देखून भरपूर प्रॉब्लम जातलो. हांव मागता जाता तितले बेगीन हाचेर ना दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कित्याक आनी हें दिलें जाल्यार आमच्या लोकांनी तरी आसतना आमचे कंप्लेन बी दिल्ले आसा. हांव मागता ताका परमिशन दिवचें ना म्हणून. तशेंच हांव सांगपाचें म्हणल्यार स्पिकर सर, तुमकां खबर आसतली हालींच काल आमची सांकवाडे जे गांवांत जे सावंतफोंड म्हणटा थंयसर एक व्हडलो इश्यू जालो. आनीक म्हाकाय ताणें जे भुतानी जे प्रोजेक्ट येवपाचो आसा आनी म्हाका लोकांनी सगळो एक रिप्रेजेंटेशन दिलें आनी तेन्ना रिप्रेजेंटेशन दिता तेन्ना हांवें आमच्या सराक TCP सराकूय मिनिस्टराकूय हांवें एक रिप्रेजेंटेशन दिलें कित्याक सगळ्या लोकांचो ताचो ऑब्जेक्शन आसा. आनी ताका लागून हांवें
बाकीचे TCPनूय हांवें सांगलेलें आसा. तशेंच आमचे जे भुतानी जे प्रोजेक्ट येतात 650 फ्लॅट येतात. तशेंच म्हाका दिसता आनीक 70 विलास येता विथ स्विमींग पूल. हे तर येयले जाल्यार हेवूय तशेंच टॉप लेवलाचेर आसा. आनी हे तर सगळे आमच्या गांवांत जो आमचो लोक चावून पडलेलो आसा, कित्याक हे सगळे कितें वेस्ट कितें येता ते सगळे आमच्या गांवांत येतले आनी आमकां भरपूर त्रास जातले. हांव मागतां जाता तितले बेगीन हे तो प्रोजेक्ट कितें आसा तो बंद उडोवपाक, कित्याक ना जाल्यार हो आमचो गांवचो लोक उठलेलो आसा आनीक आमकां भरपूर हो प्रॉब्लम जाता. आनी अशेंच इतलो जर आमचो व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार आमच्या उदकाचें कितें हालत जातले. आतांच आमकां लोकांक उदक मेवना आनी हे उदकाक लागून इल्लो प्रॉब्लम जालो आसा. आमचे सांकवाडे गांवांत ऑल्टरनेट डेज आमकां उदक मेवता आनी हे तर इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो आमी खंयचें उदक आमी लोकांक पावयतले. आमकां उदकाक शॉर्टेज पडटली. तशें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी तेवूय आमकां कमी पडटलें. तशेंच आमची गार्बेज इतली खंय घालपाक शकता हेवूय आमकां पळोवचें पडटलें. हांव मागतां आमच्या TCP मिनिस्टरा लागीं सरा लागीं जाता तितले बेगीन हो प्रोजेक्ट जाता जाल्यार बंद करचो. कित्याक आमकां जो आमच्या गांवांत जो कितें जाता म्हाका दिसता आमकां भरपूर प्रॉब्लम जातलो. तशेंच हांव मागतां बाकीचे आमचे जे डिमांड आसा सर सांगपाचें म्हणल्यार आमचे सांकवाडे गांवांत जे इतले प्रोजेक्ट येता इतले व्हडले प्रोजेक्ट येता. हांव मागतां मिनिस्टरा लागीं सरा लागीं तुमी हे व्हडले प्रोजेक्ट हाडचे न्हू. कित्याक हे प्रोजेक्ट येता ते टॉपार येता दोंगरार येता आनी हे सगळे आख्खे प्रोजेक्ट येयले जाल्यार आमच्या गांवांत कितले आमचे फाटीं देखून आमी कितलो वेस्ट जो गार्बेज आख्खी शेतान येवन आमकां बसता. हांव मागतां जाता तितले बेगीन तुमी हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आमच्या कोर्ताली कोण हाडून दिवचे न्हू. कित्याक आमचे जे लोक आमचे शांती बरे भाशेन रावता आनी हे वासान जर कितें आमकां प्रॉब्लम जावपाक शकता. तशेंच स्पिकर सर डिमांड नंबर 68 जेन्ना भुतानी हो प्रोजेक्ट चालू जाल्लो आसा आनी थंयसर झाडां बी मारपाचें चालू आसा. हांव मागतां जाता तितले बेगीन थंयच्यान परमिशन बी कांय घेवंक ना आजून पासून आनी तरी आसतना हें काम चालू आसा. जाता बेगीन मेंबरान काल म्हाका ऑलरेडी त्या प्रोजेक्टाचेर सांगलेलें आसा आनी तुमी पळयलें आसतलें एअरपोर्टार वयता तेन्ना हांव मंत्री जावपाचे पयलीं जाय ते परमिशन दिवन हजारांनी फ्लॅटां थंय उपस्थित जाल्या. तेजेर एक्चुअली म्हाका एकदां एक दीस बसून म्हाका म्हायती काडची पडटली कोणी केन्ना कितें परमिशन ते दिल्या. ऑनरेबल मेंबर ऑफ द असेंब्ली श्री आंतोन वास कडेन काल म्हाजी चर्चा जाल्ली. ताका हांवें सांगलें की तूं आमची चर्चा जाल्ली काल लोकांचो विरोध म्हाका खंयचे प्रोजेक्टाचे पर्सनल कसलेंच हें ना. तुवें जें सांगलां काल म्हाका त्या आदाराचेर ताका सांगलां की म्हाका रिप्रेझेंटेशन दी फुडलें कितें करपाचें हांव योग्य तरेन करपाचो प्रयत्न करतलो. पूण स्पिकर सर हावजाक खबर आसूंक जाय की तुमकां सगळ्यांक खबर आहा तुमी जेन्ना वास्को एअरपोर्टा कडेन वयता हजारांनी फ्लॅटां आयल्या ती कोणी परमिशन दिल्या तेरे पयलीं चवकशी करपाची गरज आहा. एक्झॅक्टली सर सांगपाचें म्हणल्यार हेंच ते आतां कितें जालां आमी न्यू हें जाले MLA जाले आनी हेज्यानी पयलीं कितले MLA जावन मिनिस्टरूय बी जाले पूण हेजेर केन्ना उलोवंक ना. पूण आतां म्हाका सगळे जावं दुसरी पार्टी जावं काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड देखून आमकां एटॅक करपाक भोंवता आतां. पूण हे प्रोजेक्ट पयलीं येयल्ले हे तेजेर कोण उलयना. स्पिकर सर आनी एक सांगूंक सोदता ते तुमी जर पळयशी जाल्यार ओवरऑल तुमी पळयल्यार थंय 2200चे वयर एक प्रोजेक्टान फ्लॅटां आहा आनी ती फ्लॅटां आयली वयर. आनी हें आतां म्हाका कितें आतां जर आंतोन वास सांगता म्हाका काय पर्सनल हें ना ताका ऑलरेडी हांवें कमिटमेंट दिल्लें आसा तें हांव लक्ष घालून तें कितें ताका जाय तशें हांव करून दिता. पूण कितें आहा हे सगळें उबें जालें कशें हें मातशें हावजाक बी खबर आसूंक जाय की अचानक हे उबें वयर जालें तें आनी म्हणूनच खंय तरी चवकशी करपाची गरज आहा. आमकां कितें खबर आमी आतां जाले मंत्री सर सांगपाचें म्हणल्यार हांव सर कशें जालें म्हणटा तें फर्स्ट टायम हांव प्रश्न आयकतां. रुलींग बेंच ओपोजिशनाक विचारता हे कशें जालें. हांवें विचारूंक ना क्वेश्चन आसता ओपोजिशनाक रुलिंगा कडेन कशें जालें काय अरे बाबा विजय उत्तर तुमच्यान येवप. अरे उत्तर आता सगळे उत्तर मागून प्रश्न स्पीकर सर हांव मंत्री जावपाचे पयलीं जे कोणी परमिशन दिल्या हेजेर खंय तरी चवकशी जावंक 100% हे फक्त दोंगराचे देगेर आहे हे सगळे प्रोजेक्ट. हांव मिनिस्टर सराक हांव काल जाता देव बरें करूं म्हणटा एटलिस्ट तेणें तर इनिशिएटीव घेता आनी तेणें म्हाका काल फोन करून बी सांगला आनी हांव ताका थँक्यू म्हणटा. हांव सजमता हें आमचे हेजेर एक्शन जातलें म्हणून. थँक्यू सर. Please, Speaker. Speaker, I rise to speak on the demands listed before the day. Most importantly, municipal administration. Speaker, sir, जायते आमचे colleagues already उलयलें आसा with regards to the municipal administration demands. बाब दिगंबर कामत, बाब दाजी सालकर, बाब निलेश काब्राल, बाकीच्यांनी सुद्धा
तेंच्यांनी आपले व्हॅल्युबल इनपुट्स दिलेले आसा मोस्ट इम्पॉर्टंटली विथ रिगार्ड्स टू ऑक्ट्रॉय सो हांव तेजेर परत तेजेर उलोवंक सोदिना बट मोस्ट इम्पॉर्टंटली लायक आय सेड ऑक्ट्रॉय इज अ लॉंग पेंडींग डिमांड ऑफ ऑल द म्युनिसिपालिटीज अक्रॉस द स्टेट आनी म्हाका खबर आसा की बाब विश्वजीत राणे इज द मिनिस्टर फॉर अर्बन डेव्हलपमेंट एंड तेकाय वाळपय मतदारसंघा भितर म्युनिसिपालिटी लागता सो ही नोज द डिफिकल्टीज दॅट each and every municipality faces across the state. Like my colleagues rightfully said, if 50 crores provision is made for each municipality, if and however it can be made with the help of the Chief Minister, then जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता that will be the biggest relief to each and every municipality across the state. Speaker sir, with regards to the labours, आमकां खबर आहा की प्रत्येक municipality भितर 12 ते 15 वर्सां भितर लेबर थंय काम करता डेली वेज वर्कर तेंचे रेग्युलरायझेशनाचे बद्दल मंत्र्यांनी उत्तर दिवचें स्पीकर सर वी नो दॅट द म्युनिसिपालिटीज अक्रॉस द स्टेट हॅव over time developed, over time transformed. We have seen the progress of our state from the early 1990s to today 2024 आणि जशें आमी फुडें सोदता आमकां दिसपाक आयलें की प्रत्येक म्युनिसिपालिटीन पयलीं एक 10 वॉर्ड आसले 10चे 12 जाले 12चे 15 जाले 15चे 20 जाले 20चे 25 जाले पूण तेंचे सँक्शन स्टाफ जे आसा तशेंच आहा सो वॉट एवर स्टाफ वॉज सँक्शन इन द अर्ली 90s or the late 90s the municipalities are carrying on with the same staff so म्हाजें मागणें आहा ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की तेणें हेजेर मातशें लक्ष घालून to ensure that each and every municipality has a sanctioned staff which is relevant to today's date and today's time. Karan, there are 4 junior engineers who have to take care of 20 to 25 wards. I'm speaking about Mapsa Municipal Council, and half of them are having double charge, having charge in 2 or more municipalities. So it is difficult for them to manage, difficult for them to do any sort of work in any municipality. Speaker, sir, there are staff that have been promoted over time. There are staff that are promoted based on number of years in service. Thodyang, I do not want to discriminate anyone, but some of them do not have the capacity and ability to manage the kind of work that is required for the said promoted position. So, I am Honorable Minister to try and see what amendments we can make to the reforms of the promotions as well as the new recruitment. Also, powers can be given to the municipality to start their own recruitment, or there should be a centralized recruitment which can be taken up to ensure all the vacant posts are filled. Speaker sir, amka khabar ki Mapsa is the capital of Bardez and having a very, very important commercial market. It has been in place since the late 1950s, close to 1960. It has started pre-liberation. And the market is as it is since its inception. There have been a couple of new blocks, but most of it still continues the same. If there can be any provision that can be made to ensure that the market is upgraded to today's needs. We have recently done underground cabling in the market, but Makadista, there is a lot of requirement for other allied facilities to ensure that public satisfaction is at its peak. आमकां खबर आहा की हो सरकार जो आसा की लोकांचो सरकार जावन आसा पूण खंय तरी म्हाका दिसता म्हापसा बाजाराचेर ऑनरेबल मंत्रीचो मातशें लक्ष जाय पडटलें. I would request him if he could make a trip to Mapsa post assembly sessions to figure out a way to ensure that we can work around the issues pertaining to the market. Speaker sir, I would like to also mention regarding, with regards to TCP, my colleague Michael Lobo mentioned about additional roads around the city to ensure that we stop over-congesting the main city center of Mapsa, whether it is ring roads or bypass roads. I think in the ODPs there have been roads proposed in the past. If some of them can be planned to ensure that we can decongest the city. Speaker sir, with regards to women and child, आमकां खबर आहा की जायते जाणांनी सांगलेलें आसा. There are a lot of cases pending for the last couple of years
We can see that the girls that have applied for the Ladli Lakshmi scheme are still awaiting for their sanction. If the Honorable Minister can give us an assurance that relief will be given to these people that have gotten married in the year 2021 and later. Thank you, Speaker, sir. Opposition leader. Speaker, sir, I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. Survatik, Speaker, sir, Loitna, basically on the, I'll start with town and country planning. Speaker, sir, गोंयांत अशें म्हणटाय की अजीब गोवाज गजब पॉलिटिक्स हो म्हाका दिसता एक बुकूय आहा and of what I have seen over the years, Speaker, sir, is that most of the Goan politicians, starting so Sogle are involved in these land deals. When I say land deals, there are a lot of senior ministers here also. I तो पहिले PDA लागून जगताले आणि TCP खाती म्हणजे एक बारीकशे मुख्यमंत्रीचो मुख्यमंत्री. That was the power. A lot was spoken in the past आणि जायते आर्किटेक्टूय आसले. थोडे आर्किटेक्ट जे आसले ते झोन चेंज करताले पेन घेवन बोर्ड्सां. रातीचे जे कोण कोण मेळों येताले whoever from the department राती फेलपेन घेवन ग्रीन रेड हेंय हांवें आयकलोलें पयले जातालें. Speaker sir, आज म्हाका दिसता if you see the connection, it is definitely successive governments. And the need for special status was also said when this government in 2012 was supposed to come into power. It was promised even by the Honorable Prime Minister कि गोवा को स्पेशल स्टेटस देंगे. स्पेशल स्टेटस क्यों देंगे? क्योंकि यहाँ जो म्हाका दिसता जे लँडाचे डील जाताले लँड डील बंद जावपाक आनी गोंयकारांक जमिन्यो ज्यो म्हाका दिसता गोंयकारांच्या हातांत आसपाक एक प्रयत्न जालोलो. तेजेर आमचो काँग्रेस सरकारूय पडलो. म्हाका दिसता आमचो जो मंत्री आहा त्या वेळार हेल्थ मिनिस्टर आशिल्लो. मुख्यमंत्री हिंगा बसोन ना. रिजनल प्लॅनाचेय जायतो बोवाळ जालो. त्या वेळार मागीर रिजनल प्लॅन ते सस्पेंड केले. सरकारूय चेंज जाली. हांव कित्याक सांगपाक सोदता स्पीकर सर? बिकॉज Goa's land and the people are completely connected to it. Now, Speaker sir, I do not know where to begin and start with this story of the TCP ministry, the achievements, upswings, downswings, successes, failures. But म्हाका दिसता आज गोंयचे सगळे लोक as they are as representatives म्हणून they are looking at us, and social media basically is at riff with the reckless speed of changes in zoning of land, change of use of land, transfer of land into hands of land bankers, and convergence of lands into settlements. It's because correctionaच्या नावान we are told that it has turned into a hurricane which has washed away the very meaning of TCP. Corrections basically are supposed to be exceptions. आणि rectifications of errors. हे correction म्हणून जावपाक जाय. But I believe that these exceptions, TCP has made this into a rule. Now, because of few names that I was just looking at the list, few names that I would name: Goodath, Milrock, Rishika Promoters, Harinder Pal Singh or Sanbanad Sana, Resh Magos or DLF, Hindu Jagran Samiti. And that's because Maka Kushalkai Bhaktali, if I would have seen a lot of Goan names, and I request the Honorable Minister J, Goan names is what you should tell us. Common locale, dakle plot, where corrections are done. Yes, corrections need to be done, but at small junctions where Horech land tengele je 500 square meter, 400 square meter, 300 square meter, where people really are in trouble, Goans are in trouble. Basic expectations because from this department was there had to be planning, but there seems to be a silence on planning. एक होतान स्पीकर सर मुखेलमंत्री म्हणटा सरकार तुमच्या दारी पूण सरकाराक म्हाका दिसता जाय करपाक गोंयकारा सायडीन दिल्लीवाला तुमच्या शेजारी. The objective is basically, I'm not putting the TCP department in the dock, but the entire house has to basically judge
and opine on this matter. And I believe a lot of members spoke today, spoke their heart out. It's because it is painful and to see that the voices, a lot also in the print media. If you look at it, all over the place, a lot of media speaking, a lot of NGOs, and you moved a breach of privilege. I'll come to that in some times. Because J 16B muntai to jenna when it was started by the BJP government. Honorable Fatorda MLA said that he did 30 odd cases. As nantar, Speaker sir, these cases went to 7,000, 7,400, 800. आता 7,800 jenna munta, Speaker sir, 1 crore 40 lakh square meters was converted. Can you imagine? 1 crore 40 lakh square meters. Now, 1 कोटी 40 लाख जमीन जर कन्वर्ट केली गोंय कितें उरतलें? एक आवाज जालो. When we were first MLAs, Elton स्वता म्हणटालो हें ओपन जातलें क्लोज जातलें का म्हणून. हें ओपन जातलें क्लोज जातलें. We had to go to the court. NGOs went to the court and this was stopped. Speaker sir, now they say that the Honorable Minister ki 21 lakhs 29,000 has been converted in 15 months. They say 1986 or 2005 as aunam. And basically if you look, I believe this jo also amcho MLA nanta sangla Congress and Goa forward ki त्या board मातले ये बाबा एक कर्मा सगली या भाजपा सरकाराली भाजपाचो सरकार आल्लो 10 वर्सां तूं सपोर्ट विथड्रॉ कर ना एक मिनिट तुगे पॉट परमिशन दिलें भाजपाचो सरकार आशिल्लो तेजेन पयलीं काँग्रेसूय हाडलें काँग्रेस तुवें पॉट प्रोजेक्ट पॉट केलाय तुगे सगलें तूं झेडपी आसलो तूं झेडपी आसतना तेन्ना हे बीजेपी सरकारान दिला 10 वर्सां आनी 12 वर्सां जालीं हांव झेडपी खंय आसलो Honorable members, no cross talk. सांग मरे झेडपी खंय आसलो झेडपी आलो हांव करतले आसलो सांगवड आसो ना हो प्रोजेक्ट जालो तेन्ना सांगिल्लें तुका हूंय आसलो न्हू तूं झेडपी मागीर तूं काँग्रेसान केलें गोवा फॉरवर्डान केलें तें काँग्रेसान आमचो दिगंबर बाब येयलो तो मुखेलमंत्री आसलो त्या टायमार ते बंद उडयलें लोकांक नाकाल्लो मो हें केलें कोणें ही पातकां ही शर्मा वर्मा हिंगी कर्मा आनी हितू बीजेपी आहा तेम केलें 10 वर्सां तूं सपोर्ट विथड्रॉ कर लोकां बारा राव लोक आसतो तुजे बारा सपोर्ट विथड्रॉ करपाक तूं म्हाका सांगपा नाका स्पीकर सर जें म्हाका दिसता चोयल्यार दीस बेसिकली आय वूड लायक टू हायलायट अनदर पर्टिक्युलर पार्ट जें हेरिटेज बिल्डिंगाच्या नांवान के बिल्डर्स मू आमचे चांदोरचे गांवांत नाव इट इज अ हेरिटेज विलेज इन दीस हेरिटेज विलेज you declare and you give permission for a project and a project speaker sir heritage village mu ek hota and villa mugate what is this yes speaker sir in this ami we have written to you and I object to this strictly speaker sir ami this particular KK builders will be not be given yeah हांव सांगपाक सोदता एक होता मुखेलमंत्री बाब येला हेरिटेज विलेज केल्या आनी थिंगा एकलो बॉम्बेच कोण बिल्डर येला आनी 30,000 जमनीचेर तो थिंगा प्रोजेक्ट घाता Speaker sir, कालच्या दिसांनी yesterday we went to Sankwal for a protest. आमदारू येल्लो आनी भुतानी म्हणजे भुतानी इन्फ्रा सगळे बोर्ड दिसताय. Now you are saying that you didn't give these permissions. Who gave it? You revoked these permissions. Who gave these permissions? Ek minute, I'll just finish. Honorable Leader of the Opposition, I just said that all those huge structures which have come at the edge of the cliff, I was our minister when it was given. I have talked to the MLA concerned and Mr. Anton Vaz, who spoke to me the other day. Speaker sir, though Anton Vaz said that the Congress and Goa forward no, I'm not going into... Baba, I'm kelna. Speaker sir, ye kel kone to open alo to close zala. Speaker sir, I am not getting Honorable into Leader of BJP Opposition. Congress duet here. I am not. I let him complete. Tell that member. No, Speaker sir, you should tell your member. No, that he's Kite horzot ek kode horzot ek dusre kode. Speak what he speaks, but let us not get into. Speaker sir, please complete. Ye KK builder tu mache buren buroil tuka tu ekda revoke kor. जे आयज पर्यंत लिडर ऑपोजिशनान हांवें कमिटमेंट दिल्ले आसा ते सगळे प्रोजेक्ट्स हांवें कॅन्सल केला आनी ही शूड अप्रिशिएट द फॅक्ट आनी हे बी तुका नाका जाल्यार म्हाका पत्र दी पत्राची कॉपी पत्र ऑलरेडी बरयल तुका
पत्र बरयलें ताका नोटीस धाडल्या बंद कर म्हाका बरें एक मिनिट म्हाका एक सांग तुका तुवें आयज पर्यंत जे लेटरां दिल्या तेजेर हांवें एक्शन घेतला काय घेवंक ना घेतला ना मग सांगिल्लें ना घेतला बरें आनी मुखार हे भुतानीचे मातशे घे थिंगा 35 सांगला तेका ऑलरेडी ऑनरेबल एमएलए 35,000 एरिया आहा converted into C1 70,000 square meters 73% दोंगरा एशको हें आहा कितें ग्रेडियंट आम काल आसले थिंगा एल्टनूय आहलो हांवूय आहलो आमदारूय आहलो 73% gradient private forest area and basically 700 flats. If you multiply by 3 in one flat, 2,000 people will change the geography of that place. There are several projects like this. This is one that I would bring to the notice of the Honorable Minister. When there is so much geographical changes happening within one vicinity, 2000 कोणू आबूस जातलो 2000 लोक येयल्या तेंच बरें मागीर कार्ड कोतले वोटिंगा इलेक्शन कार्ड कोतली सगळे मागीर थिंगा घुसतले आनी हें कित करप स्पीकर सर हें म्हाका दिसता हूंय ना हूंय हे मेगा प्रोजेक्ट पड जाताय हे मेगा प्रोजेक्ट पयलीं सद्या बंद जावपाक जाय बिकॉज गोवा डजंट हॅव द कॅरिंग कॅपेसिटी नंबर वन स्पीकर सर नाव आय डोंट वॉन्ट टू गो मोर इन टू युअर बील तुवें आज बील विथड्रॉ केला पूण दॅट बील स्पीकर सर जेट वॉट एवर चेंजीस यू आर प्रपोजींग the use of lane, change in ODPs, and you're putting that outside court purview, putting it outside the court purview, Speaker sir, Magadista. Speaker sir, point of order, because again, this out of court purview and all, actually, you are much more knowledgeable. You are the leader of. No, you are. No. I want to clarify. Out of court purview, bill is not before the House, and also second thing is that it's a validation point that is put in all the bills, including the bills that have been presented on the floor of the House by the Law Department. We have not put anything, and it's a part of every bill that has been put, just for your knowledge. So all that in social media that is going on for the people of the state of Goa. एकच second, तू उलय, जाय ते उलय तू. पूण कितें आहा, Bab Yuri is a knowledgeable person. He goes into depth. But when person like you starts going into this particular thing, let me clarify. I have been keeping quiet all these days. As आम्ही घालूंक ना ते law departmentan घातलेले आसा as a validation clause. And त्या प्रत्येक बिलाना and बाब युरी रोज बिलाचेर वाचता ते वाच नाही ते आहा ते प्रत्येक आणि तो आता तुका टाउन प्लॅनिंगाचेर उलोवपाक गावले. As part of judicial review, म्हाका दिसता this is the basic structure of our constitution. Number one. Number two, executive actions of ours. We cannot put it outside the bill has been withdrawn already. Can you speak? No, I'm speaking in any bill that comes, we should make sure that basically it does not violate any structure of our constitution. Because I believe this is nothing but anti-democratic. Because if this bill was to protect our Goans and whatever, this is a completely different thing. Because you all have the brute majority coming up with several other bills. I'm coming on the other bills also. People are concerned. The government is basically, common man is concerned. You look at the fear and anxiety. I'm telling Honorable Chief Minister, 2011-10 with the regional plan, the same thing happened. And at that time we lost our government. But we had withdrew the regional plan then. But now, Speaker sir, tugele je tu ahlo Mukhyamantri. 1,30 lakh zomin convert kelli 16 at that time. At te delete zale whatever it is. To te munsha lagi dona kai open close munsha bi te sarke hit lista che hai goinche. Speaker sir, aaj jenna you all bought that bona vacantia bill. With this bill also, people who are left with no heirs move, for example, or abandoned lands, ownership is not clear. This type of legislations raise the doubt in the minds of the people. Today, Sogle, Asagaon kit gale Michael Babna. Tinga pratek 1,20,000 square meter land hoita. Is it affordable? Can any go and buy it? Todesha astale. Maybe Michael can buy because he's into it. Auna real estate business auna. Speaker sir, ani aun sangpak sotta ki basically this bill should be like it is a clear case of shooting a dog by calling him mad. This looks absolutely the same. Speaker sir, maga dista je amche freedom fighter ashille,
जे आमचे ओपिनियन पोला पासत आमचो रवी बाब हिंग जे झगडले गोंयचे हें उरपा जाय मग गोंयकारा बराबर हें कितें चलना कसली बिल आटाय हें एक सायडी हे शाटा यू सी टुरिजम मिनिस्ट्री वॉन्ट्स द लँड IT मिनिस्ट्री वॉन्ट्स द लँड IPB wants the land, industry wants the land, TCP wants the land, agriculture, revenue wants the land. So, what are we left with? Because म्हाका दिसता हुई ना हुई ये mega project जे पडे हाय, you need to basically look at the destruction that they have caused. If your predecessor has caused it, you please look into it, make sure it will be destructive for a tsunami of our locals. Because आमकां काल लोकांन सांगलेलें की प्रोविजनल NOC टू विड्रॉ कोर कन्वर्जन्स अनाद पड्या ते सस्पेंड कोर आनीक बेसिकली आय डोंट नो वेदर दिस इज सबका साथ सबका विकास कामो खबर ना म्हाका हें सबका साथ सबका विकास कामो देन ओनली गॉड सेव गोवा बिकॉज one more point is of the existing rules of 225 square meters. I think this is being misused at several places. जे subdivisions जाता basically Goa Regulation of Land Development and Building Construction Rules 2023 this was only exception was under affordable housing poer आमी 20 point program उलयले this because आज example जुवारी थिंगा जुवारीन 100 स्क्वेअर मिटरा प्लॉट केले एक प्लॉटाक 1,20,000 that comes to almost 1 crore 20 lakhs bill कितें हाडना मुखेलमंत्रीन आनी सगळ्यान मेन bill हाडपा जाय to take this land back bring this land back to us 1,20,000 from 25 paise to 1,20,000 so because I believe that basically this clear indicates that people are misusing this clause of Building Construction and Relaxation Act 2023 while destroying the Goan environment and agriculture. Ada Jenna 16B gele 39A tu yale to modify the regional plan and the ODP. This allows you to change and fix and 17.2 advertent errors that needed alterations or modification. My constituency in Kunkolim, I was just got some figures. Elton just shared with me that 8,000 square meters have been changed. I don't know who this land belongs to. But if you look at the figures that Jeet was saying, with lakhs of square meters, I believe you have to take him, आता बोस मातशें सारकें जाग्यार घाल कित्याक म्हाका दिसता आज people are watching us. Every MLA I think has been told and whether it was done by your predecessor, whether it has been done by you, I believe we need to look into it. Because आज ये environmentalists पढ़ा, they are out in the open. They want to save our ecological fragile land and private and because they look as if there is business interest. आता मुख्यमंत्रीन आमका एक in his statement at the budget, he said that Goa Land Development Building Construction Regulation Act 2010 would be amended and now you all are going into hinterland. Now under the pretext of hinterland, दोर सांग्यार काणकोण सावड्डे हे सगळे गांव आमचे सारखे sons of the soil रावता means exact whether this what is the plan of this particular thing because the way tourism ministry is projecting hinterland tourism the amount of trees around can this be done is it feasible and which areas you look at it because वायनाडाचे उलयले आमी एक calling attention हाडलेले आनी कालच्या दिसाक माधव गाडगील said that the same landslides that happened in Wayanad will happen in Goa. These are his words. Will happen if proper care is not taken. 350 lok mele. This is a man-made tragedy that was there. In the name of tourism, itle development zale, itle hill cutting zale. I have a reply which says that there are 2,000 hill cutting complaints registered with the department. आता एक सांगपाक सोदता my example last assembly session I brought it to your thing थिंगा पाड्डे गांवांत एक दोंगोर आहलो once upon a time ते कित केले ते पड दोंगोर कापपाक एकल्या मेलो मनशा गेली पावर ऑफ अटर्नी यूज केली मनीस केदो मेलो 10 वर्सां आदी एकलो बाकार एकलो पोकलीन घेवन गेलो आख्खो दोंगोर कोसडून आम कंप्लेन दिली त्या वेळार TCPचे मनीस गेले रेव्हेन्यूचे मनीस गेले
थिंगा त्या जाग्यार इन्स्पेक्शन जालें एंड ही वॉज गिवन अ नोटीस. आनी कोणा नोटीस दितले? मेलो मनशाक. सो मेलो मनशाक नोटीस दिवपाक खूंय वयतले? आलमाका उलोवपा पडना. आतां मेलो मनशाक नोटीस कोण दितलो? स्पीकर सर, ह्या होच मेलो मनीस मागीर जेन्ना 1 म्हयन्यान आतां थिंगा हॉल तयार जाला काजराचें आनी तुमकां एक गोडे इन्विटेशन येयत, मुखेलमंत्रीक येयत, त्याच जाग्यार TCP मिनिस्टराकूय येयत. अरे हें कितें चल्लां? आम कंप्लेन कोताय, थिंगा हॉल जाता, थिंग मेलो मनीस थिंग येता आनी थिंग मेलो आलमा नाचताय आसतली. But this is the state of the general. If I cannot control it, in the sense the TCP department, the revenue department, there is a failure. 2,000 hill cutting cases without permissions are happening. So this is nothing but rampant promoting landslide. So you all need to work to some mechanism. There has to be some strict measures. Take action against the galmatenga 10 lakh, 20 lakh fine. Otherwise, how do we protect? How do we protect? We speak here. I believe that you have to get along with your revenue minister, come with some new law, make sure that this type of thing, Wayanad Nala, will happen. Because it is said that you have permitted 8 lakhs square meters of land coming under hill slope. So, Speaker Sir, Magadista, if we do not act now, I believe that Goa, we are witnessing another Wayanad-like landslide maybe in a few years. Because there are a few replies that I would tell the Honorable Minister, whether any permission approvals were given by the department for any land coming under partly natural cover, partly settlement area. Answer says that you've given 4,119 such cases. And that's because I had asked about whether any area comes under catchment area and command area. Ada ek udaharan I am telling you, last time also I said, in under the pretext of casinos, Deltin, massive thing within command area. He's coming with some casino or making it into a sin city like Las Vegas in Nevada. Whatever happens, he wants to get it. But our catchment area, Speaker Sir, who are giving these permissions? And who is basically violating? This is a very, very serious thing because it says that 14 cases are being given. It's what you just mentioned. Is it under my department? No. See, Speaker Sir, see, you all have now IPB, you all have the Tourism Ministry, you all have. ना पण ते specifically तू TCPच्या डिमांडाचे. No. Your reply says 14 points raise करता ते raise करणे. Speaker Sir, I am raising what reply I've got, that there are 14 cases that you've given. Because I had also asked about details about change in land zones and survey numbers and a question like that. The answer was not given to me properly as nil. I don't know the definition of correction of zone and change in zoning land. So you can possibly highlight that. आता हे जे projects जाते, environmental impact assessment zala, whether it has been done more, Speaker Sir, it is a very, very serious thing. Whether what is the impact of these with the garbage, with the water supply, with all these type of road networking, all this, what is the actual impact? Anik, I think we have spoken about it that Suresh Prabhu also stated that Goa's carrying capacity needs to be looked at. Because of LAQ 156, dated 1st August 2024, it says that I had asked whether the TCP department has undertaken any study on the carrying capacity of each village and town. But the answer that I get is quite astonishing. It says that development is being permitted by the department based on RP 21. ODPs are prepared based on planning area. So there is no study done, no feasibility done. I believe illegal land filling, hill cutting, हे सगळें पड जाता. तुम्ही कायदो जोरी तर हाडलें जाल्यार आमकां हिंगा मागीर इन येते सेशना लोक हातरायतले आनी कांय उरपाना. लोक हातरायतले, सगळे हातरायतले. हे जोरी तर आमी हो कायदो सारको हाडना. बिकॉज द वे every place you go all over Goa, these illegal tree cuttings happen. Others, because sir, थोडेशे म्हाका दिसता मान्य मंत्री बरे मुखार हाडपाक सोदता about these certain agricultural lands under farmhouse. आतां Amitabh Bachchan is a farmhouse, Shah Rukh Khan is a farmhouse,
हो आहलो कोण तो रोहन काउंटे also became a शेतकार. And that's because, एक minute, these are non-cosmetic farmers. I believe because एक तुम्ही सांगपा जाय. नॉन कॉस्मेटिक फार्मर ते म्हणटा ते फार्म हावसाची पॉलिसी आहा ते फार्मर्स कोण करता पूण प्रत्येक शेतकरी वेगळे तेन्ना उद्देश वेगळो आशिल्लो आयज वेगळे तरेन फुडें वयता. नो आज जरी तूं नांव घेवपाक लागलो तर कशें जातलें तें तुजे मनान कितें तें सांगता सी देर आर तुका बी फार्म हावस दिवंक जाय परमिशन. मुको ना फार्म हाऊस ना बाबा साहेबा नाका नाक साहेबा नाका तुका दिता तसोच नाका नाका मुको ना साहेबा फार्म हाऊस अरे काबरान बोस रे अरे स्पीकर सर हिंगा जायत फार्मर आहाय जायत फार्म हाऊस आहाय लोकां कडेन मुगेलें एक तुकोडे विनंती जे फार्म हाऊस जे पडे आहाय गोंयकारा कडेन जो आहाय दॅट इज ओके नो प्रॉब्लम. But there are some people, mostly non-Goans, looking at this farmhouse. I believe you need to connect this with the domicile to make sure that Goan farmers get this right. And if farmhouse, whoever plans to construct or whatever, give it to our Goan farmers, no problem. But you need to also look at Section 3 of the Mundkarial Evision Act. Because I believe the regional plan which needs to be formulated, this is the answer, taking everyone into confidence. Because infrastructure without this proper planning and environmental considerations and encroachments on eco-sensitive zones, this will directly contribute to water scarcity, landslides, and irreversible damages. My appeal to the Honorable TCP Minister and the Chief Minister that it is now that we need to act in the interest of Goa and Goans. And that's because, sir, I will give you certain sale deeds that were done, NOCs that were given. Section 49 of TCP, whatever, survey number 135/2 in Sirvoi Cape, 226/1A Sheldon, 19/2 Sheikh Shalwon, 130/7 Sirvoi. What I'm spotting is your answer. I had asked a question. I had asked a question that you have basically given NOCs for registration of sale deeds. You means your department, not you. Your department has given without subdivision any orchard land. Without it, I'll give you these papers. Yes. Correct. So this type, lakhs of square meters have been sold, lakhs. I just got this Kepe and Sange. You please revoke these sale deeds. These sale deeds, I think Elton also pointed out, these have to be revoked. I'll just send it to you. Yeah, sarke fraud, biggest fraud. This happened in 21, I believe. But this is one of the biggest fraud that I'm highlighting. You work on it. Actually, it's better when you're making a statement. Honorable Leader of Opposition, you also send those documents in a docketed format so I can act on it. It is. And you also please mention the year of which it is done. Otherwise, somebody will think that you're pointing a finger at me only. I'm pointing a finger at your department because government is a continuous process. That continuous process is okay, but I say this is a continuous and all is okay. You just mention, be very specific to the dates. No, I said it happened in 21. See, I said it happened in 21. I know you said it happened in 21, but what happened when you're leader of opposition now. Yeah. So when you're telling this, you don't make as it is. People are in a shocker kind of thing. I'm only not understanding when this happened. I didn't see when. I remember honorable member. 4 lakh, 5 lakh. It was before the minister took over. Before you took over, but it is continuing now. And now they are giving it. Same process, Jay Potting start kelle, foundation gaile, that if it is continuing, I think in Sange and several other areas, it is continuing. I will write to you officially with all the sir. You please revoke all the sale deeds. Because forestache oloitna, maka dista ki the way it rained and a lot of tree cutting incidents that happened, and especially felling of trees on slopes and hills. This resulted basically in loosening of the soil. And a lot of landslides that happened. And basically it's because Kerala, Wayanad, we have spoken, this should not happen again. Uttarakhand also is an eye-opener. Will we learn from our incidents, or will Goa hit the national headlines to join the list next after Uttarakhand?
forest fires are आमी गेल ते सेशना उलयले, and the figure says that 2017 to 2022, 187 fires, 587.48 hectares affected. 2023, 3 private forests, 74 government forests, total 418 hectares affected. Now, Speaker sir, we are talking about hinterland tourism. I'm coming back to this because in the name of promoting hinterland, have you processed any data about the amount of trees that would be sacrificed to make way for this project? Number one. Number two, Speaker sir, जे आमगे hills, water bodies and other ecological sensitive areas, have you protected that? What is your plan with regards to the hinterland tourism? Just last week, the High Court told the Forest Department to settle the forest dwellers in notified areas of the Madai wildlife last week. And this was told to you in July last year. First you got last year and Magadista, last week you got another notice. I believe that you have to settle these rights. Out of 10,000 odd cases, I think only 1,000 cases have been processed. It is a long delay. You have, I believe everyone has said, many of us in the opposition, I believe the ruling as well, that a tiger reserve needs to be declared, a tiger conservation plan as per the Wildlife Protection Act. Kidak ZOP plan, tiger conservation plan had to be submitted within 3 months in the High Court to the NTCA, National Tiger Conservation Authority. But ami hui na hui, we have failed, and Speaker sir, or tiger corridor munta ito, it is the most important thing. This will take us a long way in conserving our ecosystem, and Madai would be secured as well. Because the logic of spending crores of rupees to appeal against the High Court order, I believe, which was actually a pro-Goa order, the Honorable Minister should answer. This, I believe, is beyond comprehension. The way the 3 linear projects are expected, the fragmentation of the forest, the fragmentation further destroys the periphery of the forest. This basically has a negative impact on the overall ecosystem. Illegal cutting and hundreds of जायते वाघ पर होतो जीत मुटालो बिबटे वाघ भी बाहेर सोते so they are coming out for breakfast, or why they are coming out? First they were not coming out. I believe you are a photography, you like wildlife, you've gone to South Africa, Kenya, so many places, but why these people are coming out? You click a picture next time that they are coming out because आज जे forest fires आणि हे जे आम्ही उलयले, I believe that fire wakes up this government, but somehow never provides an actual wake-up call. आज ज्या पद्धतीन afforestation जावपाक जाय. It was pointed out by one of the members that 50% of what is planted basically dies. And this, Speaker sir, I believe that the Forest Department has failed. The tree authority, Magadista, you have to look at possibly a new act. Because the way many trees are being massacred, the way these things are moving, you are turning a blind eye. The department is turning a blind eye. Private forester jenna uloitna je whatever the Karapurkar committee recommended. After that, Araujo committee ahli ani sogli. What the NGT has said is still not been recommended by the government. What are you planning to do? There are several people, Magadista, forest needs to be protected, and the Honorable Minister needs to answer on this. It's because I had asked a question with regards to LAQ 157 on 18 July about the failure of the government to declare Madai Wildlife Sanctuary as Tiger Reserve. Anik, the Honorable Minister Honorable Member. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Speaker sir, The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, or replies of Madam, you Honorable Forest Minister was saying that there are a lot of human habitats in that area.
But as per my reply of the Forest Department, it says that no survey has been conducted by the government to identify the residential houses, human habitats in Madhe Wildlife Sanctuary, as well as the area which is ordered by the High Court to declare as Tiger Reserve. This is the answer of the Forest Department. Speaker sir, we had asked about whether आम्ही प्रश्न केल्लो गेले ते with declaring it is Madhe safe का म्हणून by declaring Madhe Wildlife Sanctuary as a Tiger Reserve. Your answer, we had asked the same question to you, your department. Your answer is the flow of the water of stretch of Madhe River falling within Madhe Wildlife Sanctuary is already protected. Declaration of Tiger Reserve will not enhance or diminish, but everyone feels otherwise. So you please clarify on that particular part. I believe, Speaker sir, जे दूध सागरांत tourism department and your department, जे safety and security somehow had been compromised. When there were red alerts, orange alerts, a lot of tourists had gone, you had warned them, you would not allow. Somehow there was some miscommunication. I don't know why then otherwise you all allowed. I had asked about cases of drowning from 2022 till date, and the answer is 6 drowning cases were reported. Anik, your answer also says that the opening and closing of this Dudhsagar waterfall is effected annually on suitable date after assessment of progress and intensity of the monsoon. But there is no coordination. So, Maga dista, I believe that when there was IMD issuing red, orange alert, how did these people get there? You say that you had lifeguards and some staff there. So if they were there, how did the drowning take place? Because with regards to, I had asked about what gadgets, and last time there was a calling attention, we asked about what gadgets were there to control the fire incidents in the forest area. Anik, you have given me an answer, Speaker sir, that there were 25 offences of cases registered from 2023 against unknown offenders. Inche case register kelmos. Because I would like to know from the Honourable Minister what is the status of these 25 cases that were registered on unknown offenders entering the forest. Because anek ami prashna insalne ki I had asked the Honourable, this is a very classic answer. Honourable Minister, this answer from the department I think will get star rating. We had asked for details of loss of incurred due to human life of various species, flora and fauna, biodiversity due to fire incidents in the forest area. To get answer, department and dila, all the fire incidents which were reported from 2022 till date were ground fire, which affected the ground flora only. No significant loss of biodiversity was observed. No loss of human lives, that is okay. But this answer you see, no loss to wild animals was reported except death of 2 number of snakes. Minister Bab, the answer says that only 2 snakes were reported. Now, yam kis sang ba janda? Itlo uz petlo, akke goimbor uz petlo, and 2 soropo mele. Ato keso sorop te habad na amka. Yemaga dista Mantri Bab, you need to fix this responsibility. Your answer says only 2 snakes died during the entire from 22 to till now. So, your department says these answers. Because I think that you have to have some technology, equipment with the forest department to reach this inaccessible forest. Mantri Bab, helicopter I miss all of Bhaunta, mache tu state government adi. Because actually the equipment has oritor, the joke is that what reply your department gives is assistance is taken from police, fire, emergency services. Your father bought these in 1980s, the fire brigades. You please donate 1 helicopter to the Goa government. This is what is required. With these fire brigades, if they go to douse the fire, I think it is going to be disaster. Then God save Goa from these disasters and forest fires. Because I would like to congratulate the Honourable member Divya Rane. She's here for organizing the Keju festival. But I believe that festival is good, but the actual Keju for the farmer, they are still awaiting for prices of 175 rupees. Agriculture Minister ingna, so maga dista tene
हे फेस्टिवल बी कित्याक ताणें मुळा आपूण थिंग गेला टुक्क कितें केलो मो थिंगा काजू फेस्टिवलाक गेलो ते जाणा पण कूट कोण म्हणजे कूट कोण येयलो फेस्टिवल इज गूड बट आय बिलीव that this message, if she takes that concept to villages, promotes that even into villages, I think this will get the original farmers out. This is a good concept and I think it needs to be promoted. थोडे म्हाका दिसता केस आहे कासादोर जे 18-20 इलिगल एक्टिविटीज दोले तांकांय म्हाका दिसता they were caught with destructive weapons. This is a very serious issue and you need to look into it. Speaker sir, I would like to tell the Honorable Minister about the state of the Apnagars within the state of Goa. Speaking on women and child, I believe there are several non-functioning toilets, wash basin, urinals, especially in the orphanage blocks. जी देर आहाय ती सारकी बंद जायनाय faulty pipelines, water supply, electrical safety na, fixture sadnai, switchboard sadnai, because we need to allocate sufficient budget to this Apnagars. Staffing and counseling you need to appoint a counselor for at least 100 odd inmates, caretakers, matrons, whatever they are, they need to be, you need to give them sufficient staff. You need to also concentrate, Speaker sir, on vocational training and education. Basically, courses like cookery, bakery, embroidery, crafts, all these things need to be promoted. Classical music needs to be promoted. Now, one very important issue that I would like to bring to the Honorable Minister, the notice of him, is something known as the Child Care Institutes, CCI, that comes under you. Speaker sir, these CCIs in the state, they are doing very great for the service of orphans and child in need of care and protection. And we should make sure at least the grants are given to them in time. Why I am trying to say this? Because this is maintenance of the buildings, mess, staff, salaries, etc. 70% grant comes from the central government. State government gives them only 20% of the grants. And 10% they do on their own share. And if you look at the figures, 21 and 22, and 22 and 23 were given in the year 22-23. Anik, Anta Tsoilar, Speaker sir, 23-24, these grants are not given to them. So I request Honorable Health Minister to release these grants immediately. Goa State Women Commission Padha, I believe this seems to be decorated with a lot of political appointments. This is not my view, but the view of the general public. I believe that the commission is also dormant. You need to look into this very, very seriously. आता important जे म्हाका मान्य आमदारान मंत्रीन उत्तर दिल्ले with regards to जेन्ना आमी private members resolution move केल्ले about disrobing of women. In this house 1.5 years, I think on the assurance of the Honorable TCP Minister, on the assurance of the Chief Minister, I had withdrawn that bill. Speaker sir, म्हाका दिसता जे legislation to eradicate regressive superstitions and inhuman practices. Minister Bab, that particular thing you are supposed to bring this. 2 times I bought it about private members resolution about that widow discrimination, widow disrobing. You said last session you would bring it. Now it's 1.5 years. No, that's on my, I had given a commitment and we'll meet immediately after this session so that there's no next session coming. So you also take some initiative. No, I withdrew my private members resolution based on your assurance. Private. There's a government in place. You tell me what it is, we'll form a jointly and we'll take it forward. I have no problem. You bring it, I think you need to get a bill. You need to get a bill. Honorable Chief Minister's wife also had initiated this particular thing, this discussion on this subject. And also I am telling you as leader of opposition, you take it forward. I'll support you. We'll form it together and take it forward. Speaker sir, म्हाका दिसता गरजेची होस्ट and we should lead by example in the entire state. So you take the initiative. Speaker sir, I would not speak on the safety and security of the woman. That comes under Home Department and the crimes that are rising. I'll speak on that day. Now, the Honorable Chief Minister said while presenting his budget that this is a gender budget statement. These are his words. When he says gender budget statement, Speaker sir, consolidation and analysis basically of budgetary resources to the state and would be spent on to benefit the woman.
And that's because, sir, if we look at this was that last week I pointed to the Honorable Minister, Griha Aadhar Pod scheme, and I agree to what Cabral Baba has said. Griha Aadhar, almost 9 crore 5 lakhs not been settled for 50 months. आता पयर लाडली लक्ष्मी एनवेलोप धाडली सगळ्यांक दिसलें ते सँक्शन लेटर मो तेजे you have sent with a lot of doubt. I'm telling you, most of these forms were correct. Most of these forms, you have to pay, I mean, the department needs to pay 59 crores. That is 3,932 applications. My constituency itself, there are about 300 or 400. Speaker, sir, this is a long pending demand. Will this happen? Even if you want to do it, do you have the funds? Last time you said 10 crores was given. He said, tuck, 10 crores he would transfer. Did you get it? Amge thori ekui dilna the sanction letter. So hui na hui, under the pretext that the form is not correct, it is that is a wrong thing, because I believe that the government has no money to give it. It's because Angadwadi teacherache maga dista jo anyay zata, they approached us as well. They were protesting, but selectively they've been targeted. I think the Honorable Minister needs to tell us about that as well. So because I would like to bring to the notice of the Honorable Minister ki grants for year 24-25 under budget 102, 102 and 41. This you made a provision of 18 crores 55 lakhs. Because this has been made under budget estimate 24-25. But revised estimate zori to tuge gelte orsa choilyar. Your revised estimate last year was 73 crores. From 73, you've been put on a diet to 18.55 crores. Because what is this exactly, and what is the reason for this drastic reduction? I think the Honorable Minister needs to tell us. Because speaking on municipal administration, akke sogle municipalities je structure are in basically dilapidated condition. Most of the 14 municipalities that have all these structures. Heavy monsoons have become an annual feature. So against this torrential rain, Bab Digambar Kamatan Sangla, octroy pile metale in the year 2007 till 2012. Octroy metale, octroy huina hui metle, Finance Commission meetings report gela whether municipalities will be given this octroy, because they lack resources, they have huge expenditures, huge technical expertise, and lack of scientific tools, while building Sarkor Park, and tengeloi revenue staff are salary poistu. I think even you will know in your municipality. Because sir, smart city je jana olela 1,500 crore. Now minister at the start said that he is not responsible. So who's responsible for it? One chairman was there who used to swipe his credit card and expenses. Even he's gone to the US and he swiped the credit card at that time, and 1,500 crores has been spent. He said that 200 crores is spent on, 250 crores is spent on cameras. What type of cameras, I don't know, whether this you can see right to the moon or what. It's because you have to look into it. It is basically mud. Smart city basically is become like a monument of corruption. Monument of corruption. Because this has put us to shame. Mukhyanmantri in Augusta sangile ki Swachh Sarvekshan Awards 2023. Yanka Panaji has been ranked #1 as the fastest moving city nationwide. This, I believe, is a big puzzle to me. Residents as well as visitors. Last almost 4 or 5 years, because 2 people have died, Rebandaracho or Panajicho, due to this contractor's fault. Judges from the High Court had to come because of the dust pollution that is in. If you look at the roads, the condition is absolutely pathetic. You feel as if you have landed on the moon. When you look at the roads, they're the shabby and pathetic work. So who is going to take responsibility for it? So because don't last mudde jao manta with regards to garbage management. This is something I believe that no management of solid waste management is there in Goa. Basically, it's only segregation at source. At present, we have waste collection and waste dumping. This is all that is there. I believe all these urban areas are mostly flooded with this garbage. Construction debris is another issue.
And I want to draw the attention out to the Honorable Minister, last part, about TERI, the Energy Resource Institute. They have said, they have highlighted that Panji's changing climatic change that in particular with the sea level rise of 73 millimeters, areas like Pato, Fontainhas, Santinez, La Kampala, Miramar, Karanjale, 10% Ponjan Urpanam. So what steps is the corporation taking to look at it? What steps is the government taking? Speaker sir, म्हाका दिसता की आमच्या कुंकोळच्या गांवांत आमी वी हॅव प्रपोज द शिफ्टिंग ती आख्खी आल्ता मुन्सिपॅलिटी आहा ती आलोन वी हॅव मूव सो हें पडटा केदो कामू चेअरपर्सन म्हणटा केन्ना शिफ्ट जातले कामू दॅट फायल इज पेंडींग विथ यू ग्रांट इन एड 14 तुमको हे आहाय मुन्सिपॅलिटी सो 13 BJPचे एकू मोगी आहा ती काँग्रेसीची सो आमचेर हो अन्याय कित्याक एक ग्रांट इन एड आमकांय दिये तुवें आयक मरे तुवें कांय दिलें ना तुजेर केन्ना अन्याय केला ना मुजेर केला लोकांचे अन्याय कित्याक स्पीकर सर हे म्हाका एक ग्रांट मातशें दिये यू हॅड प्रॉमीस लास्ट टायम सांखळी यू गिवन 5 crores हे मातशें आमकांय दिये बिकॉज देर लॉट ऑफ थिंग्स दॅट नीड टू बी डन स्पीकर सर एट अमृत मिशन ऑल्सो यू हॅड प्रॉमीस पायपलायन चेंज जस्ट ट्राय एंड अकॉमोडेट आनी स्टाफ लास्ट जे स्टाफ आहाय स्पीकर सर हे रेग्युलरायज करपाक म्हाका दिसता आफ्टर what happened in Margao, you have taken a standstill. There are a lot of people in my municipality as well who are working for 15-20 years. A lot of staff in Suda as well. Thank मातशें fix कर. तें तूं fix करूं पावना. तें fix मातशें कर हुंय वास्को धाडटा आनी हुंय धाडटा आनी हे मातशें जे आम आन्सर जे मांडला तें आम तुम आन्सर दिचें. Thank you, sir. Speaker sir, answering on all the points raised by all the members, it is this portfolio of town planning, I'll start with town planning. This portfolio of town planning as it is a very controversial portfolio. Ata, I am not going to go into too much of depth and detail. A lot of people have said a lot of things. And I think Bob Yuri forgot to talk about some newspaper, something. So you don't have to speak. I'll speak on that. So basically, since you pointed out, I'll tell you why I raised that particular point. And I don't want to take, I never took a name of anybody on the floor of the House, and I don't want to take it also now. Basically, Speaker Sir, it is very easy for me to, whether it is A, B, C, all the members, Bob Benzie has raised certain queries. I understand he has already made a mention to me, and I'm going to be very strict as far as this aspect which you have mentioned. Kenna, you get some particular, somebody comes to you, somebody gets a NOC from Agriculture Department, somebody gets agriculture from some other department, what is required, and we process these zone changes. Now, as far as what has been already said, a lot of answers are within what was also spoken by the members of the House. So I will not go into depth of that. I'll go very specific. Others will be sitting at 11 o'clock in the night. Speaker Sir, Honorable Leader of the Opposition, and along with him, all the other members have been talking about various, all departments. There are very multiple departments today, but talking on zone changing. The question that I had raised was what was spoken, and some people mischievously put it that from 1986 onwards to what didn't happen. Ongoing process of development. My father was the Chief Minister of the state for the longest period of time. Zone changing started case by case in those days. It is nothing new that has started. Unfortunately, then came the President's rule. When came President's rule, then came one Chief Secretary. One came the Chief Secretary who one fine day brought some new thing, and as a result of which we got stuck with that particular kind of law. And after that, what happened is that it became very difficult, because I remember these town planning meetings and all where certain decisions used to be taken, and case by case people's issues used to be resolved. In Bob Benzie's constituency also, right from the Leela onwards, I think Leela comes in the honorable member's constituency, right from Leela to your Ramada to your Radisson to Mr. Avartan Furtado's Holiday Inn, to all this was brought when my father was the Chief Minister of the state. And also bringing it on the tourism map was when we were kids, he was the Chief Minister when Shogam actually came to Goa. I am only trying to say, not getting into any party or any kind of a thing, or not saying anything about any particular thing. Zone changes started long time back. When we talk about 1985 to 2005, nearly 1 crore of square meters of land was changed, and we are all talking about protecting Goa. Different parties came to rule this state, and our government is in power under the Honorable Chief Minister. When we talk about 16B, you yourself said 1 crore and above land was changed.
And when you mention, you yourself mention, and then suddenly you find some social media, some circuit, something happening somewhere, and somebody mentioning something. I agree. When Sri Viresh Borkar came to me, he mentioned, he took names, he mentioned to me certain things. I have said that I will address these issues, and I have told him that I will keep him updated on this particular. There has never been a point of time when there is a member of the opposition or member of the ruling party where I have not addressed any issue. When Madam Dilaila Lobo came to me and she said there's some place is running there, they are running without the permission. I just want to bring to Honorable Chief Minister's notice is that we need to further strengthen the law in such a manner that the people fear of breaking the law. Somebody today from your organization only, somebody, Bob Benzi, Yuri, from your organization only makes an allegation on me that I have given permission. I didn't give any permission to anybody. Actually, today in the morning when we pre-rolled, I was telling Shri Govind Gowde that we sent a team and this person has actually done this hill cutting in such a manner that it must have taken, but unless somebody, we cannot just assume that somebody is doing hill cutting unless somebody from that vicinity or somebody brings it to my knowledge. And this we have already filed an FIR. Where I can stop is only by filing an FIR and then continue the proceedings. I do agree that there are a lot of people who through 16B who have got stuck as far as 16B was concerned, as a result of which we brought 17.2 for correction in the regional plan. I am not going into the detail of it, but I just want to make a mention. This, what you're talking about, 1 crore 43 lakhs, and I'm talking right from 2005 about close to about 1 crore of square meters, then more than that was converted between 2005 and onwards. If you go through today, if you see 16B from 2018 to 2022, more than that 1 crore 43 square meters, 1 lakh 43 square meters, what you're talking about. If you look at the zone change and final approvals, were given final approvals and provisional approvals, and then there was violation of certain guidelines due to which it got stuck in the court. Then in order to give relief, we came, and then ultimately we came with 39A. 39A is nothing where you have objections, suggestions, so you can file. And when you say that, when I make a mention, we have not finally notified anything. If anybody has any objection, suggestion, he can file in that particular period. And that was actually the system that was followed earlier. And only what we did is we reduced the period of number of days. Speaker sir, it is easy for me here to stand and to me opposition जे कितें आसा आमच्या मेंबरान सांगला जीतान कितें सांगला म्हाका उलोवपाक सोंप्या स्टॅटिस्टिक्स सांगा आतां हांवें जर बाब आंतोन वाजान सांगलें आय एम अड्रेसींग द इश्यू इन रियल टायम बाब क्लाउड आल्वारेसान व्हिडिओ केला ते ओके आय रिस्पेक्ट हिम तो बरो नासलो तेन्ना हॉस्पिटलान हांवूच गेल्लो पळोवपाक बेश्टें तें सांगता तुमकां नाल्यार तुमकां दिसतलें की कोणी म्हाजेर व्हिडिओ केलो म्हणून हांव रागार जाता बी तें कांय ना तें रागार कित्याक जावंक जाय आयज क्लाउड आल्वारेज जेन्ना ताका VVIP रूम दिवन हांवें ताका भितर दवरून ताका वेवस्थीत ट्रिटमेंट दी म्हणून सांगून बसून आयला थंय पूण मेन म्हणजे कितें आहा की प्रत्येक मनीस जो आहा ताका अधिकारा तो कसो आपले विशय मांडटा ताका कितें आहा तें म्हाका प्रॉब्लम काय ना बाब एल्टनान पयलींच्यान 16B धरून ना ते 16Bचे तुका सांगलेलें हांवें आमी स्क्रॅप करतले आमी स्क्रॅप केले तेज्या भायर फुडें कशें वचपाचें आयज वेदर इट इज इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड or whether it is town and country planning, we have to work in correlation which is the base plan is the regional plan only. आनी हे रिजनल प्लॅन जे तुमी म्हणटा तो बेस प्लॅन धरून हांवें जर कितेंय जर आश्वासनां दिलीं तें कशें म्हणून फुडें वचपाचें कोणी कितें केलें केन्ना कितें केलें कशें कितें हें हांवें सगळें डिटेलान बाब एल्टन तुवें जें सांगलां तें प्रत्येक सेलडीडाचेर हांव लक्ष घालतलो पूण टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट ह्या तरेचें डिपार्टमेंट आहा मनशाक मातशें वॉचफूल रावन काम करचें पडटा आयज बाब विरेश बोरकारान सांगलां तुका खबर आहा की तुवें जे कितें 4 विशय सांगल्या तेजेर हांवें ऑलरेडी लक्ष घालपाक चालू केलां हे जे टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचे जेन्ना आमी उलयता आतां बाब निलेश काब्रालान सांगलें पयलीं ते FSIचे सांगलें हायटाचे आय हॅव ऑलरेडी अड्रेस दॅट इशू नाव वॉट वी हॅव डिस्कस्ड also that bill which was there, we have withdrawn that bill. There is no hard and fast rule why I have to withdraw the bill, I should not withdraw the bill, or what it is. Whatever the reason, we have withdrawn the bill. And that is nothing we will address. Commitment of the government stands. How do we address that commitment is the second issue. And as Honorable Chief Minister, we discussed and we have already decided that people's commitments, the matter in which to be resolved, we will take our own time and address those issues one by one. But one thing I want to say is, and I also would like to give an assurance to Venzi, is the Honorable Member from Banaulim, is that if there is any issue and is there any variation, I have given you already a commitment of out of the House and in the House. That in future this 39A, the way it will function is there's no question of any kind of NDS, whether you superimpose or find any kind of remote sensing, there's no question of touching any NDS, there's no question of touching any low-lying area or a field,
I have giving you a commitment on 39A, which is a new law which has been started, amendment which we had brought with objection, suggestion. आणि कितेंय खंयचे मेंबराक जर दिसता आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खंय वयर सकयल जाता ते म्हाजे नजरेक तुमी हाडून दिवपाची गरज आहा, नाल्यार म्हाकाच कळचें ना कितें जाता तें. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की सगळ्या गोश्टीचेर तुमचो लक्ष आसल्यार मागीर असेंब्ली खातीर रावपाची गरज पडची ना. मॅडमान आयल्यार म्हाका पयर सांगलें की कोणी तरी जायरात घातला पेपरान आनी 2 लाख स्क्वेअर मिटराचें कितें तिका खबर आहा, तिणें म्हाका स्पश्ट सांगलां. हांवें तिका कमिटमेंट दिल्ली आसा की 2 लाख सोडूनच दी, ते कम्युनिटीची जमीन आहा आनी आमी ते कन्वर्ट करपाक दिवचे ना. केन्ना केन्ना हांव बी मनीस, लास्टाक म्हाजी तकली कितले चलता तितकीच. हांव काय इतलो हुशार न्हू, विजय तरी वाचून येता. आमी हांगा उबे रावन उलयता, तुमी जे सांगता ते मेमरी आमची म्हाका दिसता विजयची चडांत चड मेमरी विजयची आसतली. आतां हें जें आसा हें कागद हें म्हाका सोंपें आहा, हें फ्लोर ऑफ द हावजार बेश्टें उडोवपाक. हांव दिना तें फ्लोर ऑफ द हावजार. तुमी म्हायती काडा कितें आहा तें. कितें कितें जालें, कोणी कोणी प्रोविजनल लेटरां दिली, कोणी कोणी प्रोविजनल केले, ते दिले आनी ते सोडून दिले, सोडून दिवपाचे. ते प्रोविजनल दिले, ते कोर्टान गेले आनी कोर्टान उरले. आतां मेन म्हणजे इशू कितें आहा की जे उरले ते उरले, फुडें व्हरपाचें ना ते. एन्ड इवन क्लावडाचे हांव व्हिडियो पळयताले, नो प्रॉब्लम, ही इज अ एल्डरली पर्सन, ही इज देर. आय हॅव हर्ड हिज नेम फ्रॉम द टायम आय बीन अ किड, right from the days of Nylon 66, when my father had gone to inspect that property there, when it was given to these Thapars, to Dupau Thapar. There was an issue here in the state of God knows what age I was. But तेन्नाच्यान तेजें नांव तरी जाणा की बाबा क्लाउड आहा म्हणून, क्लाउड आल्वारीस म्हणून आपण पळयल्लो म्हणून. सो तेन्नाच्यान तो घरान याद काडटालो. सांगता हांव बट बेश्टें म्हणून कोणी कितें म्हणटा, प्रत्येकाक अधिकारा म्हणपाक. फाल्यां कितें विरेशान पॉयंट काडलो, कांय हरकत ना, तो आपलें काम करता. फाल्यां एल्टनान कितें म्हणटलें, नो प्रॉब्लम. पूण कितें आयज सोशल मिडिया ह्या तरेचें जालां की मनशाक काळें पेंट करपाक 2 मिनटां लागता आनी ते धवे पेंट करपाक मागीर 10 वर्सां लागता. एकदां तुमी काळें करून उडयता, म्हणजे एक दीस एक कोण तरी एक कितें उलयता, दुसरे दीस दुसरें आनी कितें उलयता. हे सोशल मिडिया ह्या तरेच्या इट्स लायक आय डोंट नो हाव वॉट, आय डोंट नो बेस्ट इज विजय टू डिस्क्रायब द वॉट इज दीस सोशल मिडिया एक्चुअली. एंड दीस सोशल मिडिया इज सच that this social media reaches everywhere faster than light. I mean, लोक फोन ओपन करतकूच लोकांक दिसता की बाबा कितें चल्लां काय म्हणून. लोक जे सोशल मिडिया चड बिलीव करपाक लागले आनी रियलिटी कमी बिलीव करपाक लागल्या. आनी हे खरी गोश्ट. आयज जे रियलिटी म्हणून हांवें केन्ना सांगलें कोणाक तरी, बाबा तुमी कितें छापला हें सारकें न्हू म्हणून हांवें तें तेन्ना ब्रीच ऑफ प्रिविलेज, हांव नांव घेना, हांवें तें ब्रीच ऑफ प्रिविलेज बूक केलें. कित्याक इन्फॉर्मेशन जे दिल्लें वॉज एब्सोल्युटली रॉंग. My commitment on the floor of the House is that whatever apprehensions have been raised by the members, it is very easy, like I said. The other day you spoke of a private forest. When we are talking of town planning, one thing is that there are several issues. There are several times, many times people come, people ask for favors, you have to do it. There are many times in my own constituency, I was talking, somebody sent me Uzgaon, जायते लोकांची घरां, Honorable Chief Minister हांव सांगूंक सोदता की जायते लोकांची कॉलनी जाल्या. आनी ते घरां लोकांनी बांदून जाले त्यो लोकांच्यो घरां. आनी आमी जेन्ना वयता थंय प्रचार करपाक काय आमी जेन्ना तेन्ना मतदारसंघान वयता, म्हाजेच कॉन्स्टिट्युन्सी उलयना. पयर जितान बी सांगलां आपले घरां जी आहा ती पयलींच्यान घरां जी आसा ती ऑर्चर्डान. तुवें जे ऑनरेबल मेंबर विजय सरदेसायन जे सेक्शन हाडलेले, दॅट इज नॉट टू अलाव दीस डिविजन ऑफ दीस ऑर्चर्ड लँड्स एंड नॉट टू मेक प्लॉट्स ऑफ ऑर्चर्ड लँड, बट दॅट इज द स्टेट टुडे. पीपल आर मेकिंग एंड गेटिंग अवे विथ इट ऑल्सो. एंड देन वॉट हॅपन्स इज दॅट दोज पुअर पीपल, देन देअर हाऊस कम्स अंडर द इलिगल एस्पेक्ट, सो दे कम रनिंग देन फॉर फेवर्स. हाऊ डू यू नॉट डू इट? Then you have to do it. It gets notified. So what if there are 21 notifications of Uzgaon? It is one house application that has been put there. In addition, people are coming who have invested in the state of Goa. Then you don't want investment in the state of Goa is another question. How you want to analyze it and all that. I'm not getting into the nitty-gritty of that. But as far as Goa is concerned, today it has to be judiciously. What the sentiment of the house is that it has to be judiciously addressed. And I'm ready to judiciously address it. I'm ready to, suppose tomorrow if Rohan County has got certain thing, I will address it the way he wants to address. I have no ego SL here. And I'm not going to be not listening to anybody or doing what I feel like doing. I will not be doing that. Whether it is Viresh, whether you are in the opposition, whether you are in the ruling, everybody has a sentiment. Everybody wants work. Everybody gets work done from the department. Is such a department that it is how to tell you, it is like walking on a line of fire in the middle only, because you don't know whichever side you fall, both the sides will get burnt. So basically Speaker sir, हे जे आम्ही उल्लेख करता प्रेस वयर बसल्या म्हणजे तुमकां मी सांगता हांव की हे जे आंकडे जे आहा हे हांव म्हाजे पयलीं 1,40,00,000 जाल्ले म्हणजे म्हणटा हांव बेश्टे सांगपाक, नाल्यार तुमी म्हणटले कितें जालें नांव बी नांव केन्ना विचारूं नाका असले गोश्टी.
नोटिफाय बी जावंक नासलें गोश्ट वेगळी. ते नोटिफाय हांव उलयना हांव उलयतना न्ही, हांव उलयतना, हांव बेश्टें सांगता. हांव उलोवंकूच ना. हांवें बेश्टें सांगलें की अशें जालें म्हणून पयलीं. पूण अशें जालें तें ओके आहा, तें जालें. पूण तें जावं न्ही. आयज बाब युरीन सांगलें, बाब बेन्झीन सांगलें, एन आय रिस्पेक्ट हिम बिकॉज ही टेल ते धडाधड तो सांगून मोकळो जाता. ते मागीर तेका धारना मागीर फाल्यां. म्हणून तुका हांव अश्युरन्स दिता. जे तुका दिसता ते तूं नजरेन म्हाका तुवें सांगल्या त्यो गोश्टीचेर लक्ष म्हाजें आसतलेंच. आनी तें आनी ह्यान फुडें जर खंय वयर सकयल जर जालां, करेक्शनाचें निमित्त कितें न्हू, निमित्त न्हू तें, करेक्शन करपाची गरज आशिल्ली. कारण आमी जे उलयता हावसान की इतले कोटी स्क्वेअर मिटर ते वेगळे तरेन ते वचपाचें कारण कितें आशिल्लें ते तेन्ना जावन गेले. ते पोस्टमॉर्टम करपाची गरज ना. ते आतां रेक्टिफाय कशें करून आमकां फुडें वचूंक जाय तेजेर आमकां विचार करपाची गरज आहा. गोंयची जनतेक केन्ना केन्ना दिसता की कोणी तर सांगलें, काय 4 लोकांनी व्हिडिओ केलो, तांकां दिसता ते खरेंच आहा म्हणून ते व्हिडिओ. आनी खरें आहा म्हणून हांव म्हणना की सगळे चुकीचे आसता, पूण सगळे गोश्टीक एक कारण आसता. आयज हे सगळे कल्टिवेबल तुमी म्हणटा ते दोंगराचे देगेक जे परमिशनां ते दिल्या, हे परमिशनां दिवंक जायना ह्या देगेक. आनी हांवें अश्युरन्स दिल्ले आसा बाब आंतोन वाझाक, हांव ते रिलूक करतलो ते परमिशनाक. ताणी म्हाका काल हांव चर्चा आमी केल्ली. ताणी सांगलें आपल्याक मिटिंगाक लोकांक आपयल्या. ताणें सांगलें तूं गेल्यार डायरेक्ट अश्युरन्स दी म्हणून, म्हाका प्रॉब्लम कांय ना म्हणून. आनी अश्युरन्स दिवन आमकां हें करचें पडटलें. म्हाका कितें आहा, म्हाका पर्सनल म्हाजें कांय ना. खंय चुकता तें चुकपाक जाय. तें तुवें जर पळयलें बाब युरीक सांगूंक सोदता, तूं जें सांगता न्ही, तुवें आतां ते सगळे वायनाडचे बी सांगले, तुमचेच लिडराचे हय जाणार साहेब, तूं गेल्ले ते बरें आहा तें. पूण ते खंय गेल्ले भुतानीचे पळोवपाक काय कोण? हय तेच सांगता. ते आमी आतां रिलूक करता म्हणून सांगलें तेका. ते आतां पर्सनल नांवां बी आयक एक सांगता, ते लोकांची कंपनीची नांव बी हांव घेवंक सोदिना हावजान. ते तुवें सांगलें, तेणी म्हाका आमी फोनार उलयले, तेजें हांव करून दिता. पूण कितें आहा, एक तुमी लक्षांत घेवंक जाय, ते वायनाड म्हणून तुमी ते इतले करता की आयज लँडस्लायड खंय जाले, खंय रस्त्यार खंय लँडस्लायड जाले म्हणून तेका वायनाड हांगा गोंयान जावपाक आमी दिवं ना. एक मिनीट हांव उलयतां. स्पीकर साहेब, वायनाड जातले हांव सांगना, हांव उलयतां. हे माधव गाडगील सांगता. आय विल गो फॉर वोटिंग. आय एम नो स्पीकर सर, एक मिनिट. I am not saying it. Madhav Gadgil is saying it. I am not asking. I am talking about. I have not heard him. I am talking Honorable about what members, you He just made a statement yesterday on Because, NDTV also. Why will I say? No. Bab Yuri has spoken. Let me speak. I am not saying whether Madhav Gadgil, you are equally competent as Madhav Gadgil. No, I'm so not. that's okay. So you are also intelligent because you have went and heard his speech. So you also are free to say that I am equally intelligent because I have taken knowledge from him. It's okay. I have no problem. You are intelligent, there's no doubt about it, because at the depth of which you go, one has to think 10 times before answering you. I just made a mention. I'm not saying, I'm not because he's a respectable person, he's a well-known person to us also. But all these things and these conversions and all these happen, these are ongoing process. An ongoing process, one has to be very judicious, and I assure the House that to be judicious as far as taking this forward. But then there's pressure. People who have got stuck in 16B, who have come and invested in the state of Goa, then they need a way out. I have not gone and sold my land to somebody or A, B, and C, whatever it is. My personal land I'm talking about. I'm making myself very clear. And second thing I'm just saying is that as far as people's sentiments are concerned, that it is important for us to see how to move forward. Now, if there's somebody, one side, Bab Nilesh is saying that higher FSI is required because that 0.6, 0.8 has outlived its time, then one has to look at how to go forward. If his sentiment in his constituency is something, I have to see that. If Alex's sentiment is something, I have to see that. Bab Ullas Tuekar asked a question on urbanization, general urbanization of the area and peripheral area. The requirement is also, Alex is not there. He in his own constituency, people are coming forward and saying that please help us out and we want to build our houses, we've got land, we have stuck, we've got ancestral land, we want to do something in that land. Then what do? I can either agree to it or I can just ignore this particular, and all prominent people from his constituency. I told him the other day. When I told him, then he was himself surprised. And basically, Speaker Sir, that my intention here is very clear, is that 17.2 was brought in for correction. Yes, plus minus happens. Sometimes you want to adjust some people's, you want to speak, some people put pressure on you to adjust. Sometimes as human beings, we tend to generally be a little lenient and try to help somebody. It's not for any particular purpose or particular cause. As far as I am concerned, Bab, your colleague Carlos has mentioned that Pomburpa Hill should be no development zone. And he has suggested it should be no development zone, and I've already assured him, and I'm already gone for notification also of that particular area because it is actually very steep.
And it is how it was converted, and in the past and all, I have no idea. And Pamburpa Hills, there were protests in that particular area, and whatever they wanted, I have already demarcated and made it in that particular manner. And as a result, all these hills and all which are there, and peripheral areas which are beyond 25% gradient, you can be rest assured they will not be touched. The rule is like that above 25% any gradient which is there, that we should not be allowing any kind of development to take place. But even if tomorrow we feel, forget about the gradient part of it, we feel that leave the gradient part of it, but it is still a slope which is steep. I am going to ask the department for every meeting to do a video and bring and present it to us in that particular format, so that we at the Just one part. See, with regards to the hill cutting and whatever is happening, 2000 sadhya case hai. I've given you your answer says 2000 cases. Your department goes there, reports it. And when you see a dead man walking, Melo Munis Janna Horpita, Dongor, example, that shows that there is no coordination between the revenue department. Just see, your role stops at that complaint and whatever. But there has to be some mechanism. They have to be fined. The government needs to come with some mechanism. This is happening rampantly. So please come with some mechanism. Before the next session, we will sit with Honorable Chief Minister and we will figure it out. 2000 hill cutting cases. No, it is. Now, just now I was talking to Mr. Govind Gowde in the morning, is that this has come from Priol, it became news, and everybody then looks at it as though somebody has given permission when no permission has been given. And unless that local body or that panchayat brings it to my notice, how will I know what is happening? No, but you all come up with some stringent law. We'll come up. If it doesn't come up, this is going to continue. We will come up, because you need to put more fines, only then people will be in a position, they'll get a little scared of it otherwise. But then what happens is there are multiple ways of looking at it, and we need to do it, and whatever we have reported to you is actually factually, it is correct, whatever is happening in the state. The whole purpose here is that whether we are going to have a regional plan or not going to have a regional plan. Here, governments have gone on the regional plan. I am making myself clear as the zoning plan also to bring out. It becomes, when if you appoint a consultant and bring it out, then what happens is that they go on their technology, broad roads and other things. It doesn't fit in our definition at all in the state. And then it becomes a problem. So as a result of which, we have to first understand and sit down and have some sort of deliberation exactly what we want in the state of Goa. Speaker, sir, I assure the House, and through your medium, I want to assure the members that they have raised all the points which has been noted by me and my office. Each and every point is going to be addressed. I'm not just going to give vague thing, and also in San Jose Real, Cruz has mentioned a certain aspect that is also being addressed. I've told him, he has already mentioned to me and sent me the plans, and I think whatever needs to be done will be done in a manner which I have assured you, telephonically I have assured Cruz that this is going to be done. And I am going to do it that in a particular manner. सेल्डिडाचे जे कितें एल्टनान दिला ते पळयल्लें आसा. जितान जे कितें विशय हांवें सांगला ताका की आमी वचून पळया कितें तेजें कितें what is his concern. Madam Dilela came today with a comment that to me, her issue also I am addressing. I have already told the department to go and check exactly what has happened, whether we have any application pertaining to any of these things, and take it forward. That day, there was in the news that in Kadamba Plateau, large number of trees have been cut, but we have not given any permission. Forest Department has not given any permission. Many times people unilaterally go and start cutting the trees, and we, at the maximum, when I intimated the PCCF, immediately we took whatever action from our side is there, we take. We have not allowed anything, and as far as private... Your answer that I gave you, your department has given permission for that subdivision, plot, with WhatsApp. I'll take 3-4 lakh, 5 lakh square meter dakle kon illegally to NOC. Yeah, you please take action on that. I know, I've kept it here only. So basically, whatever you have said till now, whether it is Kunkulim or whether it is other areas, we have always addressed the issues that you have raised and the members have raised. As far as paddy fields... Disturb you. But the point is, you said that about the RP. Governments fall because of RP. That cannot be a reason for... No, 1 minute. Let me complete. 1 minute, Minister. Speaker, sir, regional plan is required because it is fundamental to planning. In the absence of the regional plan, what you have is unplanned development. The point is, till you keep making... regional plan I couldn't make it because there were 4 years to go. I was in 17. I was not in 24. Speaker sir, एकूच मिनिट वो मेन मुद्दो कितें आहा सगळो इश्यू आयला बिकॉज ऑफ रीजनल प्लॅन केन्ना तरी करूंकूच जाय ताणें he may not like it but he has to do it. Speaker sir,
वॉट ऑनरेबल मेंबर विजय म्हणटा तें सारकें पूण तेज्यांतल्यान ते प्लॅनिंग करपाक गेल्यार एकूच रिजनल प्लॅन जो सारको जाल्लो तो आहा तो किर्लोस्कर कन्सल्टंटान तेन्ना केल्लो तेन्ना तेच्या नंतर प्रत्येक रिजनल प्लॅनान खंय ना खंय कॉन्ट्रोवर्सी जावन उरता आनी कितेंय जाऊ रे केल्यार पूण यू स्टार्ट तालुका वायज न्ही यू स्टार्ट तालुका वायज नाव सिटीज नाव क्रॉस तुम्ही उलोवपाक लागले जाल्यार थांबची ना मागीर वेळ स्पीकर सर सांगपाचो इशू न्ही रिजनल प्लॅन म्हणटा एक दीस जावंकूच जाय ना जाल्यार कितें जातलें न्हू सिटी तुमच्या गांवांनी सिटी जावपाक लागतल्यो सिटी म्हणटा सिटी आसूंक जाय न्ही गांवांनी सिटी कश्यो जातल्यो स्पीकर सर जाल्लें आहा तशें पयली फावट आमी कन्सल्टंट्स अपॉयंट केल्या आनी थंय प्रत्येक ODP करपाक बी आमी तांकां मदत करा म्हणून तांकां सांगलें फक्त तांकां ओवरऑल पळोवपाक ओवरऑल तेंचे एक वेगळे तरेन फुडें व्हरपाक इंडिपेंडंट बॉडीज आहा इंडिपेंडंटली ते करतले इवन मडगांवची ODP बरे भशेन मडगांव तुवें मास्टर प्लॅन केलो तो उपेग दवरला आय एज अ MLA डोंट नो क्रॉस करिना माय ओन कॉन्स्टिट्युएन्सी व्हॉट इज दिस ना मास्टर प्लॅन डेव्हलपमेंट मास्टर प्लॅन एक प्रोजेक्शन एक कितें जाय आशिल्लें की केन्ना जावंक नाशिल्ली गोश्ट आमी केल्या इवन बाब रवी नायक आशिल्ले MLA तरी कळपाक जाय न्ही आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत कितें जाता तें पूण आमी ते फायनल नोटिफाय बी करपाक ना नोटिफाय न्ही ही हॅज टू एटलीस्ट मीट अस न्ही यू थिंक यू ऑल कॅन डू विदाउट आवर सपोर्ट ना आय विल आस्क देम that they should take all the members of the assembly. No, there is a statement by one honorable member saying there is तुम्ही सगळेजण उठले आसा तर जाय consultation. अरे ताका मंत्र्याक कंप्लीट करपाक तरी दिया म्हणून म्हाका काबार तरी करून हांगाच उरतले 10 पर्यंत 10 कितें 10 आनी मेन म्हणजे कित्याक की ओवरऑल स्पीकर सरचे मेंबर्सांनी जे कितें केलें हांवें आतांच उल्लेख केले की कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर जे कितें जाला हे कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर ते ऑनगोईंग चालूच आशिल्ले पूण हे जे फिगर तेन्ना आयले ते चुकीची फिगर आशिल्ली आनी आयज कित्याक लोक येता सामान्य मनशाक हांवें आतांच CMाक सांगतालो की आयज सांखळे सारक्या भागान सांखळे सारक्या आमच्या देवळा कडेन स्पीकर सर आयज लायफस्टायल चेंज म्हणून तेच हांव सांगतालो की लायफस्टायल लोकांक एक बरे भाशेन जाय आयज सांखळीन जे बिल्डींग येवंक लाग सांखळीच्या परिसरान आमचे आनी म्हणजे विठ्ठलापूर आनी सांखळीच्या परिसरान जर पळोवंक लागल्यार आयज शॉपिंग पळोवपाक गेल्यार लोक वयता गांवांतलो लोक वयता त्या थंय शॉपिंग करपाक केन्ना अशें नासली परिस्थिती आयज लोकांक जाय की लायफस्टायल वेगळ्या तरेचें जिवन आनी बऱ्यापैकी एक लायफस्टायल एंड क्वॉलिटी ऑफ लायफ बरें जावचें म्हणून आयज वेगळे तरेचे प्रोजेक्ट्स वेगळे कडेन येवपाक लागल्या हे केन्ना आमी पळोवंक ना पयलीं आनी हें हांव थारू जे गायडलायनान जें कितें आसा ते गायडलायना प्रमाणे फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न असो जे कितें चुकता जे कितें केस बाय केस तुमी उल्लेख केला ते ऑलरेडी नोट केले गेल्या तेजेर आमी करेक्शन करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी मेन म्हणजे कितें स्पीकर सर टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचेर उलोवंक गेल्यार रातभर हांगा बसचें पडटलें उलोवपाक आयज जें कितें केलां जें कितें चल्लां आनी जें कितें आमकां करपाक जाय कदाचित वयर सकयल केन्ना केन्ना जावं शकता कारण ते डिपार्टमेंटूच केन्ना केन्ना आमकां सेन्सिटिव्हली ते हँडल करचें पडटा केन्ना केन्ना कांय गोश्टी चुकीचे आसता कांय गोश्टी आमी पळोवंक गेल्यार की थंय एक वेगळे तरेचे ते टर्बो स्केच म्हणून हांवें सांगलें ते पयलीं एक कंपनी आशिल्ली ते एक नंबर फ्रॉड कंपनी ते फ्रॉड कंपनीचेच आमकां घेवन आमकां इमेजीस आमकां घेवन आमकां फुडें वयचें पडटा आनी ते आदाराचेर आमकां कळना की ते खरेंच स्लोपा ते स्लोप ना आनी म्हणून आमी तेजेर विश्वास दवरपाचो बंद केला आमी वेगळे तरेन सगळे गोश्टी करपाचे आमचो प्रयत्न चालू आहा म्हणून आमी वी टेक सगळ्या लोकांक घेवन आमी वेगळे तरेन ते फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे कितें उल्लेख केला स्पीकर सर आयज आमी जे कितें कट मोशनान जे कितें केलां जे आमचे जे कवरेज जे आसा फॉरेस्टाचे ते वाडोवपाचो 2021, 22, 23 पर्यंत आमी वाडोवपाचो आमकां एक 15 ते 20 किलोमिटर स्क्वेअर किलोमिटर आमचे ओवरऑल हे कवरेज वाडलेले आसा पूण ओवरऑल हे सगळे गोश्टी व्हेरिफिकेशन करपाक गेल्यार सॅटेलायट इमेजीन आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आतां बाब युरीन सांगलें की हेलिकॉप्टराची गरज आहा म्हणून पूण आमी ड्रोन्स आनी इतर कांय नवे टॅक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान एक ओवरऑल मॅनेजमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आमचो आसा आनी चालू जाल्लो आसा हें सोंपें न्हू तें तुमकां बी खबर आहा हे वयर जे CM हांव आशिल्ले एक दोंगर आशिल्लो आमच्याच मतदारसंघात रातचे आमी पावले थंय आनी रातचे थंय मिटींग आमी घेतली थंय वचपाक मुश्कील मागीर सकाळीं आमी जेन्ना गेले सकाळीं हेलिकॉप्टर घेवन ते डावजिंग करून ते बंद करपाक आतां एक सांग म्हाका एकूच तुगेलो जेन्ना फॉरेस्ट फायर जाले एंड तुगेलो आन्सर पीपल कुड नॉट गो दे योर डिपार्टमेंट सेज 2 snakes died. This is your answer.
आता What is the damage? Mara, 2 snakes died. Speaker sir, Can we get an answer like this, Speaker sir? You can give It answer. shows that the हे ताणी department स्टार्ट is not करचे आसा ती दोन Really, इतलो फॉरेस्ट फायर तुगे काणकोणूय पेटलोलो. स्पीकर सर काणकोण एक- तुका काणकोण तुमकां सोरोप केन्ना दोनूच- आयकूंक आयला दोनूच कितें सोरोप, दोन casualty आशिल्ली नंबर म्हणून? दिताय, दोन ना, ना. नंबर सोरोप. ना ना हे तुमी जेन्ना सांगता की हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इज अ रिस्पॉन्सिबल So डिपार्टमेंट you are so accurate that 2 snakes died. आतां तांकां आतां दोनूच सोरोप दिसल्यार हांवें कितें करपाचें आतां हांव वचून सोदूं अरे दोन अरे सोरोप सोरोप अरे रिप्लाय दिता आसता साथ दिवपा जाय न्हू. दोन सोरोप दिसले म्हणजे फुडल्या फावट तूं आयज आमदार जावन भितूर आयला तेन्ना नाशिल्लो असेंब्लीन धा आल्लो फुडल्या फावट आल्लो गेलते सेशनाकूय तो फुडल्या फावट तुवें हांव दोनी भोवया आमी सोदून काडया आमी कितें चल्लां तें नाल्यार सोदून जावपाचें ना काडपाचें? तें हांव खरेंच सांगता तुका युरी तुवें आनी हांव दोनी आमी टीम घेवन आमी या नाल्यार जावचें तुका तें फकाणां दिसता. on a हे serious आतां note, see, answer- you don't हे have- आतां आन्सर दिला CCF लेवलाच्या ऑफिसरान दिला म्हणजे तो बी फकाणां करतलो हांवें तुका एकूच विचारूंक Mike, सोदता. you stand by हांवें that बेश्टें answer that वयर 2 snakes हे died? आमचे पत्रकार भाव बसला म्हणून अशें छापू नाका की दोनूच सोरोप आहा म्हणून फॉरेस्ट मिनिस्टर सांगता तशें जायना तें आयज दोनूच सोरोप दिसल्यार करपाचें कितें मागीर आनी तुका जर दिसता कितें तुका कोणी सांगलां कितें व्हडले 4 पांयाचे असले काय 2 पांयाचे ते सांग मागीर आमकां तें कळपाचें ना तशें आतां डिपार्टमेंट जे दिता त्या आदाराचेर there I have to was, answer there you was what so is much given. loss and only see what I'm trying to say that Loss- you check you have no gadget the department doesn't have any mechanism there is no Speaker, fire sir. lines that have been Speaker, drawn sir. see you need to look at proactive क्वेश्चन measures. लिडर युरिया लेमा कंप्लीट करपा Speaker sir, हांवें ऑनरेबल मेंबराक सांगला आमी Important ड्रोन्स म्हणे, आमी कंप्लीट करपा नाका आणि तूच पेटवतो तू भिरांत दिसना म्हणजे लासोत तें अरे लासपाचें आमी लासपाक दिवचे ना ते लासले तेन्ना आतां गोबोर देंवले ते. जालो गोबोर लासोन इतलो गोबोर जालो पूण स्पीकर सर Bob Uri is unnecessarily allow me to answer other will be sitting a whole night and then it will become a casual conversation it will not become an answer to the demands हांवें कितें सांगपाचें उद्देश इतलेंच आहा की तूं जें सांगता तें सारकें आहा आमी कांय कडेन पावले ना म्हणून ड्रोन्स आनी बाकीचे टॅक्नॉलॉजीचे उपयोग करून घेवन ते इम्प्लिमेंटेशन स्टेजार आसा आनी तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा आनी हे फावट बी तेंचें लक्ष आशिल्लें की खंय खंय तेणी कितें कितें प्रिकॉशन्स घेवंक जाय तेणी घेतला हे फावट ते 96 फायर जे 2023 जाल्ले ते देंवला टू अबाउट 11 आयडेंटिफायड फायर्स आनी दॅट्स वाय आय एम जस्ट मेकिंग अ मेन्शन ऑफ वॉट इन्फॉर्मेशन इज गिवन बाय द ऑफिसर्स स्पीकर सर टायगर रिजर्वाचो उल्लेख तुमी केलो तेजेर तुमी तुमचो व्यू सांगलेले आसा आमचो सरकाराचो स्टँड तुमकां खबर आहा आनी मेन म्हणजे कितें आहा की तुवें जें सांगलें की आमी हे सगळे चर्चा जेन्ना केल्या की आमी ऑलरेडी वायल्ड लायफ सँच्युरी आहा तेजे फुडें वचून आनी कसलें प्रोटेक्शन आमी करतले ऑलरेडी इतले स्ट्रिक्ट रुल्स रेग्युलेशन्स फॉलो डिपार्टमेंट करता कोणाक म्हणजे हेजे कितलो इम्पॅक्ट जातलो आनी जावचो ना ते ऑलरेडी आमी चर्चा केल्या म्हणून आमचो स्टँड आमी तुमकां ऑलरेडी फाटल्या फावट आमी सांगलेले आसा स्पीकर सर आयज प्रायवेट फॉरेस्टाचो जे प्रायवेट फॉरेस्टाचो विशय तुमी जे ऑलरेडी सांगला हांव मंत्री जाले उपरांत आमी तांकां इंटरीम रिपोर्ट ते जो आशिल्लो तो इंटरीम रिपोर्ट इन टोटल फायनॅलिटी म्हणून आमी रिपोर्ट आमी फायनल करपाक लायले म्हणजे ते आनी मॅन्युप्युलेशन करपाक कोणाक चान्स गावचो ना म्हाज्या टायमाक तरी म्हाका दिसना की हांवें 1 इंच प्रायवेट फॉरेस्ट हांवें खंय काडला प्रायवेट फॉरेस्ट जे रिविजनाक बी वयता ते आतां फायनल करपाक ते फुडें सरल्या म्हणजे तांकां जें कितें दिसता फायनल रिपोर्ट आय थिंक बिफोर डिसेंबर आमकां जावंक जाय की ऑलरेडी आमचो टायम खूब जाल्लो आसा तो रिपोर्ट फायनल करून आमी इंटरीम रिपोर्टचे शब्द चेंज करून इन रिपोर्ट इन टोटल फायनॅलिटी म्हणून आमी ते चेंज करून नोटिफाय केले म्हणजे ते आनी परत एकदां आमी दुसरे एफिडेवीट आमी वी आर नॉट गोइंग टू बी इन द पोजिशन टू डू दॅट सो हांवें ऑलरेडी PCCF कडेन चर्चा करून सांगलेलें आसा की बेगिना बेगीन हो विशय सोंपोवंक जाय सांग हय तिगे जो रिपोर्ट आहा तितून पयलीं प्रायवेट फॉरेस्ट आहलें हें भुतानी सांकवाल जो प्रोजेक्ट येयलो तो तूं आतां परतून घेतलो हें तूं आतां मातशें क्लॅरिफाय कर की हांव चॅक करपाक म्हाका CMान बी विचारलो तो प्रायवेट फॉरेस्ट हांव ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस तुका दिता हांवें ऑलरेडी थॉमस कुकागे पेज नंबर सगळें घालून दिलो नो प्रॉब्लम थॉमस हांव काबार करता विरेश हांव काबार करता मागीर तूं हांव सांग वेंजे वेगस वेंजे काम कंप्लीट करपाचें म्हाका स्पीकर सर स्पीकर सर सेम प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट आसा मिनिस्टराक खबर आसा आतां तेका स्पीकर सर परमिशन दिला पळय अरे मंत्र्याचें कंप्लीट जातकच तुमी ताका कितें विचारपाचें विचारात तुमकां मदीं मदीं कोण तुमी उलयता आसतना कोणें डिस्टर्ब केलो तो TCP बोर्डान तांकां परत परमिशन दिला सो हे क्लियरिफिकेशन आमकां जाय स्पीकर सर जे TCP बोर्ड प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ऑलरेडी आनी हे मिनिस्टर विरेश बोरकार बसून घेत सर जो विशय
बाब विरेश बोरकर मांडटा तो विशय आमी पयले सस्पेंड केले परमिशन. जेन्ना हांवेंच सांगलेले ते प्रायवेट फॉरेस्टाचो विशय मागीर आमी ते एसेस केले प्रायवेट फॉरेस्ट कितली एरिया ते कुशीक दवरून बाकीचे कितें आहा ते हांव नो डेव्हलपमेंट स्लोप बसून आसा And तो project जो विरेश बोरकर हांवें ऑलरेडी कंप्लेन बसून घ्या. स्पीकर सर तो प्रोजेक्ट जो आहा हांव मंत्री जावपाची पयलीं ते सगळे परमिशन दिवन जाल्ले. हांव आयला तेन्ना आमी ते सस्पेंड केल्ले. बरोबर ऑलरेडी ते बिल्डिंगे बी उबे जावंक लागले ताका खबर आहा विरेशाक खबर आहा जर ताका दिसता की खंयचे प्रायवेट फॉरेस्ट एरियाचेर काय सर्वे नंबरचेर काम चालू आहा नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा तुका फायलूच दिता हांव. ऑलरेडी ते फायलीन सांगता तुम्ही परमिशन दिला म्हणटा. मंत्री तुम्ही तुमचो विषय कंप्लीट करात. स्पीकर सर अँड बेसिकली कितें आहा स्पीकर सर की प्रायवेट फॉरेस्टाचे जे कितें विशय आहा अँड जे कितें ते आतां सांगला फ्लोर ऑफ द हावसाचेर दवरतात ते हांव आमच्या डिपार्टमेंट कडेन दवरून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाक ते व्हेरीफाय करपाक हांव दितलो. पूण कांय अशे घटना घडल्या जे खंय ते प्रायवेट फॉरेस्टाचे इतलें हें जावंक लागलां की आमकां सगळ्यांक त्रास जावंक लागले. प्रायवेट फॉरेस्टाचे केन्ना केन्ना लोक येवन सांगता की बाबा आपले अचानक आपले बाजू सगळी कडेन सेटलमेंट आहा आनी आपले कडेन आतां आपली कांय झाडां नासतना ती त्या तरेन जाल्ली आसा. कांय अशे 2 ऑफिसर बी आमकां गावले जे हांवें ऑलरेडी ते उल्लेख केल्लो. ते ऑफिसर मागीर पयशे मागपाक लागले की बाबा आमी तुमचे प्रॉपर्टी फॉरेस्ट प्रायवेट फॉरेस्टान घालपाचें ना जाल्यार आमकां इतले पयशे तुमी दिवंक जाय. ते हांवें नोट मारून हांवें ऑलरेडी डिपार्टमेंटान धाडलेले आसा की हांकां परत आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचे असले तरी बी आमी तांकां घेवप ना. ह्या लोकांक आमी परत आनी तांकां सर्वे करपाक धाडूं नाका. पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक बेगिना बेगीन हे सर्वे कंप्लीट करून हे प्रायवेट फॉरेस्टाची खूब वर्सां जालीं प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून चल्ला. सुप्रीम कोर्ट पर्यंत आमी जे गेले आमी हे जे कॅनपीचो जो विशय आशिल्लो ते थंय पळय ऑर्डर हाडली आनी हे लोकांचे हितान जे कितें काम करपाक जाय ते करपाक आमी प्रयत्नशील आसा. बेंजीबाब कंप्लीट जावं दी कंप्लीट जावं दी. बसून घेयात. कंप्लीट जावपाची कंप्लीट जातकच तुमी उलयात. बसून घे. सो स्पीकर सर हे सगळे गोष्टी आमी जे इवन इल्लिगल ट्री कटींग हेजेर डिपार्टमेंट एकदम सक्रिय आनी कितें कांय पावर आमकां ते वाडोवचें पडटलें कित्याक लोक केन्ना केन्ना गृहीत धरता की डिपार्टमेंट एक्शन घेवचें ना. टावन प्लॅनिंग एक्शनाचे मर्यादीत पावर असल्या कारणान टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून आमकां कसलेय परिस्थितीन आमकां ह्यो एनफोर्समेंटाच्यो ज्यो गोश्टी आहा हे फक्त FIRचे मर्यादीत न दवरता आमकां ते फुडें वचून वेगळ्या तरेन आमकां विचार करचो पडटलो की आमकां कशें फुडें वचूंक जाय. आयज बिलांचे निमित्तान टावन प्लॅनिंग बिलाचे निमित्तान परत एकदां हावसाक क्लॅरिफाय करूंक सोदता ते व्हॅलिडेशनाचे क्लॉज हांवें घालूंक ना. ते व्हॅलिडेशनाचे क्लॉज तुमी सगळ्या लोकां कडेन सगळ्या मेंबरां कडेन बिलां आसता ते बिलान व्हॅलिडेशनाचे क्लॉज कोर्टान वचपाचे ना. ते लॉ डिपार्टमेंटाचेर सजेशन आहा आनी लॉ डिपार्टमेंटान घातला ते आमच्या डिपार्टमेंटान कांय सजेशन केलें ना. आनी म्हणून हांव क्लॅरिटी कारण चर्चा ह्या तरेन जाला की आमकां म्हणजे एक डिक्टोटोरियल फॉर्म ऑफ गव्हर्मेंट आमी चलयता म्हणून असले वेगळे तरेचे एक भावना लोकां मदीं निर्माण करपाचो प्रयत्न केला आनी लोकांनी तेजेर भाशण दिलें सगळें केलें. पूण हे सगळे लॉ डिपार्टमेंटान जेन्ना सजेशन करता की हो क्लॉज आसपाक जाय तो क्लॉज मागीर ते दवरचो पडटा स्पीकर सर. म्हणून आयज आमी तो बील बी विड्रॉ केल्लो आसा. ते बिलाचेर आनी चर्चा करूंक ना. आमी 39 मुख्यमंत्री सांगला 39A थ्रू ह्यो सगळे गोश्टीचेर आमकां तोडगो काडपाक जाय ते तोडगो आमी काडुया. तेज्या नंतर जर कितें आनी करूंक जाय की आमी चर्चा करून आमी ते योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो. लोकांचे इन्व्हेस्टमेंट जे आसा गोंय राज्यान आनी इन्व्हेस्टमेंट सेंटिमेंट हांव एक हावजान सांगूंक सोदता की इन्व्हेस्टमेंट सेंटिमेंट आमी दुखोवपाक दिवचें ना. आयज आमी बील फाटीं घेतल्या आयज आमची चर्चा जाली बील आमी फाटीं घेतल्या कांय प्रॉब्लम ना. पूण आमकां ते फुडें कशें वचूंक जाय हेजेर बी चर्चा जातली आनी हेजेर चर्चा जावन आमी एक वे आवट काडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हणून कोणी चिंतीत रावं न्ही. गोंय राज्यान जर लोक येता आतां ते कशें येता आयज तुवें सांगले प्रमाणे वेगवेगळे लोक येता ते आमी करपाचें तरी कितें. आयज इवन साश्टीक गेल्यार आतां बाब वेंजीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन काय आनी खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज हे हॉटेलां आयलीं कशीं कित्याक खंयची त्या मनशांनी कोणाक तरी विकले आसतले जमीन म्हणून ती आयली. आयज लिला हॉटेलाच्या सेंट रिजीस जाले कंप्लीट जावपाची कंप्लीट जाल्या शिवाय पयलीं कंप्लीट जावपाक दी. स्पीकर सर नो स्पीकर सर आतां हे सगळे गोश्टी कंप्लीट करा. जर फुडें वचूंक जाय आयज गोंय राज्यान आयज आमी कोणाक फोर्स करिना की तुमी तुमची जमीन विकपाक जाय काय तुमी तुमची जमीन कितें करपाक जाय हे प्रत्येकाचो अधिकार. तुमचे कडेन जमीन आसल्यार तुमी ठरोवंक शकता की तुमकां कितें करूंक जाय. आयज कोणा कडेन जर जमीन असली तो ठरयता आनी मागीर गव्हर्मेंटा कडेन गायडलायन प्रमाणे आमी मागीर तेजेर आमी जे कितें अप्लाय करता आमकां हे डिपार्टमेंट तेच्या खातीर आनी हे सगळे गोश्टी जर फुडें स्पीकर सर व्हरूंक जाय. आयज ऑनेस्टली स्पिकींग स्पीकर सर
आयज जे पोंबुर्पा हिलचे जे प्रोटेस्ट चल्लेले त्यांनी जेन्ना म्हाका पत्र दिलें ताबडतोब हांवें ते सगळे आमी टोटली नो डेव्हलपमेंट म्हणून आमी सोडून दिले. येस तुम्ही स्पीकर सर, वुमन अँड चायल्ड डिपार्टमेंटाचेर उलयतना मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्या. तूं आज युरीन सांगलें की पत्र धाडून दिला तुका की कित्याक खुबशे कडेन ते डेफिशियन्सी गावल्यो आमकां. एंड आनी deficiencies we checked after you gave. There are no deficiencies. Deficiencies of vitamin M. Vitamin M are deficiencies. पोजिशन लीडर युरिया लेमाव दियाय आमकां ते लाडली. पोजिशन लीडर युरिया लेमाव जस्ट स्टार्ट केलं जस्ट कंप्लीट करपाक दिया मरे तो नाव कंप्लीट करपाक तरी दी न्ही. Vitamin तुका उलयता आसतना कोणें डिस्टर्ब करूं ना न्ही तुका ताका कंप्लीट करपाक दी न्ही. स्पीकर सर, हे सगळे फुडले जे आमी मागता पयशे ते आमकां तुजे क्लियर करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आमी आतां हे थरयला डिपार्टमेंट आनी डिपार्टमेंटाक घेवन की हे सगळे केसीस जे उरल्या जे कितें सर्वे आहा ते ऑनगोईंग आसूं दी. पूण कमिटीची मिटींग ऑलरेडी 31 जुलय 2024 दवरलेली आसा. एंड आय अश्योर द हावस दॅट मॅक्झिमम केसीस ड्युरींग दॅट टायम बाय दॅट टायम आय आस्क देम टू सी दॅट 31 जुलय दवरलेली मिटींग. आनी फुडें जें कितें करूंक जाय ह्या म्हयन्याच्या ह्या ऑगस्ट म्हयन्यान आमकां जें कितें करपाक जाय तें आमी क्लियर करतले. जशें जशें आमकां क्लियरन्स कमिटी दिता ते सगळे गोश्टीचेर आमी वील सी दॅट कॉन्स्टिट्युन्सी वायज ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी क्लियर करून लाडली लक्ष्मी आनी जें कितें क्लियर करपाक जाय तें क्लियर करतले. जे ग्रांट्साचे उल्लेख केलो गेलो आय थिंक मोर ऑर लेस it's on line. I'm just talking to the department wherever it is. All amounts are very small amounts, but we will make sure that there is no delay in giving the grants to these institutions. Child care institutes. I'm aware. Now, immediately, they are all small amount. Which one are you talking about? Grants are small. What Child care institutes. 10% share you have to give. No, we will give them. 23-24 is not. Child care we will give them. And also, Speaker sir, in addition, हांवें प्रायवेट फॉरेस्टाचे उल्लेख केले आनी WCDचेर आमी अंगणवाडीचो जर विशय केल्यार अंगणवाडी मुख्यमंत्री खबर आहा की आमी एक मॉडल अंगणवाडी करपाचें आमी थरयल्लें आसा. आनी ते कांय कारणा खातीर खंय तरी जमनीचो विशय आसा, खंय कितें आसा म्हणून तो उरला. CMाक खबर आहा आमी पयशे आमी GSIDCक दिल्ले. पूण परत म्हाजी विनंती आसतली मुख्यमंत्री की कॉम्प्रिहेन्सिवली एक मॉडल म्हणून प्रत्येक तालुक्यान बरें जे खरेंच गरजेचें आहा ते GSIDCनूच केल्यार आमकां दिसता तेजो आउटकम बी आमकां बेगीन गावतलो. आनी हे सगळे गोश्टी करपाक एक मॉडल अंगणवाडी म्हणजे ते भुरग्यांक बी दिसूंक जाय की बाबा आपूण ते थंय वयतलो. भाडें जें आसा तें भाडें वाडूं शकना. ते गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे गायडलायन प्रमाणे तितकेच पयशे गावता आनी तितकेच स्टेट आपलो शेअर दिता. अंगणवाडी ओपन करपाक बी पावर आमचे कडेन ना. अंगणवाडी ओपन करूंक जाय जाल्यार आमकां केंद्रांतल्यान आमकां परमिशन हाडचें पडटा वुमन अँड चायल्ड मिनिस्ट्री कडल्यान, तरच आमी अंगणवाडी आमी हें करूं शकता. कांय कडेन जे खंय पंचायतीन आमकां जागो दिला, कांय शाळा मुख्यमंत्री आमकां दिल्या, ह्या गोश्टीचेर आमी हे सगळे गोश्टी आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमचो चालूच आसा. स्पीकर सर, जाय ते अर्बन डेव्हलपमेंटाचे काही कॉमन केडराचो जो विशय आहा हे म्हाजी विनंती हांव हावजान सांगूंक सोदतां की आमी परत एकदां DMAक सांगून आमी आमचे सांगलेलें आसा हे बेगिना बेगीन व्हरूंक जाय. कांय चर्चा अशी झाली की स्टाफ एक कडेन उरता मागीर ते कोणाकूच आयकना. आनी कॉमन केडर खंय ना खंय आमकां खंय तरी ते इम्प्लिमेंट करपाची गरज आहा. आनी त्याच बरोबर स्पीकर सर, जे 15 वर्सां 10 वर्साचे वयर लोक जाल्ले आसा आनी ते थंय तेंचे खातीर पोस्ट करून तांकां खंय ना खंय तांकां रेग्युलरायज करपाचो, रेग्युलर म्हणजे ते पोस्ट करून कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय. हे हांवें ऑलरेडी नोट मूव केल्लें आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेच परिस्थिती आहा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ते आतां जाणटे जावपाक गेले, पूण ते आयज खंय ना खंय तांकां एक वाट काडून आमकां वेगळे तरेचें कितें सोल्युशन तांकां काडपाची गरज आहा. स्पीकर सर, बोंडलाचो कोणी उल्लेख केलो, बोंडलाचे हांवें विनंती केला CMाक की आमकां खंय तरी लोन तरी घेवपाक आमकां दिवचें, नाल्यार ते एक वेगळे तरेन एक वेगळें मॉडल जे बायकला झू तेणी केला मुंबय, त्या तरेन एक कॉम्प्रिहेन्सीव हे करपाक जाय. आयजचे परिस्थिती आमकां 2 वाघ सँक्शन जाल्ले, हांवें ते रिजेक्ट केले, आमकां नाका म्हणून. कित्याक वी डोंट हॅव दॅट. आमकां ते पळोवंक जाय जाल्यार इट शूड बी अ कॉम्प्रिहेन्सीव वे. लोकांक दिसूंक जाय की आपूण थंय वचून भुरग्यांक वचून थंय आपूण ते थंय भोंवतलो दिसतलें, पूण तशी परिस्थिती ना सद्याची परिस्थितीन. आयज सद्याचे परिस्थिती हाडपाक म्हाका दिसता आमकां खूब मेहनत करची पडटली. ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आमी सजेशन्स दिल्ले आसा गव्हर्मेंटा कडेन की आमकां ह्यो तरेच्यो गोश्टी आमकां फुडें वचूंक व्हरपाक जाय. आनी मेन म्हणजे स्पीकर सर, मेन म्हणजे आनीक हे सगळे तुमी जे उल्लेख जे केल्या खंयचे ब्रेकअप? Yeah, I'll give it to you. See,
Also, details of total amount of change of zone covered under 39A and 17.2 Because, sir, because the figures किती वेळ जाय presented तुमकां? by you are किती वेळ जाय? incorrect. Yeah, तुम्ही किती on the वेळ floor जाय? of the house घात म्हणले. 5 मिनटां. सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाडयता. स्पिकर सर, हांवें परत सांगता हांव हांगा कोणाचेर ब्लेम गेम करपाक हांवें सांगलें की हांव घालता फ्लोर ऑफ द हावस, पूण हांव हे हातीना म्हाज्या. तुका जाय जाल्यार कॅबिनान येवन पळय, हांव घालिना फ्लोर ऑफ द हावसाचेर. तू हे फ्लोर ऑफ द हाऊस घात म्हणून एश्युरन्स दिली आता तू नेकार वयता ते पोतून. म्हाजो प्रोरोगेटीव तुका फटयना हांव, तुका दिता हातीन, मागीर तूं जाय तें कर तें घेवन. पूण कितें आहा, एक फ्लोर ऑफ द हावस दवरपाचो म्हणजे दुसऱ्यांचेर बोट दाखोवपाचें म्हाका करपाचें ना आनी हांव करचो बी ना. आनी कित्या म्हाज्यातल्या तोंडांतल्यान आयलें भायर की हांव फ्लोर ऑफ द हावसाचेर दवरतलो, तूं येतात न्ही म्हाका मेळपाक. मागीर रेस मागोस तुका 3 प्रोजेक्ट सांगलेले बॅक घे म्हणून. आनी मेन म्हणजे कितें स्पिकर सर, हांव एकूच सांगूंक सोदतां की आयजचे दिसा हांव गोंय राज्याचे विश्वासघात करपाक मंत्री जावंक ना. हे TCP आहात तसो पोर्टफोलिओ जेजे म्हाका लक्ष दिवन काम करचें पडटा आनी सेन्सिटीव पोर्टफोलिओ असल्या कारणान लोक इन्वेस्ट गोंयान करता तांकां सोल्युशन दिवपाचें काम आमकां करता. प्रत्येकाचो वेगळ्या तरेची विचारधारा आसतली. जे विरेश सांगता पळय ताका खबर आहा, खंयच्याय विशयाचेर हांवें जर एक्शन घेवंक ना. हांव मानता की केन्ना केन्ना आमचे कडल्यान थोडो वेळ लागूं शकता, पूण हे वेळ जालो तरी बी तेजेर आमी तुवें जें सांगलां ते तुका हांवें जें अश्युरन्स दिला तेजेर म्हाजें काम जातलेंच. पूण हांव हावसान खंयच्याय कंपनीचें नांव घेवंक सोदिना. स्पिकर सर, आमी जायते आमी उलयल्ले आसा हेजेर, हांव आनी तेजेर चर्चा करपाक वचना. पूण मेन म्हणजे दुसऱ्यांचेर ब्लेम गेम हांव घालूंक सोदिना. इतलेंच सांगून हांव एक सोंपयता हांगा. स्मार्ट सिटीचे उलयले ना, स्मार्ट सिटीचे 200 करोडा कॅमेरा गेले ते, 250 करोडा कॅमेरा गेले ते. एक कॅमेरा हांगा दवरला. तुम्ही सगळे उबे रावले अशें जावचें ना न्ही ते. मंत्री फुडें वचूं दी. मंत्री फुडें वचूं. स्पिकर सर, हे हांव फ्लोर वता तांकां वाचून दी मागीर सेपरेटली. हांव दवरता ते फूल एक्सप्लेनेशन हांगा दिल्या ते. कितलो कॉस्ट? फुडें Because I request the honourable members, in view of the assurances I have given, I am not given all 100% assurances, but whatever assurances I have given, to withdraw the cut motion and to support the demand. फुडें वचया. फुडें येस. आतां हांव दिल्ल्या वळेरी क्रमांक 13 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 54, 55 आनी 58 आनी 68 वेल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदारांत घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वळेरे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 54, 55, 58 आनी 68 सभाघराच्या मतदारांत घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाराचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 54, 55, 58 आनी 68 मंजूर जाल्यो. The Goa erection of shack on public beaches regulation and control bill. Yes. Mantri. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches regulation and control bill 2024. Prashna Sasa, the Goa erection of shack on public beaches regulation and control bill 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मंत्र्यान विधेयक म्हणचें. Sir, I introduce the bill. The Goa erection of shack on public beaches regulation and control bill 2024 सभागृहात मांडल्या. The Goa Town and Country Planning Amendment and Validation Bill to फाटी घेवपाक खातीर आतां नगर नियोजन मंत्री विश्वित राणे हाणें द गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल आनी वॅलिडेशन बिल 2024 फाटी घेवपाक प्रस्ताव मांडचो. Under Rule 160, I would like to move the motion to withdraw the Goa Town and Country Planning Amendment Validation Bill 2024.
प्रश्न असो आसा द गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट आनी व्हॅलिडेशन बील 2024 फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बील फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मान्य जाला. आतां मंत्र्यान फाटीं घेवचें. सर, आय विथड्रॉ द बिल. द गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट एंड व्हॅलिडेशन बील 2024 फाटीं घेतलां. The Goa Clinical Establishment and Registration and Regulation Amendment Bill 2024. आता भलायकी मंत्री श्री राणे. I would like to move the motion to withdraw the clinical establishment registration regulation amendment bill 2024. प्रश्न असा आता असो आसा द गोवा क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट एंड रजिस्ट्रेशन एंड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बील फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मान्य जाला. आतां मंत्र्यान बील फाटीं घेवचें. I withdraw the bill. द गोवा क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट रजिस्ट्रेशन एंड रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेतला. द गोवा म्युनिसिपल अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपा खातीर आतां नगर विकास मंत्री विश्वित राणे हांणी द गोवा म्युनिसिपल अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मांडला. Amendment bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा म्युनिसिपल अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बील फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मान्य जालात. I withdraw the bill. येस. द गोवा म्युनिसिपालिटी अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेतला. द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक खातीर प्रस्ताव. आतां नगर विकास मंत्री श्री विश्वित राणे हांणी द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन बिल अमेंडमेंट फाटीं I would घेवपाक like to move प्रस्ताव the motion to withdraw the city of Panjim corporation amendment bill 2024. प्रश्न असो आसा द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें जालें. बील फाटीं घेवपाक प्रस्ताव मान्य जालात. म्हणजे बील फाटीं घेवपाचो प्रस्ताव. द सिटी ऑफ पणजी कॉर्पोरेशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटीं घेतला. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह मंगळार 6 ऑगस्ट 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.